To withdraw. Honorable members, the Honorable Deputy Speaker. Michael Lobo. Speaker, sir. Speaking on demand number 68, that is forest. Speaker, sir, when we speak about forest, it is people from all over the world, that is foreign and Indian tourists also, come to Goa because we have the beautiful landscape of fields, and we talk about the hills and the forests. And this beautiful forest which are there in the state of Goa has been given to us by our forefathers, their forefathers. It has come from generations for so many hundreds and hundreds of years. Speaker, sir, we need to protect all these forests which are there in the state of Goa. Speaker, sir, Honorable Minister, who is a wildlife enthusiast, he moves around in all the forests in India. He goes international also. His posts on social media and especially on his page is all about forests, all about the tigers, all about wild animals. And Speaker, sir, I would like to request him that you need to develop our sanctuary, that is our Bondla zoo म्हणटा ताका zoo उतरूच बंद करूंक जाय. हे zoo म्हणटा पळय ते बंद जाल्ले आहा. Internationally zoo म्हणना न्ही. So a small sanctuary in wildlife sanctuary in Bondla. आणि सायडीचो आनीक जागो एनक्लोज करपाचो आनी बरें फेन्सिंग घालपाचें CSR एक्टिविटीन म्हाका दिसता कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीन हे जे आहा सिंगापूर हो जो एनिमल पार्क आहा हो एनिमल पार्क डेवलप केल्लो आहा अंडर कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी. आमी आतां इतलीं वर्सां जालीं सेंट्रल फंडिंगाक रावता आमी. सेंट्रल फंड एवरी टायम CM सेज बजट स्पिचीन आसता, मागीर मिनिस्टराचे हितून आसता, डिमांडाच्या टायमार आसता, बजटरी एलोकेशनानूय केन्ना केन्ना पाटली घालता आनी म्हणटा सेंटराचे इतले पयशे जाल्यार आयज पासून येवंक ना. आनी हो आमचो जो बोंडला झू जो आहा, झू म्हणटा आमी ताका, हो एनिमल पार्क करचो, हो सँक्च्युरी करची आनी तितून एनक्लोजर्स जे आहा हे भरपूर व्हडले करचे. म्हणजे दीस शूड बी नियरली 10 स्क्वेअर किलोमिटर. जागो खूब आहा, फॉरेस्टाचो थिंगा जागो खूब आहा. आनी मिनिस्टर हू इज अ वायल्ड लायफ एन्थुजियास्ट, म्हाका दिसता 100% ही वील टेक अप दीस ऑन प्रायोरिटी अँड गिव अस इन द नेक्स्ट 3 years. म्हणजे हो टर्म सोंपच्या पयलीं आमकां हो एनिमल पार्क और एनिमल सँक्च्युरी, वायल्ड लायफ सँक्च्युरी बोंडला ही करून दिवपाचें काम मिनिस्टरान हातीन घेवचें अशें म्हाजें मागणें. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन प्रायवेट फॉरेस्ट, खुबशे आमचे लोकलांच्यो प्रॉपर्टी जे आदी प्रायवेट फॉरेस्टान नासल्यो तेन्ना कोण तरी हायकोर्टान गेलो, हायकोर्टान कितें हें घातलें, तेजेर इन्क्वायरी बसयली, थिंगासर रिटायर्ड जजीस बसयले, कोण बसयले आनी तेंच्यांनी खुबशे एकज एंड एकज ऑफ लँड जे प्लेन लँड आसले बसून, म्हणजे दोंगराचे सोकला जे कोणाची भाटां आसलीं, जे कोणाची थोड्यांची कांपावणांय आहा, ते कांपावणाचे भितर बसून प्रायवेट फॉरेस्ट पावल्ले आहा. म्हणजे हें काम खेचेर केल्लें आहा. हे सॅटलायट इमेज जी घेतली, हे सॅटलायट फोटोग्राफी घेतली, तेजेर अशें दाखयलें ग्रीन, म्हणजे श्राब्स जे वयर येयल्ले आसता. ह्या दिसांनी स्पीकर खुबशे श्राब्स येता, प्रॉपर्टीनी श्राब्स येता आनी ते श्राब्स ग्रीन दिसता. सॅटलायट इमेज घेत जाल्यार ते सगळे दोंगरूच कशे दिसतले. हे म्हाका दिसता मिनिस्टरान आनीक एक ऑथॉरिटी घालपाची, खऱ्यांनीच अशें जालां ओ ना तें पळोवपाचें, हें फायंडींग करपाची गरज आहा आनी हेचेर सारको रिपोर्ट कितें आहा तो तुमी हाडपाची गरज आहा आनी ह्या सभाघराक दिवपाची गरज आहा. म्हाका दिसता
2016 आमकां हे एश्युरन्स मेळ्ळें, एश्युरन्स ऑफ द हावस, वेन मिनिस्टर वॉज ऑन द अदर सायड एज अ मेंबर. तेणें हो प्रश्न केल्लो, आमीय प्रश्न केल्ले की बाबा वेन द गव्हर्मेंट वील डू अ डिटेल स्टडी and give a detailed report on and Alina Saldana, I think, or Arlekar sir was the environment minister. They reply dillo, we will do it in 1 year's time. म्हणजे आमकां हे कोरोस दी आनी आमी हो टेबल कोत्ता म्हणून रिपोर्ट ह्या सभागृहांत आनी प्रत्येक मेंबरांचो आमी फीडबॅक घेतले, प्रत्येक एरियान आमी आयडेंटिफाय करतले आनी हें जावंकूच ना. आमकां एश्युरन्स दिले स्पीकर सर आनी हें कामूच जावंक ना. ऑनरेबल मिनिस्टर, हे खुबशे जाण जे खऱ्यांनी त्रासान पडलेले आहा हे प्रायवेट फॉरेस्टा खातीर, खंय प्रायवेट फॉरेस्ट आहा थिंगा आसूंकूच जाय, आय सपोर्ट दॅट. बट जे कितें अशेंच लागलेले आहा आनी लोकांची भाटां पिड्यार जाल्ली आहा, तितून करेक्शन करपाचें मिनिस्टरान आयज म्हाका दिसता उतर दिवपाची गरज आहा. स्पीकर सर, हांव उलयतां की फाटल्या दिसांनी पयले आमी ह्या वर्साच जावंक ना देव जे फॉरेस्ट फायर्स जे जाल्ले, कितलेशेच फायर फॉरेस्टांनी जाले, एकज आनी एकज ऑफ जे ट्रीज मेले आनी भरपूर वस्तू हे जाल्यो, फ्लोरा फॉना डिस्ट्रॉय जाले. आनी म्हाका दिसता आमचे जो स्टाफ आहा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो, जे गार्ड्स आहा, हांकां फॉरेस्ट फायर ड्रील हे एक्सपेरिमेंट करपा खातीर तेणी कर्नाटका थोड्यांक तरी धाडपाची गरज आहा टू स्टडी दॅट. कर्नाटकान भरपूर बरें प्रमाणान ते फायर, व्हडलो फायर जाल्या उपरांत हाव टू डावज इट, म्हणजे ते कशें क्लियर जावपाचें विदावट इवन वॉटर. तेंचे कडेन बरें हें आहा, म्हणजे दे हॅव दॅट एडवान्स टॅक्नॉलॉजी, म्हणजे नॅचरल वे दे डू इट. बट ती स्टडी करपा खातीर मिनिस्टरान आमच्या हिंगासून म्हणजे गोंयांसून ही टीम धाडची आनी ही टीम म्हाका दिसता थिंगासोर दुसरे स्टेटीन स्टडी करून येवपाची गरज आहा. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन ऑल द एप्लिकेशन्स वीच आवर लोकल पीपल मेक टू फॉरेस्ट डिपार्टमेंट or डेप्युटी कलेक्टर or फॉरेस्ट डिपार्टमेंट टू कट ट्रीज, म्हणजे जे कितें डेंजरस ट्रीज आहा कोणाचे घराचेर आहा, म्हणजे आय एम द एप्लिकंट एंड somebody else, the tree belongs to somebody else and they are not ready to cut. Even after forest officer coming over there and he sees that it is quite a dangerous tree, but he hesitates to give the report that it is likely to fall or the branch is likely to fall or something like that. So in that case, the tree remains there only and in the rains it falls and damages the house of the applicant who has made an application. अशे कितलेशेच केसी आमच्या गोंयांत जाल्ल्यो आहा आनी म्हाका दिसता हेचेर कितें तरी एक कायदो येवपाची गरज आहा की खऱ्यांनीच जे डेंजरस ट्री आहा जेन्ना डेप्युटी कलेक्टर आनी डेफिनेटली फॉरेस्ट ऑफिसर जो आहा तेका इन्स्ट्रक्शन वचपाची गरज आहा फ्रॉम द डिपार्टमेंट की हे इमिडिएटली हे क्लियर करून दिवपाचें, म्हणजे दॅट ब्रांच ऑर दॅट ट्री शूड बी कट ऑन टायम बाउंड मॅनर. म्हणजे हे लांबोत वचोंक जायना, म्हणजे एक अहें आहा डेप्युटी कलेक्टरान आसूं हो फॉरेस्टान ही केस एक 6 months हो 1 year, म्हणजे डेप्युटी कलेक्टरान 1 year केस चालूच आहा आनी झाड म्हणटा ते आजुनूय पडना, म्हणटा ते हो येता ओपनंट येता आनी म्हणटा झाड आजुनूय पडना. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन लाडली लक्ष्मी, इतलेच वुमन एंड चायल्डान पत्तून येता, एकूच हांव लाडली लक्ष्मीचेर उलोवपाक विसरलो. लाडली लक्ष्मी खूब तेंप जालें, हांव जाणा तुजो सब्जेक्ट न्हू तो, यू हॅव टू रिलाय ऑन फायनान्स फ्रॉम द CM. लाडली लक्ष्मीचे पयशे भुरगीं जालीं पूण आजुनूय मेळोंक ना, म्हणजे काजार जाली, भुरगीं जालीं, 2 वर्सांनी भुरगीं जालीं, पूण ते लाडली लक्ष्मीचे पयशे येवंक ना. 19 म्हाका दिसता लास्ट दिल्ले आमी, 19 or 20, 3-4 वर्सां जालीं ते आदले पयशे आहा ते आजुनूय येवंक ना. स्पीकर सर, आनीक एक मिनिस्टराचे नदरेक हाडटा ऑन टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग. टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगाचेर उलयतना हो व्हडलो बरो सब्जेक्ट आहा. जेन्ना आमची एरिया कलांगूट, कांदोलीम, आरपोरा ही नागवाई एरिया आमी अंडर प्लॅनिंग हाडली आनी आमी बरो प्लॅन तयार केलो विथ द पार्टिसिपेशन ऑफ कांदोली पंचायत, आरपोरा नागवा पंचायत, आमचे लायक मायंडेड पीपल, इवन कलांगूट पंचायत इन 2017-18 आनी हो बरो प्लॅन तयार केलो. आनी ह्या प्लॅनाचेर आमी, since it is a coastal belt which a lot of tourists come,
वी रिक्वायर अ लॉट ऑफ हॉटेल्स, वी रिक्वायर हायर FAR. अशें आमी थोड्या हॉटेलांक हायर FAR दिलो. बरे प्रोजेक्ट थिंगा करपा खातीर म्हणजे पार्क्स आसूं, हे सगल्यो वस्तू आमी तयार केल्यो. आनी मोदेकात दॅट वेंट इन टू कोर्ट. तेजे उपरांत खुबशे ताका ह्यात सभागृहान तेजें बील येवपाक आसलें आनी खुबशे वस्तू जाल्यो. पूण फायनली पीपल हू हॅव ऑलरेडी बिल्ड ऑर पीपल हू आर ऑलरेडी बिल्डींग, हांव उलयतां जे आमी कमिटमेंट दिल्ले आहा, सरकारान कमिटमेंट दिलें आनी प्लॅन पास करून दिलो, ते त्रासान पडोंक जायना स्पीकर सर. ऑनरेबल मिनिस्टरान तेचेरूय आमकां आयज सांगपाची गरज आहा की दोज प्रोजेक्ट्स which our local people started to build, or some people who have come from outside the state to come and build a hotel, they have started their projects and their projects are halfway. Some there are topographical errors on the ODP plan, म्हणजे जो प्लॅन आसलो तेजेर थोडे एरर्सूय जाला, कितें पॉन्ड्स आहा पळय ते बाय मिस्टेक इट हॅज बिकम सेटलमेंट, ते करेक्शन करून दिवपाची स्पीकर सर गरज आहा. स्पीकर सर, हांव 2 मिनटांनी सोंपयता. खाली म्हाजो एकूच रिक्वेस्ट आहा सभागृहान की पयरूच आमी उलयल्ले आहा वायनाडाचेर आनी ऑनरेबल मिनिस्टर इज अवेर, आनी बेश्टे ह्या दिसांनी कितलेश्योच मॅसेजी भोंवता ऑन सोशल मिडिया दॅट वी आर गोईंग टू फिनीश द फॉरेस्ट, वेदर वी आर गोईंग टू फिनीश द हिल्स आनी हे आनी ते. आयज मिनिस्टर म्हाका दिसता रिप्लाय दितलो. But we have to give a commitment also to the people of Goa that we are here to protect these hills, we are here to protect this forest, and we are here to see that all these green patches of our of the hills which are there will always remain as green. This is why the foreign tourists and the Indian tourists come to Goa, and we as Goans are very, very proud of them. आनी TCPन इतलेसच उलयता हांव की एक्जिस्टींग घरां जीं आहा, आमचे आदी भाऊसाहेब बांदोडकरान जो हें हाडलेलो मुणकार कायदो, ते धाकटुले आसलीं, आतां तेच लोकांनी व्हडलीं बांदल्या, ताका सेटबॅक ना. बट समटायम्स वेन दे गो फॉर लोन दे डोंट गेट द लोन. सो ही पासींग करून दिवपाची गरज आहा. ही सेटलमेंट झोनान आहा, हेचो सेटबॅक रिलॅक्स करपाची गरज आहा. आनी हे सेटबॅक रिलॅक्स करून जर कोण फायली घालता जाल्यार ते टावन प्लॅनिंग बोर्डान पास करून दिवपाक जाय. हें लोकल लोकांचें काम. लोकल लोकांच्या कामा खातीर आनीक फुडें दुसरो प्लॅन येतलो, आनी कितें येतलें, हायर FAR येतले, अशें रावंक जायना. लोकल लोक जेन्ना फायली घालता तेंचे इमिडिएटली रिलॅक्सेशन ऑफ सेटबॅक करून ही फायल दिवपाची गरज आहा. म्हणजे दे डोंट हॅव सेटबॅक. हांव न्यू फायलीचें उलयना स्पीकर सर, हांव उलयतां ओल्ड फायल, ओल्ड हावज जे ऑलरेडी एक्जिस्टींग आनी ताका सेटबॅक ना, आनी जर तर एप्रूव जालें जाल्यार ताका खंय तरी बँक लोन मेळटलो वो आनी कितें जातलें, अशें करून दिवपाची गरज आहा. स्पीकर सर, थँक्यू स्पीकर सर. Alice Lawrence. Speaker, I rise to support the demands today listed before the House. Town planning as an elected representative. I would like to bring to the notice of the Honourable Minister that जी कुडतोरी आमचे constituency change of zone vizatati. I think you should avoid hills and avoid low-lying fields for the first thing. And I would request you, wherever environment mastra our village, our constituency is not a commercial constituency. I think hotel nahi, think hotel project nahi. Somehow we have kept it. So I would request the minister to just see that you don't do massive take into consideration the topography of the state, of the village, of the constituency. When you say town planning, I think 16 BJ applications, some people have have paid charges, fees, when you do changing of zone. So I think you should refund those money, because some people have not got their money back. Illegal filling pots in Khazan and agriculture land, that should be stopped. Under no circumstances, low-lying Khazan land, agriculture land, you should have any filling done. If you can bring a law to stop such type of activity, we would well appreciate it. Regularization of housing mutasana. When you have regularized all houses, whatever houses you have regularized, migrant
There are people who have constructed houses in the sense that from Portuguese times, there was there is no town planning rules, there was nothing. There was survey planner goraha. There was license na. File kon teje case galta. Kit case galta saying that tuge license na ani kit namun. There are a lot of houses. Anti my repair vi kile. Survey planner hai ti repair kile. All this type of houses, I think you should regularize them. Je survey planner hai, je gor you can make out many years bandlo ha. Try and see whether you can regularize it, because that will help the people. Ani jo kon case kata ekmuka chair जाऊं कोणू त्या केंजा था problem था. Suddenly somebody asked records of 1950s and 1930s. There was no regional, there was no town planning, there was no PWDJ approval gatale. Not everybody had the approvals. So I would request come with something which will help all this. Well as and when it comes to municipal administration, I would like to tell the Honorable Minister that Sashro issue pade ha. I'm getting Zaiza uleta ingai kon ekda hausa nullek kela. Somebody did it munala Sashro. I would just like to bring to clarify. Amge pade ha each and every assembly ami question gatle. Each and every assembly from 2007 to 2024, I have been putting questions, calling attentions for Sashro. Sashro issue right from Mr. Digamar Kamath when he was the chief minister, the short pen gun Sashra gallo upon Sashro clean katmo. From that time we have supported him. Vijay Sardesai gallo. Vijay Sardesai thar gallo, huingalo thar ko Sashra poil gallo. Minister Zalakaina. I think he was with the present dispensation. Tenna gallo. We have always time and again supported him. And oile amche allegation datale. Am allegation datale ki high powered committee meeting tigoiza member push घेताय म्हण. सदां उलयताय. आमचे कोण उलयताय? हावजांत जावं भायर खुर्तोरी सांगो भोंवताले की सोंसडो हांव क्लियर करना. आमी क्लियर केलो म्हण. आपूण क्लियर केलो म्हण. आपूण हायकोर्टाक गेलो आनी क्लियर केलो म्हण. हांव तेका विचारूं सोदता. हांव जावं विचारूं सोदिता बाबा तुमी कोणे पयशे हायले ते why don't you ask the High Court to check into the antecedents of those people also who have robbed the money. So we have been constantly for एक assembly calling attention जावन लिचडाचेर जावन सगळे इश्यूचेर संसडार continuously आम घेताय total संसडो म्हणतो clean जावपा जायो संसडो म्हणतो change जावपा. Fortunately I want to praise the government during my tenure इतू आमदार जावन गेले कुर्तोरे. In my tenure, that Sashro is going to be cleared. But I'm not happy with it, in the sense that we always want something better. Present garbage yata Modogonsan, ti zaina, ti sarki segregate zaina, nae munti sarken zaina. I know you have shifted some of the present garbage to Kurshare, but see that something comes there, or you stop that plant and shift it somewhere else, which is creating such an eyesore for us. So much of problem. The groundwater is getting depleted. The groundwater is getting polluted with all sorts of things that are going in the groundwater. Speaker sir, even mercury and so many things. We have got lead, we have got everything going into the water of the wells of Raya and almost Kurtoni and surrounding housing board areas, including the surrounding areas, like part of Fatorda. Speaker sir, I would request Honorable Minister to give us a clear-cut assurance when he is going to clear the Sashro. This time also we had a fire. Even this year we had a fire that was taking place. This time, so I would request the Minister to take steps and see that that no cases of fire takes place. Because sir, high-powered committee chair, I think we have not had I think we have been blamed for not having a proper meeting. I would request the Honorable Chief Minister and the Minister to finish, like Vijay is on record, saying that next high-powered meeting we will settle all the issues. I think we should, once and for all, clear what is there on the high-powered committee meeting. Margaon, Sashro Pareha, Tijer, 50 crores almost, Murmungaon municipality chair, consolidated tax of coal companies, I think has been from operation it is due to the municipality. Please see that you get it. Unsafe building achir, please see that you recover. Unsafe building achir, steps to be initiated at the earliest for unsafe buildings. Because sir,
women and childlacher Graha Aadhar beneficiaries have not received the message. Zai janage installment paulona. Enhancing of Graha Aadhar. See if you can enhance Graha Aadhar because it is a need of hour. There are a lot of people who come, who are genuinely in need of. Try and see if you can segregate who requires it more and try to give them in the first phase. Regular and time-bound reimbursement of Graha Aadhar. See that, all these issues are settled of reimbursement. There are backlogs. There are some people who have not been, who are, wishing, coming to us. They come to us, see if you can give it earlier. Try and see if you can settle. Impact assessment survey category. They have not received their areas. Please see that they receive it. Not all pending Ladli Lakshmi applications of unmarried category have been sanctioned. There are a lot pending. See whether you can clear it. I know you're doing it year-wise. See if you can give it more. Ladli Lakshmi applicants who have applied after completing the age of 18, submitted marriage certificate, Thuriyasthana tengi application pending hai. See that you clear them. Ladli Lakshmi applications who have, completed 18 years, they are pending since January 2023. Why don't you see whether you can, pay their dues and, clear some more application. Graha Aadhar applications whose surveys are conducted, forwarded to the department, are pending. Why don't you see that you clear those Graha Aadhar? There are Jailand Geldalaik, but Jailand application amendment. Delay in sanctioning Mamta applications. Mamta applications, there is a delay. See that, it is for a girl child. Speaker, sir, I have hardly spoken 5 minutes. Upgradation of Anganwadi centers. Anganwadi centers have to be upgraded. What about the salary to the Anganwadi workers? They are not getting proper, furniture na, ostanai, unot pedizale, walls are having problems. Why don't you, they don't have toys, they don't have so many things. See that you, give them something. See that, these small things, issue which matters the most, you give them. Speaker, sir, in the inflation data, what about the salary to them? See that you increase their salaries. Some of them are hardly getting barely salaries of 10,000 rupees. Field assistants pade hai in Directorate of Women and Child. They have, working on contract. There are some posts. There are some posts which are vacant. See if you can help them. See if you can give them a better facility for them. There is a payment of Babja and Race Kala. Avda Vegas, she's running an NGO. Her fees have been pending there. I have raised it before in the assembly and I have written to the Honorable Minister. Still there is no sign. I would expect the Minister to reply to what has been raised here. Forestachi Ulaitasrana, I would just like to bring to the notice of the Minister. We have asked for felling of trees, reduction of fees. I have been continuously following up this matter. Till today, for the last, 2 months, continuously I have been following up. Felling of trees are not for commercial use, but for buildings now, only for people who are doing gara ko kon zad katota, batan kon zad katota, bogile gara side in. Tenka, small users, small end users and galpak, tenge fees reduce kurpa. Felling of trees, we had asked for reduction because it was raised to a very high level. So, Honorable Minister, I would like him to tell me what has happened regarding that, because at least give them justice to the poor person. Permission deny. So, both the things are not going well. Sika sir, National Forestachi Ulaitasrana, National Tiger Conservation, I think recommendations from the authority is there. So, I would request the Minister that go, I think you also love tigers, you also love animals. Please see that we have, I'll finish. Forest fires at Ulaitasrana, I just want to, tigers and issue, just, come with something that will protect nature. That will be a blessing for you. Speaker, sir, forest fires and Ulaitasrana, there have been a lot of issues of forest fires that we have to take care and see that these fires are avoided. How are they starting? I think the forest department, every year there are fires. How are they happening? Why? As it is, we have allegations here that, trees have been cut by humans. Why should trees be lost because of fire? So why don't something be done?
Have some arrangement, whatever, I don't know. Here there is no question of saving money, Speaker sir. I think we should see that our fires, our forests are protected. And in last, if not the least, town planning at Julaitasona. I think the minister should, on the town planning thing, I think he should, end of the day, I have always demanded in the house, wherever there are natural waterways, wherever there are hills. I was just looking, last time went to, when I was in Mumbai, there was a businessman, very old man, who told me what was Bombay before. He said, 50 years back, 80 years back, what was Bombay? Hing म्हणाला काय नाहलोलें, हिंग फक्त उदो आहलोलें, हिंग फक्त हें आहलोलें, not even cattle used to go. It was mangrove land, almost mangroves were there. आज म्हणाला सगळे building येयले. आज म्हणाला, no doubt people, I asked him, were people not fighting for it? Yes, he said people were still fighting, but successive government and change केले. I want from the Honorable Minister one law, whatever it is, that some land like hills, like natural waterways, some land where it is marshy, where water is getting logged, to be retained for non-development zone. Tentani construction munte yopago zaina. Such a legislation that even successive government cannot change it. There should be a full laid, well set out plan for protection of environment. Now, we have had Wayanad, we had so many issues. We are here that there is so much so much people are saying. So I would request the minister today to come with some things which will protect the environment, protect the state, and see that we don't have such type of situation. Thank you, Speaker. Cruz Silva. Speaker, sir, I stand to support the cut motion and oppose the demand of grants moved today. Speaker, sir, Regional Plan 1986 and 2011 चयलाय आनी तेजे 3 points common आहले ह्या प्लॅन करता आसतना growing the economy, preserving Goa's beautiful environment and promoting agriculture. ह्या 3 प्रिंसिपलांचेर प्लॅन केल्ले आनी ते प्रमाणे आमगेलें डेव्हलपमेंट चलतालें आनी गोंयांत जायतो लोक भायर येतालो आनी गोंयांत रावपाकय सोदतालो. स्पिकर सर, आतां कितें जालां, आतां जायतें आमचें एमेंडमेंट जालें, सेक्शन जालें, जायतें लँड आमचें चेंज जायता. स्पिकर सर, 2002 हांवें असेंब्ली येवपासान जायतीं हांवें LQ काडलें. 16B काडलां, 17(2) काडलां, 39A काडलां. तेजे म्हाका जायती एप्लिकेशन्स मेळ्ळे, कोण कोण एप्लाय केलां झोन चेंज करपाक, आनी तितून म्हगे कॉन्स्टिट्युएन्सीकूय जायते आहाय. जायते झोन चेंज करपाक ते एप्लाय केल्ले, जावं चिंचणी, ड्रामापूर, मागीर देवस्वा. तेजे भाशेन स्पिकर सर, सांजे DRL. स्पिकर सर, सांजे DRL सदांच चड बोवाडे जाता. जायते थिंगा लोकांक कोणासोणाय ते झोन चेंज जाल्ले प्लॅनाचेर. स्पिकर सर, एक सर्वे नंबर सांगता तुका. सर्वे नंबर 18/1 हो इंडस्ट्रियल झोन आहलो आनी ते इंडस्ट्रियल झोन रिजनल प्लॅन 2021 करतात न्हू, लोकांन प्रपोज केल्ले स्पोर्ट्स एकेडमी म्हणून. सडनली तितले 1,23,475 स्क्वेअर मिटर आहली. तितली सडनली 60,000+ सेटलमेंट जाल्ली उलती इंडस्ट्रियल उरली. आनी हांवें पासून क्वेश्चन घायल्लें आन्स्टा LQ नंबर 29 10th August 2023. तेजे रिप्लाय मेळ्ळो म्हाका. हांवें विचारलें डिटेल्स ऑफ एप्लिकंट एप्लायड फॉर चेंज ऑफ झोन फ्रॉम इंडस्ट्रियल टू सेटलमेंट, नील म्हणलो. म्हणजे कोणें एप्लाय कोनासतना झोन चेंज जाली आनी आतां थिंगा व्हडलें बांगलो, व्हडलें कन्स्ट्रक्शन चलता थिंगा आनी लोकूय थिंगा जायतो ओपोज करता. स्पिकर, तेजे फाटल्यान एक लास्ट डिसेंबर 2022 हांवें एक इश्यू जाल्लो व्हडलो. सर्वे नंबर 260/1 हिंगा सडनली JCB येयले, दोंगर कातोरपाक लागले, लोक एकठांय जालो आनी लोकांक थिंगा आडायले. TCP ऑफिशल्स येयले, 2-3 दीस गेले आनी ऑलमोस्ट दोंगर काटूय केल्लो. आनी तें इश्यू हांवें असेंब्ली पासून रेज केल्लो आनी तें हिल काटींग परमिशन दिनाक म्हणून हांवें रिक्वेस्ट केल्लें आनी एश्युरन्स मेळ्ळें आयज पासून सद्या तें बंद आहा. स्पिकर सर, तेजे भाशेन ते सायडीनूय आनी एक प्रॉपर्टी आहली.
229/5, तेजे मातशें मुखार, ती ऑलमोस्ट 15,600 प्रॉपर्टी ती. आनी ते प्रॉपर्टी कोण सेकंड ओनरान घेता आसतना 3 पार्ट करून घेयले, A, B, C, 5,000+ करून. स्पीकर सर, ती प्रॉपर्टी गेलो म्हणटरी मायक्रो आसतलो 18 आनी 19 फेब्रुवारी एक व्हडलो इश्यू जालो ते प्रॉपर्टी. आनी थिंग अशें इश्यू जालो की ते म्हणजे ते देवा पासून यूज केलो. जायते लोक आमचे छत्रपती शिवाजी महाराजा देव मानताय, पूण ते प्रॉपर्टी ताका यूज केलो. थिंगा एक्सेस नासतना प्लॉट डिवायड करनासतना ती आख्खी नो डेवलपमेंट स्लोप आहलो थिंगा यूज केलो. लोकांक कितें छत्रपती शिवाजी महाराजा वाडयताय म्हूण एक्चुअल इश्यू आहलो थिंगा प्लॉट कोताय म्हूण. थिंगा JCB येयल्यो आनी थिंग काम स्टार्ट जाल्लें आनी ट्रक येयल्या थिंग रस्तो करपाक रस्तो आसना. लोकांक रस्तो आडायलो आनी JCB कलेक्टरा डिप्युटी कलेक्टरा रिक्वेस्ट केलें ती काड म्हूण. पूण जेन्ना तेजे फाटल्यान जायती प्रेस कॉन्फरन्स जाली त्या ओनरान गेली सोगट्यान केलें आमी थिंगा कांयच डेवलपमेंट कोनाय, आमी थिंगा एक पासून प्लॉट करपा नाय, कांयच करपा नाय म्हूण. आनी कोण रस्त्याची NOC आहा म्हूण. स्पीकर सर, हांव आयज रिकॉर्डार दवरपाक सोदतां. आनी तो असो इश्यू जालो आख्खे सांजे जे आरेला नांव आख्खे संवसारा जाल्लें कितें हे डिवायड कोताय म्हण लोकां रिलिजियसाचेर. आनी लोकां थिंगा लास्ट लाठी चार्ज पासून जाली, आयज पासून ते इंजर्ड आहाय. ते फकत थिंग जोगताले ते जमनीक लागून, कित्याक असले इश्यू जायत जाले थिंगा. येतात रस्ते कोतात, रोखडे डेवलप करतात, फिलिंग कोतात म्हणून. स्पीकर सर, आयज हांव रिकॉर्डार दवरपाक सोदितां. ते प्लॉट ताका हांव म्हणटाले थिंगा एक पासून प्लॉट करपा न्हय, थिंगा हात पासून लावपा न्हय एज पर RTIचेर. सर्वे डिपार्टमेंटासून म्हाका प्लॅन मेळ्ळो. हे तिनूय प्लॉट ऑलमोस्ट मोर दॅन 45 प्लॉट्स केलो आनी तो प्लॅन थिंग लायलो. आनी ह्या प्लॉटांकूच 2 सर्वे डील जालो. 231 स्क्वेअर मिटर, 231 स्क्वेअर मिटर. प्लॉट नंबर 32 आनी प्लॉट नंबर 24. प्लॉट नंबर 24. सो हो एक प्रूफ आहा. हांव टेबलार दवरतां, हे सोगटे प्लॉट केल्ले आनी ह्या प्लॉटार रस्तो ना म्हूण छत्रपती शिवाजीकूय यूज केलो थिंगा फॉर रस्तो करपाक. स्पीकर सर, रस्तोय आहा म्हूण तेमी एक हें दिलें, एप्लिकेशन दिलें, एफिडेवीट दिल्या. ते कोण ओनरान हें दिलें म्हूण रस्तो दिवपा NOC. स्पीकर सर, ती NOC मुकोडे आहा ती ओनरान दिवना, ते टॅनंटान एकट्यान दिल्ली, एकट्यानी दिल्ली, तेगे नो ऑब्जेक्शन म्हणून. आनी टॅनंट आनीकय आहाय. स्पीकर सर, ती एफिडेवीट पासून चोवपाक गेल्यार एक स्टॅम्प पेपर आहा ते 2011 2011 स्टॅम्प पेपर आनी सायन केलो केन्ना 2023. इतली वर्सां हे पेपर स्टॅम्प पेपर सांबाळून दवरले आसता. हांव नोका कितकोन जालें तें ही हांव दवरतां, ती त्या वचना ती. स्पीकर सर, आयज असली प्लॉट डेवलप जावपाक वयताय. शेतां घेताय, दोंगर घेताय, नो स्लोप झोनार घेताय. कित्याक एक घडी तांकां बॅकींग आसता या केन्नाय जाल्यार झोन चेंज जातलो म्हणून. आनी सेक्शन येताय 16B, 17 to 39 ही सगळी तेजे एडवांटेज घेवपा सोदताय. स्पीकर सर, ऑल नो डेवलपमेंट स्लोप आहा. हांव मागता आज एश्युरन्स मागता आमचे TCP मिनिस्टरा लागीं हो झोन चेंज जावपा ना म्हूण. असली झोन जावपा शिरपण कित्याक वचना आनी हे थिंगा इलिगली करपा लोकां मदें फुटी घाल्ल्या. असले तूं एनकरेज करपा ना म्हूण. हे म्हजो एक पयलो डिमांड की हो झोन हो प्रॉपर्टी आहा ती तेजो झोन चेंज जावपा ना. कित्याक हिंगा लोकांक जायते मिसगायड केला आनी लोकां मदें फुटी गेल्ली आहा. हांव मागतां, पोत मागता, हो झोन कसो चेंज जावपाक दिनाका. स्पीकर सर, जेन्ना आमी गोंयची उलयता आसतना देर इज हेवी रायज इन construction activities which are in the area, it is the area of concern. Speaker sir, LEQ number 80, dated 23 July, TCP earned technical clearance fee of rupees 2.31 crores in 2023-24,
compared to 83 lakhs in 2022-23. And controversial 17-2 receipts are 26.50 crores. So जायते construction वाढलो आहा. हे फीचे कळटा and construction activity जायते जाता म्हणून. Speaker जेन्ना हे section 17-2 in March 2023 आयिल्लें तेन्ना जायतीं एप्लिकेशन गेले लोक गेलो थिंगा चेंज करपाक. आनी एक चेंज करपाक जायतीं जालें आसतलीं. कित्याक म्हाका हेजे LUQ number 55 dated 18 July 2024. हेजे रिप्लाय मेळटे भाशेन 1074 application येयल्ली under 17-2 from the period of 27 March 2023 to 1st July 2024, 15 months. Well, 234 applications were made under 39A from April 2024 to June 2024, 3 months. Of this 1,074 applications, 260 cases have been approved under 17-2 for making correction in RP 2021. Speaker, sir, ये zone change केले settlement पहिले status आलो त्यांचे orchard, paddy field, no development slopes आलो. Speaker, sir, 20 application under 17-2 equipartin केले on the same day, 27 March 2023, for correction from orchard to settlement were made. And surprisingly, some of more applications by different made but same address were also made. Speaker, sir, जायत कडेन अशें जाता कितें रियल एस्टेट डेव्हलपर्स आहाय ते परचेस करतात नॉन डेव्हलपमेंट लँड आहाय न्ही गोंयकारांक घेताय झोन चेंज करता आनी हाय रेटीन मागीर इंकताय. एग्जाम्पल दिता एज पर गोवा फावंडेशन वेबसायटीचेर चोयलो जाल्यार वन इन्स्टन्स ऑफ झोन चेंजीस अंजुना द परचेजर हॅज property was purchased in December for 74 lakhs and resold in June after change after zone change to 6.8 crores. तशी भाशेन आनी एक प्रॉपर्टी मेळटा थिंगा आसागांव it was sold for 60 crores. Speaker, sir, असले चेंज जायत जाल्यार लोकांचो आमचो फायदो काडले सवाय घेतल्यार मागीर चेंज करता. स्पीकर, सर, ही एमेंडमेंट आतां एप्लिकेशन अंडर 39A येयलाय आजून तो प्रोसेस स्टार्ट जालो ना आनी फायलूय मूव जालो नाही. सो हांव मागता ह्योय हेजेचो जालो जाल्यार आनीक जायते एरिया चेंज जातले. स्पीकर, सर, जेन्ना हांव सरपंच जाल्लो जेन्ना 2021 प्लॅन करताले रिजनल प्लॅन हांव सरपंच जाल्लो आंबेली विलेजान आनी तेन्ना हो प्रोसेस चालू आसलो विलेजांनी आनी तेन्ना जायत आर्ग्युमेंटूय जातालो जायत डिस्प्यूट जाता फायनली हे प्लॅन कोण दिल्ले. त्या टायमाचेर म्हाका दिसता लोकांक तें समजयना आसलें FAR म्हणल्यार कितें झोन म्हणल्यार कितें सेटलमेंट आनी तरी आसतना प्लॅन मागीर फायनल केल्ले. स्पीकर, सर, आतां गरज आहा आतां लोकांक समजता सेटलमेंट कितें FAR म्हणल्यार कितें नो डेव्हलपमेंट झोन म्हळ्यार कितें सगळें आयज समजता. मागता आयज हो प्लॅन पत्तो करपाचो गरज आहा. सो न्यू रिजनल प्लॅन करपा जाय. ही सेक्शन एमेंडमेंट बी केलें जाल्यार म्हाका दिसना आमच्या गोंयांक उत्तम म्हणून. सो म्हाका म्हजो सेकेंड डिमांड हो न्यू रिजनल प्लॅन स्टार्ट करपाक जाय. स्पीकर, सर, डिमांड नंबर 68 फॉरेस्ट सो बोंडला झू. सो स्पीकर, सर, लास्ट असेंब्ली I request Kellen to provide attention and upgrade the prestigious Bondla Zoo. So, Honorable Minister had assured me to upgrade it, and I'm happy to note that as per the reply to my question number 45 on 8 July, 32 works with respect to renovation, maintenance of Bondla Zoo are at various stages of completion, costing almost 9.5 crores, out of which 18 are completed. I compliment the Honorable Minister for taking up this work, which will bring smile on faces of visitors, which also regain the lost glory of our childhood favorite place, Bondla Zoo. Speaker, sir, forest cover, as per reply LQ number 48 on 25th July 2024, the recent India State of Forest Report, total forest cover of the state of Goa is 2,244.21 square meter. There is an increase of forest cover of Goa in last 5 years as per India State of Forest Report of the years 2017, 2019 and 2021. Out of this cover, government-owned forest is 1,225.12 square meters,
kilometers. Notified private owned forest is 50.66 square kilometers. Also area under mangroves in the state is 27 square kilometers, and the mangroves cover has increased by 1 square kilometers over the 2019 assessment done by Forest Survey of India. I seek a clarification, Honorable Minister, on private forest issue. LEQ number 48 mentioned in the state that private owned forest is 50.66 square kilometers. While on the same day, another question, LEQ number 43 stated that private forest is 6.64 square kilometers only. The earlier report stated that private forest was 65 square kilometers. Where has the 10 square kilometers disappeared? Speaker, sir, compensatory afforestation, Vijayan detail, there is a shortfall of 1,15,959 shortfall, which is almost 60% of actual target. Speaker, sir, events. The annual bird festival organized by Forest Department is to be praised, but there is a need for more workshop, and also recorded session of this bird festival workshop and were conducted by experts should be shared online. Speaker, sir, Goa Forest Development Corporation. The Goa Forest Development Corporation, headed under chairmanship of Honorable MLA Dr. Divya Rani, is working on improvement of cashew production in the state. This year we saw a dip in cashew production as a whole, and with uncertain weather conditions, this problem is going to reoccur. The area under cashew cultivation, which is usually on orchard land, is the first casualty in the land development race, which is happening in Goa, and hence DFDC Corporation should be proactive. I would like to know how much area was handled under the two schemes of corporation: regeneration of cashew plantation and pruning and maintenance of cashew plantation. Speaker, sir, demand number 58, Women and Child Development. Speaker, sir, Goa State Women Commission, the security and protection of our sisters and brothers and mothers is primary duty of all of us. The Goa State Commission for Women is a mechanism to ensure safety of women at many places. Speaker, sir, the Commission should take suo motu action in certain cases, but no such cases have been taken up. The reply to my question 1B, dated 18 July 2024, revealed that there were 1,308 calls received by Women Helpline set up by the department from 26 August 2023 till March 2024. But during the same period, number of complaints registered are not more than 100. How this helpline effective? After the call is made on helpline, why the complaint is not registered and handled? Speaker, sir, it is also seen that domestic violence is on the rise, and hence there is a need of counseling and monitoring such matters. Fund provided to the commission is rupees 20 lakhs, which is not adequate. Speaker, sir, Goa State Child Protection Commission. This is also equally important commission under the department, which is now without a chairman. I request the Honorable Minister to appoint suitable person as the chairman of the commission at the earliest. Speaker, sir, as per the reply to my question 56, dated 8 February 2024, one of the members of State Child Protection Commission was appointed as one of the 3 authorized signatories, was not cooperating with the commission, and hence stalled all the financial matter, creating severe difficulties in the functioning of the commission as reported in the minutes of the meeting provided to me. Such persons should not be appointed in the commission. Speaker, sir, Anganwadis plays a vital role in ensuring healthy and overall growth of child and mother. But Speaker, sir, Anganwadis are neglected, and often the staff is used for other work. Their payment is also less, and thus they cannot support their families with such income. There are 1,220 Anganwadis function in the state as per the LEQ of my 54, dated 8 February 2024. Speaker, in my constituency that itself has 30 Anganwadis, but not a single one is in its own premise. Hence, either vacant Goa Primary School or
private residents are rented to run Anganwadis. So, Speaker sir, the state of such Anganwadi is not good. Speaker sir, I also want to know how many this Anganwadis operating GPS need repair and whether PWD had taken this work on privately. Thank you, sir. Alton Costa. Speaker sir, I rise to speak on the demands listed today in the House. Speaker sir, demand number 54. Speaker sir, today when we speak about TCP, Speaker sir, TCP is a very important department pertaining to Goa. As MLA, sir, Speaker sir, it is not only a birthright to save Goa, but also to preserve Goa. The golden amgelia natural beauty, itli going to ahli to preserve it for our future generation. Speaker sir, this department is not only TCP. Once TCP comes into the picture, it correlates with all other departments like PWD, electricity, health, education, industries. Why I am saying is that once you approve a building, all these departments come into picture. I think road is electricity is sogl. But we have to see the carrying capacities. Because sir, kizala aaj gaon gaoni board data because of TCP's issues, jo amendments whatever clauses are. So I think so we have to be very careful with this department. Because sir, it is only not TCP, investment promotion board mun apun ani separate ani ek tayar kelo. There also it is a single window tenka magdista approval metai. So both this department, the Minister for Industries and the TCP Minister, I think so there are two different or parallel lines, but both these departments are correlated because all these other issues like water, electricity come into picture. And when it comes in our villages, maksa amgeli gaonkarali board jata. Speaker sir, आता एक मुद्दाम एक वो सांगपाक सोदता आमगेले honorable memberan Baba Vijayan सांगिल्लें, he must have bought that 16B in a good intention. Intention in the sense regional penachurke issues जाले, कितरी problem जाले, overlook जाले, ते change करपाक, which was as settlement, then it was in orchard or agriculture. To change that, he had bought 16B, what he has admitted also, Baba Vijayan. And he had done only 32 cases. Goes pottisu case kello. But after that, 2019, mid of 2019 till 2022, more than 7,400 cases has been done. Almost lakhs of square meters, touching crores of square meter of land has been converted. Speaker sir, आता जेन्ना उलयता आसतना विजयानी सांगलें, आपण एक बरें मुद्द्यान तें हाडलें. Out of 32, 22 were as institutional or religious conversions were done, changes were done. But after that, ते कोण कित केलें तेजेर उलोवपाना honorable chief minister देव बरो करूं म्हणटा, he has cancelled that 16B. Speaker sir, आता what we have seen, what has happened in Kerala, and it is very sad. We are with them. तुवें आपणायलो योगदान दिला स्पीकरान, आतां कितें सांगपाक तें सांगलां. Speaker sir, म्हगेल्या मतदार सांगा म्हाका दिसता because of this 16B, म्हाका सुद्दां there are many cases which have been converted. अजून त्यो जाल्ले लोकांनी थिंगा घर बांदलें. Komuldat land also has been converted under that this 16B. So म्हाका दिसता सरकारान आतां सारकें all these applications which had come, I'm talking about Kepe as well as Goa, ती तुवें आतां बंद केली, मिनिस्टरान बंद केली. तांकां सगळ्यांक नोटीस धाड आनी तांकां सांग बाबा युअर लँड इज ऑन ओरिजिनल कितको ऑर्चर्ड आहा एग्रीकल्चर म्हूण सांग. गांवकार वाड्यार हांव तुका ऑलमोस्ट 2.5-3 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन केल्ली, थिंग प्लॉट केन्न लोकांनी घर बांदलें. तांकां खबरलें न्हय, ते आतां तिंगा हावज नंबर मागोयताय आनी म्युन्सिपालिटी तुगे मागीर कितें नंबर दिता कितें कोता. बट सी दॅट यू सेंड युअर डिपार्टमेंट, मेक देम अवेअर दिस लँड इज नॅचर ओरिजिनल कितें आहलें, ऑर्चर्ड आहलें, एग्रीकल्चर आहा म्हूण सांग. तांकां स्वता आम पयशे पळय कोण पयशे घेवन गेलो तेज्यान उलयना तुका. कोण म्हणटालो आमगे एलेक्स बाब तांकां तुवें पयशे दिले ते फॉर 16B, दे हॅव पेड ऑफिशियल फीज. You please return to them, so they will come to know that this land is to its original state, whatever it is. बाकी पयशे दिले ते मेळपा ना म्हाका दिसना, बट ते तुगे ऑफिशियल दिले ते तरी दी. ते दिले जाल्यार तांकां कळटलें की ही जमीन तांगे परतून एग्रीकल्चर ऑर्चर्ड आहा म्हूण. सो मेक इट शुअर दॅट यू गिव दॅट मनी बॅक. इट इज इन लॅक्स ऑफ आय डोंट नो इन क्रोज ऑफ रुपीज, बिकॉज अनऑफिशियल क्रोजान जाले. सो तुगे लॅक्स तरी आसपाकूच जाय. सो जस्ट गिव दीस मनी बॅक टू दॅम. Speaker sir,
आतां ते 49 आनी एक ते जेन्ना विजय बाब आशिल्लो फॉर एग्रीकल्चर जमिनो इकना ताणें एक क्लॉज हाडलो and under that clause I think so the department have to issue NOCs to do a registration of sale deed. आतां म्हगेले केपेंच्या मतदार सांगता हांव आतां जायत्यो प्रॉपर्टीज ऑर्चर्ड आहाय एग्रीकल्चर आहाय त्यो हे सेल डिडा NOC दिन इंकूत आहाय मुकोडे थोड्यो कॉपीज आय हॅव इट आय हॅव ऑलमोस्ट 16-17 कॉपीज विथ मी NOC इंचाल जाल्यार म्हाका तुवें आन्सर दिला तुगे डिपार्टमेंटान कांय दिला म्हूण बट आय हॅव लेटर्स आय हॅव this copies which are it is clearly mentioned orchard and cultivable land zone म्हणा बट तुवें NOC हें दिल्या सब डिविजन बीन कांय ना सो जस्ट सी मेक इट एंड रिवर्ट इट बॅक सगळ्या डिपार्टमेंटान धाड सगळ्या एका इवन रेव्हेन्यूक आनी हे सगळे सेल डीड्स कॅन्सील करून घे अदरवायज नेक्स्ट असेंब्ली हांव बोर्ड मारतलो बट यू हॅव हॅविंग एम्पल ऑफ टायम सी दॅट इट गोज टू इट्स ओरिजिनल वॉट एवर लँड यूज स्पीकर सर this thing is very serious हांव मुद्दम सांगता बिकॉज आय एम ऑल्सो इफेक्टेड विथ इट वन हायवे मेन आमगेले हायवे मडगांव फ्रॉम इन पाजी फोंड स्टार्ट जाता तातो रेस्टॉरंट आहा थिंगसून कदंबा रोड वायंडींग केल्ले मेनी इयर्स बॅक एंड द रोड वायंडींग वॉज डन ओनली वन सायडेड एकू सायडीन रोड वायंडींग केल्ले हायवे द मेन NH-17 हायवे केल्ली द सेंटर लायन ऑफ दॅट हायवे हॅज शिफ्टेड बिकॉज इट वॉज वायडन ऑन वन सायड. So, Ata, you have to, even then, when those games were there in the stadium, Amgal Vijay Babna, he had requested me, my property was there. And due to some political interference, opposite of Tegalo friend, Amuakota, Teke During Mulopana, Mulpala, Elton, Tugi Atino, Mase Road, Vado, Mulpala. Ata road Ahato, ek side in center line already Alola. So, Maksa department, department instruct Korba, the original road, the highway road, before widening, you make it sure that you put it on the plane. Showing the original road which was there on the survey plan because one side it is developed so the center line is shifted so when you hal loga building illegal zatuli but department p datun ki tela ek side no road winding kela so make sure you put it on the record means in the regional plan or your ODP saying that which side the road has been developed original next to can develop kota road winding kota it has to be the other side not the other center of the existing road so please make it sure that this thing has to be done. Speaker sir, जेन्ना TCP उलयता हांव म्हगेल्या मतदारसंघान जायते काप जरा मोठे वायलेशन ऑफ युअर TCP एक्ट्स हॅव बीन डन सो मातशें सी टू इट आय विल गिव यू इन पर्सन वॉट एवर डिटेल्स मेक इट शुअर दॅट इट इज मेंटेन नाल्यार तें सारकें मागीर वायनाडा भशेन जातलें इट्स क्लिफ उडयला दोंगर उडयले रॉक्स उडयले आनी थिंगा आपण बांदिला जस्ट सी इट इज मेंटेन. स्पीकर सर वेन वी टॉक अबाउट डिमांड नंबर 55 स्पीकर सर केपें उलयता हांव म्हगेले केपें मतदारसंघान म्हाका एक म्युन्सिपालिटी आहा दॅट ऑफ लॉट ऑफ इश्यूज मेन म्हळ्यार ते स्टाफ इतले वर्सांचे स्टाफ आहा ते रेग्युलायज जायना ते बाबडे गार्बेज कलेक्शन लेबर्स आहाय कितले वर्सां जाले ते तशे आहाय सी दॅट इट यू रेग्युलायज देम तेंगे मातशें तेंका दी एक हक दी तेंकां ते मेन काम ते कोताय तुगे ऑफिसान बसोन ते कोताय म्हूण तूं बट हें सारकें नाकाल्लो काम हे स्टाफ कोता सी दॅट यू तेंका रेग्युलायज कर. स्पीकर सर आमगेले म्युन्सिपल बिल्डींग आहा चीफ मिनिस्टर ना हिंगा चीफ मिनिस्टर आहलो इनॉग्रेशनाक ते कितू तेंप तेच दवरपाचें मिनिस्टर मातशें म्हाका आज हेजो आन्सर जायो तूं केपें म्युन्सिपल बिल्डींग आतां तें ऑपरेशनल केदोन कोता केदोन इन यूज कोता मातशें म्हाका आन्सर दी. स्पीकर सर हें बिल्डींग जें मोठो आसना सुभाष बाबा मिनिस्टर आहा ताका चड खबर आहा थिंगा फीश आनी वेजिटेबल मार्केट म्हूण आसलें दॅट प्लेस वीच वॉज दे ओरिजिनली दे डेमॉलिश इट आनी नांव घायलें फीश एंड वेजिटेबल बिल्डींग मार्केट म्हूण बट थिंगा व्हड बिल्डींग जालां आनी आतां आहा ती जमीन आहा ती बाब सुभाषा तेंगेली बँकाची केपें अर्बन तेंगे बँकाची जमीन आहा तांकां आतां वी डोंट हॅव अ मार्केट प्लेस सी टू दॅट वी एक्वायर गिव अस सम लँड फॉर दॅट ना तुगे एक्वायर कोना रे हांव बिनाका तुगे कोना सो एक जमीन चोय कित्याक तांकां हाल्यां तें दाणले जाल्यार दे ऑल्सो वॉन्ट टू डेवलप दॅट लँड सो यू मेक शुअर दॅट वी हॅव लँड संडे बाजार जाता तें मॅच जाता थिंगा कोणा ट्रॅफिकाक वचो मेळना बट पीपल हॅव टू बाय देर पीपल कम देर बट द होल ट्रॅफिक रोड इज ब्लॉक सी दॅट वी हॅव वन गूड प्लेस फॉर फीश वेजिटेबल हेंकां. स्पीकर सर हांव फंड दो इट इज वीथ BJPची म्युन्सिपालिटी BJP बरा आहाय ते सगळे कावन्सिलर आहाय ते मुज जातीन आमको 5 आहाय बाकीचे 8 तेंको आहाय बट हे म्युन्सिपालिटी फंड दिवपाक गरज आहा
म्हाका दिसता जायत फंड टँक ना. म्हाका थोडे कावन्सिलर सांगताले सी टू दॅट केपें म्युन्सिपालिटी हॅज सफिशंट फंड्स ना कितें डेवलप करपा जाय म्हणटाय ते फंड्स ना. स्पीकर सर केपें व्हडलो प्रॉब्लम म्हणटा तो STPचो सुवेज ही जी बिल्डिंगां आहाय थिंगा ओवरफ्लो जायताय आनी केन्ना कोणें कंप्लेन केल्या हेल्थ डिपार्टमेंटा बिल्डिंगवाल्यांक दादार कोता तेंगे तें लायट उदक काट कोता म्हणटा. बट वी हॅव टू फायंड अ सोल्युशन. स्पीकर सर ऑनरेबल मिनिस्टर म्हाका दिसपा जाय की एक STP आमकां एक प्लांट केप्यां जायो वीच इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. नाजाल्यार हेल्थ इश्यू जाताय. डेंग्यू गेल्या त्या वर्सा एक बायल मेल्ली डेंग्यूजान केपें टावनाकूच व्हेरी क्लोज 200 मिटर्स फ्रॉम द मेन मार्केट. सो हे इश्यू जावपा नाका. जस्ट सी स्पीकर सर मिनिस्टरान म्हाका सांग की प्लांटाची आमकां सुविधा करपा जाय इन केपें वीच इज व्हेरी इम्पॉर्टंट सारको रिक्वायर्ड एट दीस टायम. स्पीकर सर जेन्ना हांव डिमांड नंबर 68 उलयता आसतना आमकां मेजर प्रॉब्लम आहा म्हणटा तो तुगेलो फॉरेस्टाचो इश्यू आहा म्हणटा आमगेले ST भावांक जे फॉरेस्ट इश्यू जाय तांकां लास्ट टायम डिमांडार उलयल्लो हे जे तुगेले RFOs वो कोण आहाय ते कितें कोताय हे आमगे ST भाव जे थोडे ड्युरींग द सिजन पावसाच्या तेंपार तर तेंगेल्यो मिरसांग्यो आनी बाकी क्युकंबर वो बाकीचे जे सिजनल वेजिटेबल आहाय ती रोयताय ते तुगे डिपार्टमेंटान तुगे गार्ड बीड आहाय ते काटाय. मिनिस्टर मातशें आयक व्हेरी इम्पॉर्टंट जस्ट इंस्ट्रक्ट ऑल योर दीस डिपार्टमेंट फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक ते लोकांक हें सांबाळोले ST लोकांक सांबाळो म्हण आज दोंगर आनी झाडां आहाय. समज तुमी तांकां भायर उडयताय आनी रोवपा तर दिनाय जाल्यार म्हाका दिसता इट इज व्हेरी बॅड. कित्याक ते त्रास काडून रोयताय तुगे मनीस आहा ते काट्यान उडयताय. जस्ट सी दॅट इट डजंट हॅपन. स्पीकर सर आमकां केप्यांक पयर चीफ मिनिस्टरान फोटो हाडून दाखयल्लो. आतां रानांत सोड गांवांकूय लेपर्डां आनी हे गोयरेडे म्हणटाय ते पावले. विदीन 1 किलोमिटर हे गोयरेडे आतां केप्यां बाजारांकूय पावले. सो म्हाका दिसता फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान नोंद घेवपाचें. आनी चीफ मिनिस्टरान म्हाका जाल्यार नोटेड म्हणलें आनी ही वील टेक एक्शन. आतां 3 दीस जाले म्हाका सुद्दां एक फॉरेस्ट ऑफिशियल ते थिंग वाड्यार येयलो ना खंय. सो वॉट एवर एश्युरन्स स्पीकर सर असेंब्ली आमी कितें डिस्कस कोताय आनी जेन्ना असेंब्लीन डिस्कस जाता आनी वेन द मिनिस्टर रिप्लायज एंड सेज नोटेड वॉट एवर एक्शन हॅज टू बी व्हेरी प्रॉम्प्ट. एक्शनूच जायना सगळें नोटेड म्हणटाय बरयताय वयताय कांय जायना. 3 दीस जाले कोण फॉरेस्ट ऑफिसर येयलो ना खंय थिंगा. म्हाका सुद्दां आतां आज फॉरेस्ट मिनिस्टराक सांगता हांव मातशें हे डिपार्टमेंटा तुगेले सारके जाग्यार घालण्याक उठाय न्हिदलो आहाय जाल्यार आनी कितें हाल जर एक इन्सिडंट जालो कोणाकूय मारलो कोणाकूय मेलो जाल्यार म्हाका सुद्दां हाल हें तुमगेन तुमच्या आंगार घेवपा पडलें. स्पीकर सर हे जे आमगेले केप्यांक तो एक जिवण्यां बीन दवरपाचो तेजें नांव तो सदां म्हणटा ताका पेमेंट सम 12 or 14,000 कितें मेळटा आनी इट इज अ व्हेरी रिस्की जॉब. म्हाका सुद्दां हांकां तुमी मातसो एटलिस्ट मिनिमम 25-30,000 तरी हो करपा दियो. मिनिस्टर मातशें हांकां मातशें वाडय हो पेमेंट कित्याक हे जिवाण्यां बीन धोताय तांकां ते रिस्क घेवन ते बाबडे वचोन रातीको कितल्यांकूय आपय ते तुगे तें काम कोताय. बट तांकां पगार मेळटा म्हाका सुद्दां सारको उणें मातशें हें तूं तांकां वाडय. स्पीकर सर एक रस्तो आहा हांव तुका 2 वर्सां जालीं आतां सांगता एक सांवरिको म्हणटा आनी यू हॅड प्रॉमीस मी लास्ट टायम यू वील टेल यू ऑफिशियल मिनिस्टर मातशें तुगे आतां हांकां RFO सांग तो सांवरिको म्हूण एक बारशें रस्तो आहा प्लीज सी दॅट इट इज बीन ताड येतलोच एक 100 मिटर आहा तो मातशें सांग तें इंस्ट्रक्शन दी ती NOC हाडटा कोता आनी तें तुगे तें ऑनलायन घात म्हळ्यार म्हाका सुद्दां आनी 5 वर्सां तरी वयतलीं कित्याक तुगे तें पोर्टलाचेर अपलोड जायना तें. सो मातशें सांग तेंकां एक NOC दी आनी रस्तो एक्जिस्टींग आहा ओन्ली इट वील बी ताड. सो मातशें कोर एन उडय सारकें व्हेरी इम्पॉर्टंट. स्पीकर सर डिमांड नंबर 58 जेन्ना सगळे उलयले गर्ल चायल्ड वी हॅव टू सी दॅट गर्ल चायल्ड हॅज टू बी प्रोटेक्टेड. जायत्यो बायलांचे चोड्यांचे अत्याचार जाता इट हॅज टू बी टेकन इंटू अकावंट. सरकार म्हाका दिसता हॅज टू बी व्हेरी सिरियस विथ ऑल दीस इश्यूज. जेन्ना स्पीकर सर आमी लाडली लक्ष्मीचे उलयताय म्हाका आन्सर मेळ्ळे ते प्रमाणे 114 एप्लिकेशन्स आर पेंडींग इन माय कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी तुवें म्हाका लास्ट टायम प्रॉमीस केल्लें दॅट यू वील क्लियर इट. आय डोंट नो इफ यू हॅव नॉट गॉट फायनान्स बट प्लीज सी दॅट ऑल दीस लाडली लक्ष्मी आमगे कोण मायकल बाबान सांगिल्लें तेंगे काजान भुरगीं जालीं म्हूण बट आजून ते 1 लाख मेळना. सो एटलिस्ट भुरग्यांक कित्याकूय बाती जाता ते कित्याकूय ते पयशे घालपा तरी तूं दी तांकां ना बड्डे सेलिब्रेट करून दी तांकां त्या पयशांची. सो मातशें
the 114 applications in Kepe. Please so that it has been done. Speaker sir, जेन्ना अंगणवाडीचे उलयता, अंगणवाडी म्हगेलो 41 अंगणवाडी जाय, and I thank you one अंगणवाडी काल नोकनपूर आमी inaugurate केल्या. It was built in 1980, so we have just renovated one. But there are almost 21 अंगणवाडीज which are on rental basis. आनी तांकां म्हाका स्वता कोण काम करता तांकां 4,000 वा 2,000 कितें पगार मेळटा. ते कोण हेल्पर कोण येता तांकां ते मातशे पगार वाडय. सरकारा गेलो आमदारांक पगार वाडयताय, आज ZP वाडयताय तुमी मागीर आतां सरपंचां पंचां सगळ्यांक वाडयताय. तांकां काम करता तांकां वाडय. आमदारांक वाडयनाका म्हण जाल्यार तूं वाडयले पगार न्हू कितें अलावन्स वाडयले आसले. पण तूं तांकांय वाडय. हे जग काम कोताय न्हू. आनी अंगणवाडी इज द बेजीक भुरग्यां पयलीं थिंगा ओन लोक दाखयता एड्युकेशन बेजीक थिंग मेळटा वॉट एवर इट इज. बट एक काम कोता मनशांक वाडय. बाकीचें वाडयताय तें बरें आहा, हेंवूय वाडय. आमगेले गृह आधाराचे एप्लिकेशन्स ऑलमोस्ट 291 पेंडींग आहाय. स्पीकर सर, लास्ट 2 वर्सांक जायत्यो वस्तू हें तांकां सम इश्यूज आहा दे यू आर नॉट पेईंग देम. ते मातशें सॉर्ट आउट कर, तेंवूय काबार कर. थँक यू स्पीकर सर. गलबा मुनकर. Speaker sir, I rise to support the demands listed for today. Speaker sir, speaking on demand number 58, first of all, I would like to thank Honorable Minister for Women and Child Development for being very prompt to act on my LEQ, which was taken for discussion on 18 July, for providing me with the list of pending cases of Grah Aadhar and Ladli Lakshmi in Murmagaon constituency, along with the details of compliance which the applicants need to comply with to start getting the financial benefit. तेजे लागून सगळ्यांक पयलीं हांव आमच्या मंत्र्याचे धन्यवाद म्हणटा. त्याच प्रमाणे स्पीकर सर, I request the Honorable Minister to sanction all the pending application under the Grah Aadhar and Ladli Lakshmi which are verified as per the scheme. ही आतां जी पेंडींग उरलेली आसा न्ही हेंचे सगळे व्हेरिफिकेशन जाल्यार तेंची मात जाता तितले बेगिना मातशें सँक्शन करून दिया. Also to clear cases marked to committee once for all, as some of these are pending for more than 5 years due to want of some documents, especially the marriage certificate. हे सगळे डॉक्युमेंट प्रोड्यूस केलेले आसा, मातशे कमिटीनसून क्लियर करून दिवचे इतलोच हांव आमचे मंत्र्या कडेन रिक्वेस्ट करता. आनी म्हाजे मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीची ह्यो ज्यो कमिटी कडेन जे पेंडींग केसीस आसा ती मातशी क्लियर करून दिवची म्हणून. Honorable Speaker, I would also request the Minister, there are about 50 field assistants who are appointed on contract basis in the year 2016 under Director of Women and Child Development and placed at various CDPO offices are demanding regularization of their service. It has been 8 years now that they are not in service. So I request the Honorable Minister to kindly help this field assistant and regularize their services. Speaker sir, परत एकदा हांव सांगपाक सोदता, लास्ट टायम हांव उलयलेलो आमचे मिनिस्टराक की गृह आधार एप्लिकेटर आनी बेनिफिशरी जी आसता पळय तांकां डेली ट्रॅवल करचें पडटा आमकां पेंजीम टू जेल ऑफिस नाजाल्यार वुमन एंड चायल्ड डिपार्टमेंटान जे रिमार्क रेज केल्लेले आसता पळय फॉर द्या जेन्ना तेंची खंय तरी स्किमींग कितें अडचण येता तेन्ना जाल्यार तांकां ट्रिपी मारची पडटा. ती एकदां दोनदां गेले सुद्दां जाल्यार पणजे तेंची कामां जायना. सो तेजे लागून एक रिक्वेस्ट आसलेलो मिनिस्टरा कडेन दॅट आमचे ICDS जी ऑफिस आसा पळय तालुका लेवल आमचे मुर्मुगांव तालुका लेवलाचेर जर जालें जाल्यार म्हाका दिसता सगळे एप्लिकंट आनी बेनिफिशराक हेजो मॅक्सिमम फायदो जातलो. कित्याक तांकां पणजे नांव वयता ते आपल्या मुर्मुगांव तालुका भितर तांकां सगळ्यांक हेजो बेनिफीट मेळटलो. स्पीकर सर, सगळ्यांनी हांगा उलयलेले आसा अंगणवाडीचे बाबतींत जे अंगणवाडी वर्कर्स आसा आनी अंगणवाडी हेल्पर्स आसा. सो आयज आमी सगळे जाण जाणा जे तांकां अंगणवाडी वर्कर्स आसा तांकां ऑनरेरियम जो मेळटा तो 10,000 आनी जे हेल्पर आसा तांकां 6,000. तांकां तेजो कसलोच बाकीचो बेनिफीट मेळना जसो ESI PF बाकीचे आसा ते. सो हांव मागता खरोच कमी आसा जो तांकां हो बेनिफीट मेळटा तो वाडोवचो म्हणून तेंचो हेल्पराचो वाडोवचो आनी प्लस आमचे वर्कर्सांचो वाडोवचो आनी प्लस तांकां बाकीची जी बेनिफिट्स आसा ESI PF हेवूय तांकां खंय तरी बेनिफीट मेळचे म्हणून हांव डिमांड करता. त्याच प्रमाणे आमचे खुबशे स्कुलां आसा, म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन खुबशीं स्कुलां आसा जी गव्हर्मेंट स्कुलां आसा जी खंय तरी बंद पडलेली आसा. थोडी क्लासरूम आसा थंयसर भुरगींच ना, वेकंट आसा. सो ही खुबशी अंगणवाडी जी आसा जी बॅड शेपान आसा, एक धाकट्या रुमांनी घेता भाड्याच्या रुमांनी, इल्लोसो रुमांनी
ते ह्यो जर स्कुलाचे रूम जर आमी युटिलायज करूंक शकले जाल्यार हांव मागता मिनिस्टरा कडेन ती अंगणवाडी आसा ती ह्या स्कुलाच्या रुमांनी आमी शिफ्ट करूंक शकतले म्हणून. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 54, टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग. स्पीकर सर, आयज आमच्या आख्ख्या मुर्मगांव तालुक्यात एकूच इश्यू आसा आनी हो जेन्युअन इश्यू आसा. स्पीकर सर, तुमकां खबर आसा कित्याक तुमी चेअरमॅन आसात ते आमच्या मुर्मगांव PDAचे. जो इश्यू म्हणटा तो आमकां NOC जी आमकां नेवीनसून घेवची पडटा आनी हे नेवीचे NOCक लागून ही आख्खी आमचे मुर्मगांव प्लॅनिंग डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटीच्या अंडर जितली एरिया येता तांकां सगळ्यांक ही आमकां NOC घेवची पडटा आनी जी NOCक आमी एप्लाय करता ताका ऑलमोस्ट 1 वर्स 2 वर्स 3 वर्सां अशें लायता. हे बेगिना मेळना. जो घर बांदपाक सोदता ताका बावड्याक घर बांदपाकूच मेळना कित्याक NOCक लागून आनी कंपल्सरी केला. जे पर्यंत NOC मेळना ते पर्यंत आमचे मुर्मगांव PDA ताका परमिशनूय दिवंक शकना. ही आयज जी कंपल्सरी जाल्लेली आसा पळय ताच्या लागून खुबशे लोकांक त्रास जावपाक लागले आसा. लोक खरेंच त्रासान आसा. सो हांव मागता हेजेर मातशें लक्ष घालपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे जी ऑलरेडी परमिशनां दिल्लेली ग्रावंड+1 आनी थोड्यांनी कितें जालें ग्रावंड फ्लोरूच बांदलो, फर्स्ट फ्लोर बांदूना कित्याक तेंचे कडेन पयशे नासले त्या टायमाचेर. आतां जर बांदपाक वयता जाल्यार तांकां नेवीची NOC मागपाक लायता. अरे आतां तेंच्यांनी ऑलरेडी जे सँक्शन जाला ताका सुद्दां NOC मागपाक लागलेले आसा. म्हणून अशे लोकांक तेचो त्रास जावपाक लागलेले आसा आनी तेच्या लागून खुबशीं घरांची जी PDAसून कंप्लिशन सर्टिफिकेट दिवपाची उरल्या ती तेंच्यांनी दिलेली ना. तेजेर हांव ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर TCP तशेंच ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता कित्याक हो जो NOCचो इश्यू आसा जो आमचो स्पेशली नेवीचे NOCक लागून जो मुर्मगांव तालुकाक लागता पळय हो खंय तरी सुटकारो करून दिवचो कित्याक आमच्या आख्ख्या मुर्मगांवच्या तालुक्याचे लोक खरेंच त्रासान आसा ह्या NOCक लागून. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 55, म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन. परत एकदा हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता मिनिस्टर आमचे जे मार्केट कॉम्प्लेक्स आसा जे सड्याचेर न्यू बांदलेले आतां 2.5 वर्सां जालीं बांदून तेजें इनॉग्रेशनूय जालें 2.5 वर्सां. आतां ते 3दा तरी म्हाका दिसता ती ऑफिसां ऑक्शन केली बट म्हाका दिसता अजून पर्यंत थोड्यांनी एग्रीमेंट सायन केले MMC कडेन म्हणून तेंच्यांनी डेपोजीट केले 1-1 लाख रुपया बट तांकां ती शॉपां अजून पर्यंत स्टार्ट करपाक मेळना. 1-1 वर्स जालें ते इंट्रस्ट आसा तो तेंचो लॉस जावपाक लागलो आसा. 1-1 लाख डेपोजीट करून दवरलेले आसा बट अजून पर्यंत मेळोना. लास्ट टायमी तो इश्यू घातलेलो कितें वॉटर कनेक्शनाक लागून ते CMन सांगलां करून दिता म्हणून. त्याच प्रमाणे ह्याच ऑफिसांनी हांव मागता मिनिस्टरा कडेन जे आमचे डिजेबल जे दिव्यांग लोक आसा आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन खुबशे अशे आसा तांकां खंय तरी मार्केट कॉम्प्लेक्सान 1-2-3 आमकां एक ऑफिस तांकां ते शॉप दिवचे जे आपले ते स्वताचे आपल्या पांयाचेर उबे रावंक शकता. सो मार्केट कॉम्प्लेक्स जो आसा तो अर्बन डेव्हलपमेंटाच्या अंडर येता म्हणून हांवें लास्ट टायम आमच्या सोशल वेलफेअर मिनिस्टराकूय सांगलेले हे आमचे ते दिव्यांग भुरग्यांक लागून हांगा एक रिकमेंडेशन करा म्हणून 1-2-3 जी थंयसर शॉपां आसा ती आमच्या दिव्यांग भुरग्यांक दिवची म्हणून. त्याच प्रमाणे थोडी शॉपां आसा ती आमचे सेल्फ हेल्प ग्रूप आनी महिला मंडळाक दिवची कित्याक तेंच्यांनी स्वता आपल्याचे जे प्रॉडक्ट्स आसा पळय ते शॉपांनी थंयसर दवरून ह्या मार्केट कॉम्प्लेक्सान दवरून आपल्याचे स्वताचो वेवसाय करूंक शकता. स्पीकर सर, हो खुबसो इम्पॉर्टंट इश्यू आसा. आमच्या मिनिस्टरान आमकां एश्युरन्स दिल्लेले सुद्दां कितें हे बेगीनच्या बेगीन आपूण जाग्यार घालतलो म्हणून. मुर्मगांव म्युनिसिपालिटीन आयज आमचे 72 डेली वेजीस लेबरर्स आसा हांकां ऑलमोस्ट सर 15 वर्सां जालीं 15 वर्सां जालीं बावडे ते काम करता आनी तेंची जी सॅलरी आसा ती फक्त 16,000 रुपया आसा पर मंथ आफ्टर डिडक्टींग दी PF आनी ESI. आनी इतले ते काम करता आनी तेंची फॅमिली जी आसा ती व्हडली फॅमिली हे लोक तांकां ते 16,000 म्हणटा ते टोटली कशे ते पयशे तांकां पावना. खूब त्रास जाता. आनी जे हिस्पान ते काम करता आयज आमचो आख्खो वास्को सिटी क्लीन दवरपाक लागून जे ते सगळी आमची डटी कंडिशनान जशें काम करता म्हळ्यार क्लिनींग ऑफ गार्बेज, सिरवेज, फीश एंड वेजिटेबल वेस्ट एक्सेट्रा अशे खुबशे म्हळ्यार गटरान देंवन काम करप सगळे हे करप म्हळ्यार इतली मेहनत करून हे लोक जर तांकां 16,000 पगार मेळटा आनी 15 वर्सां जाली अजून पर्यंत तांकां आमी अजून पर्यंत तांकां रेगुलरायज करूंक शकना. ऑलरेडी मिनिस्टर तुमी आमकां एश्युरन्स दिले प्लीज आमचे मुर्मगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाचे जे 72 डेली वेजीस लेबर तांकां कन्फर्म करचे कित्याक ऑलरेडी पेन्जीम कॉर्पोरेशनान ऑलरेडी तेंचे लेबर असले डेली वेजीस ते कन्फर्म जाल्लेले आसा रेगुलरायज जाल्लेले आसा. तशेंच आमचे मातशे मुर्मगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाचे 72 डेली वेजीस लेबरान कन्फर्म करचे. स्पीकर सर, तसोच आमच्या सड्याचेर मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट आसा. खरो तो प्लांट आसा तो तितलो म्हळ्यार तो आमकां ते गार्बेज
ट्रिटूच करपाक पावना आमी थंयसर. इतलो डम जावन पडलेलो आसा गार्बेजीचो थंयसर, जे आमचे सेग्रिगेशन आसा तें सारकें जायना, कांयच ना. सो आमकां खरोच गरज आसा, कित्याक ते गार्बेजीक लागून आख्ख्या आमच्या सड्याच्या लोकांक तेजो वास घेवचो पडटा. आनी जसो वारो मारलो काय सगळ्यांच्या लोकांच्या घरांनी तो इतलो सारको बॅड वास वयता. लोक खूब थंयसर त्रासान आसा. खूब लोक येवन कंप्लेनी करता कित्याक ट्रिटमेंट प्लांटाक लागून. सो हांव रिक्वेस्ट करता मिनिस्टरा कडेन, जसो की आमकां एक न्यू मॉडर्नायज प्लांट दिवचो, ट्रिटमेंट गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट, जसो की सालिगांव आसा, आमचे कुरचरे बाब निलेशान थंयसर स्टार्ट केल्लो आसा, असो एक आमकां एक ट्रिटमेंट प्लांट थंयसर दिवचो, कित्याक लागून थंयसरलो जो इश्यूज आसा तो एकदां आमी सेटल करूंक शकतले. Speaker sir, speaking on demand number 68, forest. Now, there is demand for the people from Murmagaon Taluka for setting up a new range forest office in Murmagaon Taluka. Amka speaker sir, थंयसर range forest office ना मुर्मगांवान. जर कसले इश्यू फॉरेस्टाच्या बद्दल, ट्रीच्या बद्दल रिलेटेड इश्यू आसा जाल्यार आमकां मडगांव वयचें पडटा. स्पिकर सर, मुर्मगांव consists of about 44.00 hectare private forest as identified. आनी इतले आसून सुद्दां आमकां एवरी टायम मडगांव वयचें पडटा. सो हांव मागता मिनिस्टरा कडेन बेगीनचे बेगीन आमकां एक न्यू रेंज फॉरेस्ट ऑफिस मुर्मगांव तालुकाक लागून दिवचें म्हणून. स्पिकर सर, स्पिकींग ऑन वन मोर, आमच्या एक सड्याचेर एक फेमस जॅपनीज गार्डन आसा एट हेडलँड सडा. इज लुजींग इज ग्लोरी वीच इज वॉज वन खूब फेमस आसलेले आमचे जॅपनीज गार्डन. म्हटल्यार कितलेशे लोक येताले. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन आमच्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या अंडर ते हे आमचे गार्डन आसा ते घेवचे, आनी थंयसर कित्याक ते फूल फॉरेस्टूच भशेन आसा गार्डन, तेज्या लागून ते थंयसर आमच्या बेगीनच्या बेगीन बरें. स्पिकर सर, लास्ट पॉयंट उलयतना हांव मुद्दाम तुमकां सांगपाक सोदता की आमच्या मुर्मगांवान एक लोक खुबशे भयान रावपाक लागलेले आसा. कितें एक असो इश्यू जाल्लो आसा, कितें आमची जी सड्या वरसून जे हर्बर आमी वयता, जो रोड आमचो आसा थंयसर कितले तेजे सायडीक खूब व्हडलीं व्हडलीं झाडां आसा, आनी ते झाडाक मार्कींग केल्लेलें आसा. आनी हें मार्कींग केल्ल्या कारणान थंयसर लोकांचे भितर भंय जाला कितें झाडां मारपाक सोदता काय म्हणून. सो तेज्या लागून म्हाका चीफ मिनिस्टरान म्हटलेलें की हेजे भितर फायंड आवट कर. सो ही जी मार्कींग केल्ली आसा ती PWDन केल्लेली आसा, आनी ही फायल धाडलेली आसा तुमकां सर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक. हांव तुमचे कडेन एक रिक्वेस्ट करता ऑन बिहाफ ऑफ ऑल मुर्मगांव की 340 झाडां आयडेंटिफाय केल्लेली आसा. आनी हो एक्सटेंशन ऑफ रोडाक लागून हो रोड थंयसर एक्सटेंशन करपाची गरजूच ना, कित्याक आमचो न्यू रोड ऑलरेडी जाल्लो आसा, जो फ्लायओवर जाल्लो आसा. हो रोड जो आसा तो आमचो ट्रेडिशनल जे हर्बल लोक वयताले तेंच्या लागून आसलेलो, कित्याक पयलीं हो रोड एक्सटेंशन कित्याक करपाक सोदतालो, कित्याक ट्रान्सपोर्टेशनाक लागून. आतां ट्रान्सपोर्टेशनाक रस्तो ऑलरेडी आमचो जाल्लो आसा. सो ही 340 झाडां प्रोटेक्ट करपा लागून जी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटांनी फायल येयली आसा. सर, हांव तुमकां इतलेंच रिक्वेस्ट करता, कायंडली ही स्टॉप कर, कित्याक ही खरीच ही झाडां थंयसरली अननेसेसरी मारपाची गरज ना. इतलें सांगून हांव स्पिकर सर तुमकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. देव बरें करूं. Prem Shed. Sir, I rise here to support the demands listed in today's list and oppose the cut motions. Speaking on demand number 58. Speaker sir, आमच्या गोंय सरकाराचे महिला व बाल विकास मंत्रालय जे बरे तरेन काम करता आनी वुमेन एम्पावरमेंट हे जे करीत आसा त्या बद्दल हांव आमचे माननीय मंत्री श्री विश्वजीत राणे तशेंच आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे हांव आभार मानता. स्पिकर सर, ह्या मंत्रालयाच्या द्वारे आयज जे प्रोटेक्शन आमच्या बायलांक मेळटा, ज्यो एट्रोसिटीज जाता, जे क्रायम जाता, तेज्या अगेन्स्ट जे प्रोटेक्शन मेळटा त्या बद्दल हांव खरोखरच आमच्या सरकाराचे आभार मानता. तशेंच जे आमच्या भुरग्यां खातीर जे काम करीत आहा आमचें सरकार, तेका लागूनय आमच्या सरकाराची तोखणाय करून दिसता. स्पिकर सर, इंटिग्रेटेड चायल्ड डेव्हलपमेंट सर्वीस स्कीम जी आमच्या केंद्र सरकाराच्या मदतीन 60-40 अशी रेशिओन जी स्कीम चलता, आनी तेज्या अंडर खुबश्यो बालवाडी आमच्या गोंयांत जवळ जवळ 1262 बालवाडीज आसात. आनी ह्यो बालवाडी वेगवेगळ्या भाशेन ज्यो प्रिमायसीस आसा त्यो थोड्याच्यो आपल्या भाडेपट्टीचेर चलता, थोड्याच्यो पयलीं बांदलेल्यो आसा, सरकारानूय थोड्यांक बांदून दिल्ल्यो आसा. अशा तरेन ज्यो बालवाडी चालू आसा, हांव माननीय मंत्र्यांच्या निदर्शनाक हाडपाक सोदतां. स्पिकर सर, ह्यो बालवाडी कायम स्वरुपी आमच्या गोवा गव्हर्मेंटान बांदून दिवच्यो, बारीक काय आसना त्यो, पण त्यो स्वताच्यो अश्यो ताका एक प्रिमायसीस आसा
ही खूब गरजेची गोष्ट आहा स्पीकर सर. म्हणून हांव मागता सरकारा कडेन की ह्यो बालवाडीच्यो प्रिमायसीस आहा त्यो वेवस्थीत अश्यो बांदून दिवच्यो. स्पीकर सर, बालवाडीन काम करणारे जे कर्मचारी आसा ते बालवाडी अंगणवाडी वर्कर आसूं किंवा ते हेल्पर आसूं, आयज ते इतलें काम करीत आहा स्पीकर सर, सगळे रिकॉर्ड दवरपाचें सुद्दां काम ह्या मंत्रालयाचें जे ह्युमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंट जें आसा ह्या मंत्रालयाच्यो सगळ्यो स्किमी प्रमोट करपाचें प्रोपगेट करपाचें काम आमचे हे अंगणवाडी वर्कर हेल्पर करीत आसा. अंडर दीस ICDS जे आमचे हे काम करणारे कर्मचारी आहा तेंचे स्पीकर सर सॅलरी खूबच कमी आसा. हांव मान्य मंत्र्यांक सांगपाक सोदतां की हो सॅलरी रिविजन खंय तरी जावपाक जाय आनी तांकां एक तर जे प्रोटेक्शन मेळपाक जाय स्पीकर सर, की तांकां ही सर्वीस केल्या नंतर जे तेंचे आफ्टर रिटायरमेंट जी ताका रिटायरमेंट स्कीम जी आसा ह्या स्किमीन 5 लाख रुपया अंगणवाडी वर्कर आनी 3 लाख रुपया अंगणवाडी हेल्पर हांकां जे रिटायरमेंट जाल्या नंतर जे मानधन दवरलेलें आसा ते खंय तरी वाडोवपाची गरज आहा स्पीकर सर. आयज जी म्हारगाय वाडलेली आहा त्या प्रमाणे जर पळयलें जाल्यार हे पयशे खूब कमी आहा स्पीकर सर. हांव सांगपाक सोदतां सरकाराक की हे जे मानधन आसा ते वाडोवपाचें स्पीकर सर. तशेंच स्पीकर सर, हांव आमच्या सरकाराचे परत एकदां आभार मानतां ज्यांच्यांनी मोठ्या दिमागान आनी करेजियस डिसिजन करून जे लाडली लक्ष्मी आनी गृह आधार ह्यो ज्यो स्कीम आहा ह्यो चालू दवरलेले. काही लोक आमचे विरोधक जे आसले ते पयलीं उलयताले की हे इलेक्शन स्टंट, पण 2012 जेन्ना ह्यो स्किमी चालू जाल्यो आनी आयज 2024 म्हणजे 12 वर्सां सतत आमच्या सरकारान ह्या स्किमीक अपग्रेड केले, पयशेय वाडयले. म्हणून हांव आमच्या सरकाराचें अभिनंदन करतां. विरोधकांनी जे सांगलेलें की ही 2 वर्सां चलतली आनी मागीर बंद पडटली, पण ज्यो स्किमी आयज चालू दवरलेल्यो आहा लोकांच्या कल्याणासाठी ह्यो स्किमी खरोखरच आमच्या गोरगरीब लोकां खातीर ह्यो बरे फायदेशीर आहा स्पीकर सर. हांव सांगपाक सोदतां मान्य मंत्र्यांक की जे लाडली लक्ष्मी आनी गृह आधार जे प्रलंबीत अर्ज आसा हे थकबाकी आसलेले अर्ज त्वरीत तेंच्यांनी निकालाक काडचे आनी तांकां बेगींतल्या बेगीन हेजो लाभ दिवचो स्पीकर सर. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 68 उलयता आसतना फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे जे डिमांड्स आसा हांव सांगपाक सोदतां स्पीकर सर, आमचो मतदारसंघ हो एक शेती प्रधान प्रांत आसा आनी ज्या जाग्याचेर सलायन वॉटर शेतांनी भितर सरता थंयसर मॅनग्रोव्स जे आसा, जी बांदार आसता, जे बांद प्रोटेक्ट करपाक लायिल्ले आसता ती मॅनग्रोव्स शेतान येता. त्या टायमार हांव सांगपाक सोदतां स्पीकर सर, जी मॅनग्रोव्स शेतान येवन आमची शेतां पिड्यार करता त्या मॅनग्रोव्स डिस्ट्रॉय करपाक लागून किंवा ती नश्ट जावपाक जाय किंवा ती जावंक जायना थंयसर, म्हणून एक कायदो करचो जेणे करून आमची शेतां पिड्यार जावंक जायना असो एक रिक्वेस्ट स्पीकर सर हांव करपाक सोदतां. थँक्यू स्पीकर सर. Daji Salkar. Speaker sir, I stand to support the demands and oppose the cut motion. सगळ्यान पयलीं आमचे ऑनरेबल मिनिस्टराचे देव बरें करूं म्हणटा. वास्को आमचो सदांच एक निग्लेक्टेड पार्ट आशिल्लो आनी जेन्ना हांव निवडून आयलो आनी जेन्ना हांव ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन खंयचोय प्रपोजल घेवन गेला तेन्ना ना म्हणटा तें उत्तर म्हाका केन्नाच मेवना आनी त्या खातीर हांव मिनिस्टराचें देव बरें करूं म्हणटा. पूण कशें आसता की वास्को इतलीं वर्सां इतलें निग्लेक्टेड आशिल्लें की इतलीं वर्सां म्हणजे 10-15 वर्सां न्ही, अरावंड 25 वर्सां वास्कोन एकूय प्रोजेक्ट म्हणटा तो अजून पर्यंत जावना. एन्ड दॅट वॉज द सॅडस्ट पार्ट. म्हणजे कितले आयले आमदार आनी गेले पूण कित्या खातीर जावना हें म्हाकाय अजून कळना. पुणून आज मंत्र्या कडल्यान इतली अपेक्षा वास्कोकारांची वाडिल्ली आसा की आज स्वता म्हणजे एक फीश मार्केट चालू जालो, चीफ ऑफिसर्स बंगलो नेक्स्ट मंथ आमचो हें आता फावंडेशन स्टोन घालता आमी, आनी एक प्रोजेक्ट म्हणजे पॉवर हावस प्रोजेक्ट तो सुरवात जालो आनी अशें करून वास्को इज स्लोली चेंज जावपा वता. म्हाका सांगान दिसता की वास्को स्पीकर सर ही सगळ्यान प्लॅन्ड सिटी आसा. म्हणजे आमी सगळे गोंयभरांतल्यो कॉन्स्टिट्युएन्सीज पळयल्यो जाल्यार वास्को सदांच प्लॅन्ड सिटी आमी अशें मानतात.
आनी ती प्लॅन्ड सिटी आनी बरी करपा खातीर म्हाका दिसता अर्बन डेव्हलपमेंटाचो खूब मोलादीक वांटो आसपाक जाय. आनी आज जेन्ना आमचे वास्को भितर इंटरनॅशनल रेल्वे स्टेशन जाता आनी इंटरनॅशनल क्रूज टर्मिनल येता तेन्ना म्हाका दिसता थंय आनी इल्ले आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडोवप म्हाका दिसता इट वील बी गूड फॉर टुरिजम ऑल्सो. कित्याक आज जेन्ना इंटरनॅशनल क्रूज टर्मिनलांतलो ट्युरिस्ट आज वास्को देंवतलो तेन्ना फुडें पळयतकूच ताका फर्स्ट इम्प्रेशन कितें पडपाक जाय, बरें पडपाक जाय. वास्को शहर सुंदर शहर, वास्को शहर नितळ शहर अशें ताका इम्प्रेशन पडपाक जाय. आज रेल्वे वयल्यान येतले, आज इंटरनॅशनल स्टँडर्ड रेल्वे स्टेशन आज हें जाता. सो फर्स्ट इम्प्रेशन बरें जावपा खातीर म्हाका दिसता एक स्मार्ट सिटी दिवची अशी हांव मागना, पूण ऑन दॅट लायन्स कितें तरी डेव्हलपमेंट वास्को सिटीन जावपाक जाय, जाणे करून जे इतलीं वर्सां वास्को फाटीं पडला ते खंय तरी परत एकदां जाग्यार पडपाक जाय. आनी ताज्या खातीर प्लॅन्ड सिटी आशिल्ल्या कारणान हें अर्बन डेव्हलपमेंटाक चड इजी आसा मातशें इल्लें तातूंत सुदारणा करपाक. आनी ताज्या खातीर हांव मिनिस्टराक मागता आमी आनी 2-3 प्रपोजल्स घाल्या ते तांणी एक्सेप्ट करचे म्हणून. स्पीकर सर, वास्को आमचो म्युन्सिपालिटीचो सगळ्यांत मोठो इशू आसा म्हणटा तो एक रेंट इशू. म्हाका स्पीकर सर तुमी म्हापशा हातून म्युन्सिपालिटीन तुमकां खबर आसतलें हो रेंट इशू खूब वर्सां जालीं पेंडींग आसा. आमकां मिनिस्टरान एश्युरन्स दिल्ले की तातूंत भितर कितें तरी एमेंडमेंट हाडून आपूण कितें तरी तातूंत सुदारणा करपाक पळयता म्हणून. पूण हे जे ओरिजिनल लेसीस आसा वीच आर स्टील अजून थंय आसा तांचो डिस्प्यूट आसा बिकॉज सिन्स दे आर ओरिजिनल दे वील पे द ओरिजिनल रेंट. मागीर ताजे भितर डिस्प्यूट आशिल्ल्या कारणान आनी म्युन्सिपालिटी कडेन ताजें हें नाशिल्ल्या कारणान तें तशेंच पेंडींग उरलां. सबसिक्वेंटली खुबशीं फ्लॅट्स आसूं नाजाल्यार शॉप्स आसूं दे आर बींग सबलेट आनी सबलेट करता ते फारीक करता, पूण हे तांचे भितर डायलेमा जाला आनी त्या खातीर हो इशू अजून पर्यंत पेंडींग उरला. ट्रान्सफर ऑफ शॉप्स जाचो जो इशू आसा फाटल्याच तेंपान म्युन्सिपालिटीन एक अरावंड 30 शॉपवाल्या कडल्यान अरावंड 45 lakhs त्यांनी घेतले ट्रान्सफर करता म्हणून. नॉर्मली सबलेटी शॉपांक ट्रान्सफर करप इज नॉट प्रोवायडेड इन द प्रोविजन, पूण तांणी घेतले. आतां तांचेर ते दुकानवाल्यांचेर संकट आयलां की आमचे पयशे म्युन्सिपालिटी कडेन आसा आनी कोण तरी म्हाका दिसता म्हापशाचोच कोण तरी लिटिगेशनान गेलो आनी ते तशेंच पेंडींग आसा. हांव मागता मंत्र्या कडेन की इफ सम एमेंडमेंट कॅन बी डन इन दीस एक्ट आनी कितें तरी एक वाट काडून म्हणजे हे जे सबलेसीस आसा तांचे सपोज नांवार ती आमी केली म्युन्सिपालिटीची प्रमायसीस. कित्याक इतलीं वर्सां आतां 30-40 वर्सां दे आर द ओनर्स, ओरिजिनल लेसीस थोडेच उरल्या. सो दोगूय जाणांक ओरिजिनल लेसिसांकूय बेनिफीट मेळचें आनी जे हे सबलेसी आसा वी कॅन डेफिनेटली टेक सम बरी ट्रान्सफर फी तांचे कडल्यान घेवन आमी तें तांच्याय नांवार करपा आता. वॉट वील हॅपन इज तांच्या वयल्यान टेंशन वतलें, म्युन्सिपालिटी वील गेट रेवेन्यू आनी म्युन्सिपालिटीक रेवेन्यू मेळिल्ल्या कारणान सेल्फ सस्टेन जावपा खातीर बरें पडटलें. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता परत परत गव्हर्मेंटा कडेन ग्रांट्साक येवचे परस हो सपोज आमी प्रॉब्लेम तांचो सॉल्व केलो जाल्यार म्युन्सिपालिटीक आनी इल्लो रेवेन्यू जातलो. जे ओरिजिनल लेसीस आसा दे आर रेडी टू कम फॉरवर्ड, म्हणजे खंय तरी एक वन टायम सेटलमेंट दोगूय जाणां गव्हर्मेंट एक पावल फुडें सरलो तेय फुडें सरले आनी तो सेटल केलो जाल्यार म्हाका दिसता गव्हर्मेंट वील गेट गूड रेवेन्यू. स्पीकर सर, आमकां पयलीं म्युन्सिपालिटीक ऑक्ट्रॉय येतालो. ऑक्ट्रॉय हो म्युन्सिपालिटीक आयिल्ल्या कारणान डेव्हलपमेंट म्युन्सिपालिटीक करपाक आनी बाकीच्यो गोश्टी फायनान्शियली करपाक खूब फायदो पडटालो. GST आयिल्ल्या कारणान ऑक्ट्रॉय बंद जालो, पूण थर्ड स्टेट फायनान्स कमिशनान फाटींच रिकमेंडेशन दिलां की ईच म्युन्सिपालिटी शूड गेट 50 crores पर इयर म्हणून आनी ताका बजेटरी प्रोविजन करचें अशें रिकमेंडेशन तेज्या थर्ड स्टेट कमिशनान दिलें आनी दॅट रिकमेंडेशन वॉज एक्सेप्टेड बाय गोवा कॅबिनेट. पूण ताज्या मागीर आतां वर्साचे 4 म्हयने काबार जाले पूण ते कांय पयशे अजून येना. सो हांव मंत्र्या कडेन मागतां की हे जे स्टेट कमिशनान हें केलां आनी तुमी एक्सेप्ट केलां गोवा दॅट दीस फंड मे बी गिवन इन ल्यू ऑफ ऑक्ट्रॉय टू दॅम, जाणे करून आज म्युन्सिपालिटी कडेन म्हाका दिसता आज अजून पर्यंत आतां तांची 3-3.5 वर्सां जालीं पूण डेव्हलपमेंटाक तितलो फंड तांकां मेवना. सो हे सपोज ऑक्ट्रॉयाचे पयशे मेळत जाल्यार म्हाका दिसता डेव्हलपमेंटाक ताका खूब फायदो जातलो. हांवें आनी एक वेरी इम्पॉर्टंट इशू रेज केल्लो लास्ट टायम थ्रू माय 0 hour मेन्शन एंड कॉलिंग अटेन्शन की वास्कोच न्ही आज सगळ्या गोंयभर इतल्यो ओल्ड बिल्डिंग्स आसा एंड दे आर ऑन द वर्ज ऑफ कॉलेप्स. मिनिस्टरान एक TCPंतल्यान एक बरें गेल्लें की 300 तांकां FAR वाडून म्हणजे ओल्ड सोसायटीज बी आसा पळय दे कॅनॉट गो इन फॉर रिडेव्हलपमेंट बिकॉज इट इज नॉट पॉसिबल.
तांकां तें बिल्डराक परवडना नाल्यार तांकां कितली एरिया मेळपा जाय तितली मेळना. लास्ट पयलींच्या हातून पार्किंग फॅसिलिटीज कंपल्सरी नाशिल्ल्यो. सो आतां सपोज बांदपाक मेळटा जाल्यार ते 200 हातून बसनाशिल्ले. हांव मिनिस्टराक देव बरें करूं म्हणटा की सगळ्या गोंयच्या जनतेक म्हाका दिसता आज कितल्योश्योच सोसायटीज आर गोईंग इन फॉर रिडेवलपमेंट. दे आर व्हेरी हॅपी. ते आज वचून बिल्डराक कोणाक धरून तांकां 300 FAR मेळटा म्हणटकूच ते हें करता. पूण ह्यो ज्यो ओल्ड बिल्डिंग्स थोड्यो आसा वीच आर नॉट हॅबिटेड ऑर देर आर सम हॅबिटेड म्हणजे म्हज्याच सायडीन घराच्या सायडीन 2 आसात म्हणजे लोक रावतात थंय आनी स्लॅब कॉलॅप्स जाल्ले आसा. म्युन्सिपाल्टीन तांकां नोटिसीस धाडिल्ल्यो आसा टू वेकेट बट दे आर स्टील नॉट वेकेटींग. देर आर बिल्डिंग्स वीच आर लायींग आयडल ऑफ प्रायवेट पीपल आनी त्यो केन्ना कॉलॅप्स जायत यू कॅनॉट टेल एनीथींग. आनी पुलीस स्टेशना कडली जी बिल्डींग आसा वेर thousands of people are going every day, ती सपोज कॉलॅप्स जाली जाल्यार आय डोंट नो वॉट इज गोईंग टू हॅपन. त्या खातीर मिनिस्टराक एक कितें तरी कायदो काड म्हणटा की एटलिस्ट ते डॅमॉलिश करना जाल्यार आमी तरी डॅमॉलिश करून सपोज वी कॅन म्युन्सिपाल्टी कॅन टेक पोजेशन ऑफ द बिल्डींग आनी मागीर जेन्ना तांणी फारीक करतकूच डॅमॉलिशन चार्जीस ऑर एनीथींग वी मे रिलीज द बिल्डींग. स्पिकर जर 5 मिनटां घेता न्ही. स्पिकर सर हाजेर उलयता आसतना आमच्या TCPचेर हांवें आतांच उलयलें तशें आज खुबशे सोसायटींक खूब बेनिफीट मेळ्ळा की 300 FAR जाल्ल्या कारणान तांकां रिडेवलपमेंट करपाक मेळटा आनी वयर चोरून तांकां वेवस्थीत जाता. तशेंच आनी एक इश्यू जो मेजर वास्कोन आसा इज दॅट नॉट ओन्ली NOC इश्यू पूण आज जी MOD गायडलायन्स आयल्या दॅट इज हॅम्परींग. तुमी सर स्पिकर सर आज एक PDA हँडल करता आनी तुमकां खबर आसा वास्को भितरूच कितले सामान्य मनशांक त्रास जाला तो. म्हणजे फाल्यां एका मनशान सपोज आपलें सगळें लायफ इन्वेस्टमेंट आनी सगळो आपले लायफाची कितली अर्निंग्स आसा ती खंय तरी एका जाग्यान इन्वेस्ट केल्या ही कॅनॉट बिल्ड एनीथींग बिकॉज इट इज कमींग म्हणजे ते रोखडेच MOD गायडलायन्स म्हणून सांगता आनी रिजेक्ट करता. सो दीस MOD गायडलायन्स म्हाका दिसता मिनिस्टर इज व्हेरी वेल कनेक्टेड वयर. सो इफ यू कॅन टॉक टू द डिफेन्स पीपल 500 आपल्या एरिया भितर 500 मिटर्सा भितर कोणें कन्स्ट्रक्शन करप ना नाजाल्यार 100 मिटरान 0 कन्स्ट्रक्शन आनी मागीर ताच्या भायर 3 मजले. सो इट इज नॉट प्रॅक्टिकली पॉसिबल. आनी ह्या कारणा खातीर ह्या एका MOD गायडलायन्सा खातीर म्हाका दिसता वास्को भितर आनी मुरगांव तालुका भितर अरावंड 300 crores लॉस आज गव्हर्मेंटाक जाला. आनी तें जाता आसतना सामान्य मनीसूय त्रासान पडल्या थंयचो बिल्डरूय त्रासान पडला आनी थंयचो बिल्डर त्रासान पडलो की म्युन्सिपाल्टीक ताजें लायसन्स फी मेळना कित्याकूच थंयच हें मेळना आनी दीस इज हाव इट इज कॉसिंग लॉस टू द एक्चेकर. सो त्या खातीर म्हाका सांगन दिसता की वी हॅव टू टेक दीस मॅटर वीथ द डिफेन्स मिनिस्ट्री. आमी हांगा कितलेंय उलयलें जाल्यार तें जावंक शक्य ना आनी ताच्या खातीर मिनिस्टरान एक इनिशिएटीव घेवचो. आमच्या मुरगांव तालुक्यान सपोज अशेंच परिस्थिती उरली जाल्यार म्हाका दिसता आमचे वास्को भितर डेवलपमेंट वील बी एट अ स्टँड स्टील आनी ते डेवलपमेंट जावपा ना. आनी त्या खातीर मिनिस्टरान इनिशिएटीव घेवचो एक दिल्ली वचपाचें हें करचें आनी आमकां सगळ्या मुरगांवकारांक सामान्य मनशांक ह्या MOD गायडलायन्सा अंडर आमकां रिलीफ दिवचो. स्पिकर सर म्हाका आनी एक सांगन दिसता की इवन इफ TCP आमी हे सदांच जेन्ना परमिशन मागता वी आर आस्किंग अंडर एअरक्राफ्ट एक्ट. वी हॅव नो प्रॉब्लम विथ एअरक्राफ्ट एक्ट. तांचे हायट रिस्ट्रिक्शन कितें आसा वी आर ऑल व्हेरी कम्फर्टेबल. And why this suddenly these MOD guidelines are being implemented? They are not rejecting on that aircraft act. आमी परमिशन मागता ताका एअरक्राफ्ट एक्टाचें आनी they are rejecting on MOD guidelines. So there is conflict. So if minister can take up this stand that you are not rejecting on basis of what we are applying, then I think so तातूनय बी आमकां खूब हें मेळचों जाता. एक बार एकूच काबार करता. वुमन एंड चायल्डाचेर सर उलयता आसतना आज लाडली लक्ष्मी आमी म्हणजे जेन्ना पळय लग्न जाता तेन्ना दिता. पयलीं कशें आशिल्लें 18 वर्सां लागलीं की ताका ते पयशे 1 लाख रुपया ताचे बँकेन येताले आनी लग्न जाय म्हणसर ताका तो इंट्रस्ट पार्ट जो आसा तो ताका एक्स्ट्रा मेळटालो. सो एक चली सपोज 18 वर्साचेर हें जालें जाल्यार 24 वर्सां जाता म्हणल्यार ताका आनी एक तो 1.5 लाख जातालो. सो एक 50,000 रुपया ताका बेनिफीट जाताले. पूण आज तें गव्हर्मेंटान चेंज केलां कित्याक म्हाका खबर ना. आनी तें जेन्ना लग्न जाता तेन्ना मेळटा. गव्हर्मेंटा कडेन हांव एक डिमांड करता की ह्या सगळ्या लाडली लक्ष्मींक म्हाका दिसता आमी सपोज 18 वर्साचेरूच परत एकदां हें केलें जाल्यार दे वील गेट बेनिफीट ऑफ दीस सेम एंड दे कॅन यूज द मनी लेटर ऑन फॉर अ मोर बेटर दीस थिंग. गृह आदाराचेर पयलीं स्पिकर सर मॅरेज वॉज नॉट कंपल्सरी. आतां मॅरेज कंपल्सरी केल्या
हांव म्हणटा तुमी केला जाल्यार बरी आसा पूण जी ओल्ड एप्लिकेशन्स आसा दॅट ऑल्सो यू ऑल आर रिजेक्टींग बिकॉज ऑफ नो मॅरेज. तेन्ना तो रूल नाशिल्लो मॅरेजाचो. सो आतां जेन्ना तुमी रूल काडला तुमी आतां एप्लाय करा पयलींचे ओल्ड जी एप्लिकेशन्स आसा बेस्ड ऑन सम आरसी 10 वर्साची 15 वर्साची आरसी नाल्यार भुरग्याची बर्थ सर्टिफिकेट हाजेर तुमी दिवची. आनी ज्यो ग्रहादार द इंटेंशन ऑफ स्टार्टींग इट वॉज तांकां बेनिफीट जावचें म्हणून. नाव इफ समबडी डजंट हॅव अ मॅरेज सर्टिफिकेट ओल्ड मॅरेज सर्टिफिकेट जाल्यार दॅट इज नॉट एन एक्सक्यूज ताका ना दिवपाक. आनी त्या खातीर मिनिस्टरान हातूंत लक्ष घालून तांकां तें दिवपाचें करचें इतलें मागता. देव बरें करूं. Honorable Minister. Speaker, sir, under Rule 16 of the Rules of the Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. Divya Rani. Speaker, sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion. I would like to speak on demand number 68, forest. पहिली म्हणटा ते I would request the Honorable Minister and Honorable Chief Minister to regularize the daily wage workers who have been working in the forest department, and most of them have been working for the last 10 to 15 years. Last year जेन्ना fire incidents जाल्ले all over across Goa, the people who were on the site on the field, they were the field workers, they were the daily wage workers, and along with the fire watchers. So jenna itle हे ground work करतात आणि दिसभर इतले कष्ट करून हे काम करतात आणि they just get these daily wages आणि इतले वर्सां तांचे त्योच daily wages आसा which haven't been changed. So मागता डिपार्टमेंटा कडेन की जाता तितले बेगीन, and these are daily wage workers from across the state of Goa working in different areas of the forest all over Goa. So मागता डिपार्टमेंटा कडेन की तांचे मातशे तांकां टेम्पररी स्टेटस तरी पयलीं करात आनी ताजे नंतर तर रेग्युलरायज करपा जाता जाल्यार सर्विसीस तांचे रेग्युलरायज करात. दुसरें इज द रिसर्च एंड डेवलपमेंट फॉर सायंटिफीक मॅनेजमेंट ऑफ द फॉरेस्ट एंड द वायल्ड लायफ. And research and development are essential for the scientific management of forest and wildlife for the security of the ecosystem. So forest department has got an independent research and utilization division, and this division is restricted only to for forestry extension, raising nursery, training field staff. So Magta ki the research and development division need to focus on trust areas of forest research with respect to our state's biodiversity, wildlife conservation, ecological security, climate change, genetic resource management, tree improvement, man-wildlife conflict, आणि prevention, आणि he provide scientific inputs on mitigating the measures to the department, which is right now lacking. So if the department, if the Honorable Minister can look into this and start extra work and give the extra work to this department of his to do research, the required research in the forest areas. Secondly, prevention of the entry of the wild animals, especially आमचे जे पळय आमी गवेरेडे म्हणटात, Indian goat and wild pigs, आमचे they have started entering into the farmlands, into agricultural areas, लोकांच्या घरांनी, शेतांनी, आणि लोक खंय रावतात थंय. So a research study needs to be done through the forest department's research division with the Wildlife Institute of India or Zoological Survey of India to determine what is the primary reason for the migration of these problematic wild animals and which are coming into the agriculture and human settlement areas. You have to investigate what are the food preferences, including species of the grasses, herbs, shrubs, trees,
and other vegetation which is available in the wild, which can be planted for these, which are the degraded forest areas. So all these shrubs and species can be planted in these forest areas to create a buffer zone so that these animals have the required food, what they need in the forest, and they don't cross that barrier and come into the human settlement area, into the agriculture area. Because we see whether it is our Sattari Taluka, whether it's Kepe Taluka, or all over, many of these where there are dense forest areas, आमी पळयता की ही खूबशी हे गवेरेडे आनी wild boars आमचे शेतांनी येवपा लागल्या आनी causing huge destruction to humans also and to the agriculture areas also. So to restore natural grasslands currently dominated by exotic species like acacia and eucalyptus. So you need to restore these grasslands, because right now there are only acacia and such kind of exotic species in the forest which are of no use to any of the animals. So whether it is the gores or whether it's the other animals, they don't eat these species. So the department needs to do a research and start planting and start having grasslands in these in the forest areas to prevent these animals from coming out. The department needs to do a comprehensive study on the status of the herbivore plant populations, especially the wild pig, the deer, the langurs and the gourds in forests outside and inside the protected areas. And this will help the department to declare the wild pig as a vermin, which still not they haven't. And itle randukar itle zalya can they damage the forest areas. So if they have a correct survey, te kitle asat, what is the population of it, so then they can once and for all declare it as a vermin. You need to compile a list of the forestry species, bear asuni, karmal asuni, jamun, wild mangoes, binda, wild jagma, all these climbs which are preferred by the langurs. And that could be the reason that they are lacking in the forest areas. म्हणून हे आमी पळय आतां माकड, every आमचे villages we are complaining की हे आमचे langur आणि हे माकड आमच्या शेतांनी येता, लोकांच्या घरांनी येता, and they are destroying people's plantations, केळ्याची asuni, coconut asuni, areca nut asuni. All these langurs are destroying the agriculture, basically agriculture of Goa. They are not restricting themselves into the forest, because hinji species which I just mentioned, the forest species, they need to be there in the right amount in the forest area. So tanche म्हाका दिसता growth kami zala in the forest, and that's the reason these herbivore species are coming into the settlement areas. So install solar fencing along the forest boundaries where feasible to prevent encroachment and wild animal entry. So I request the Honorable Minister and Chief Minister to please create that kind of a budget for the forest department, so you can look into all these thing and just 5 minutes, Speaker sir, all these things, so that we can prevent these animals from the forest coming into agriculture and human settlement areas. There's a need to develop ecotourism and adventure activities in the forest areas, because Goa is not only about the beaches, and as it is, the beaches are all overpopulated, oversaturated. So if we have to promote our interland tourism, it is needed that the Western Ghats are so beautiful with the hills and forests, and which is a biodiversity hotspot for Goa. And if we have to promote our interland tourism, so we need to develop our waterfalls, our treks, our the forest areas in a sustainable manner. आमचो जो बोंडला zoo आसा, it's the only zoo in Goa, and it is approved as a it's the only, the Central Zoo Authority has called it as a small zoo, and this is the only zoo. If we want to develop it to an international standard, then we should develop it as a biological safari park, like how Banerghatta is there in Karnataka, or a safari park how is there at Gir in Gujarat. So if we want to make this zoo, Bondla Zoo, as a safari park, then we have to develop this zoo in that way, and it has the capacity, because it's our only zoo in Goa. So we need not call it zoo anymore, and we should call it the
as a park, because the enclosures are beautiful now. We have to develop more enclosures, create that free space for the animals to move around, and infrastructure tar zalo. Like if you visit even the Singapore Zoo, the way they have developed it, the animal park there or the bird park there, and if we do, our state is as small as a Singapore country. So आमी तर त्या भशेन तर आमचे zoo आणि safari व park म्हणून develop केलो. We will have, this is going to help tourism, it's going to help interland tourism, and help the local community by involving the local community as well. So you need, there is lots of infrastructure improvements that need to be done at the Bondla Zoo, which I am not going to go into details, but there is lots and lots which I will submit to the Honorable Minister what needs to be done at the zoo. So accordingly, those changes can be done at the zoo. So because it's the need of the hour that we need to change this zoo into a good safari park for the state of Goa. And we can have lot of biking trails, birding, nature walks, all these activities and nature guides with the local communities for this. Dudhsagar waterfalls, it's one of our most famous waterfalls of Goa within the Bhagwan Mahavir National Park, and more than 50,000 national and international tourists hanga ya jagar yetat. But there is so many, this area lacks so many issues, like there is no mobile network connectivity to facilitate e-payments. Entire protected area needs to be covered with wireless communication system. If there's a solar power station at Dudhsagar for providing power supply to existing infrastructure, whether it's canteen, changing rooms, to improve the condition of the existing changing rooms, there's construct culverts and footbridges for crossing the rivers. Signages are needed. People access the Dudhsagar waterfalls in large numbers by traveling on goods train and trekking on the railway tracks by alighting from the express train. Halit एक incident झालो आणि people were on top of the train and they started pelting stones, and there was a huge, there's an unregulated system happening. So this unregulated tourism needs to be streamlined by the Forest Department in coordination with Railway Department, Police Department and the Revenue Authority. The Dudhsagar trek is 12 kilometers long. It takes 6 to 7 hours to trek, but the roads are very bad. But the department needs to explore the use of eco-friendly material to improve the roads. At least 9 kilometers road can be improved to upkeep and to reduce pollution. The rest of the forest roads in a lot of areas across India, they have used a lot of materials which they have not violated forest acts, and they have used this material. So the same thing can be done on this very popular Dudhsagar waterfalls. GFDC has been designated as a nodal agency. So I request the Honorable Minister and Chief Minister that if we have to develop the waterfalls and do regulated ecotourism activities across Goa in hinterland, then the required budgetary provision has to be made to the corporation, to the department for us to make sustainable and right kind of regulated tourism activities in the forest areas. Women and Childache uleta asthana, most of our Anganwadis across Sattari are in a very, a lot of them are in rented premises, and many of them are in really dilapidated condition. And new Anganwadis need to be built and renovated on top priority. The Anganwadi helpers, ANIP teachers' salary needs to be increased, because the kind of work they do in managing the small children throughout the day, it's really commendable. So Magta ki Honorable Minister and Chief Minister looks into this and increases their remuneration. Grah Adhar आणि लाडली लक्ष्मी हे जे मोस्ट इम्पॉर्टंट आमच्या महिलां खातीर हे टायमली तांकां पावना. आमचे चलयां खातीर लाडली लक्ष्मी आसूनी की ग्रह आधार आमच्या महिलां खातीर आसूनी, हे टायमली तांकां म्हयन्या एक्टिविटी पावना. जशे लोकांचे जशे गव्हर्मेंट जो स्टाफ आसा, जे कोण ऑफिसांनी काम करता, तांचे कशे म्हयन्या सॅलरी तांच्या अकावंटांनी पावता, तशेंच गव्हर्मेंटान अशें करपाक जाय की कंपल्सरी
जरी गृह आधार आसुनी लाडली लक्ष्मी आसुनी की सोशल वेलफेअराच्यो ज्यो स्किम्स आसुनी हे जे रेम्युनरेशन आसा जे पळय जे अमावंट लोकांच्या अकावंटांनी पावता ते टायमली तांचे म्हयन्या सारखे त्या दिसा तांचे पावपाक जाय. दॅट्स ऑल स्पीकर सर. थँक्यू. Praveen Alekar. Speaker sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. Demand number 68, forest. आज आमच्या मोपा एअरपोर्ट जेन्ना जाल्लो तेन्ना खुबशीं आमची फॉरेस्टाची झाडां कट केल्ली. ताका लागून आयज आमच्या पेडण्यांक लागून आयज खूब डेंजर जावन पडलेले आसा. कित्याक जे गवे रेडे आसा ते आतां गांवांनी येवंक लागल्या. तशेंच आमचे बिट्टे वागूय बी. कित्याक हे आतां दिसाचेच रोड क्रॉस करतात. आनी तशेंच हांव सांगूंक सोदता जे पळय आयज गवे रेडे आसा ते आमचे जे शेतां आहा शेतां ही सगळीं नश्ट करून उडयता. कित्याक ते पळय शेतांनी आयज येतात आनी लोकांचे आयज शेतां लावपाक लोकांक त्रास जाता. ताका लागून म्हाजो एक डिमांड आसलो जे पळय आमच्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंट मिनिस्टराक आयज हे जाता इतले हेतून हो डिमांड हे करून घेवचें. कित्याक एवरी टायम हांव सांगलां कित्याक जे पळय फेन्सींग आहा ते शेतकाऱ्यांक लागून जाता इतले फास्ट हे करून घेवचे. तशेंच आयज आमच्या पेडण्या सारक्या गांवांत आमच्या खुबश्या नदी आसा. रिवराक आयज आमच्या खुबशीं क्रोकोडायल आयज आमच्या गांवांनी आसात. कित्याक रिवरा कडेन ना म्हटल्यार चांदेल, ओगिया, कासारवांडे तशेंच पेडण्या खुबशे हे क्रोकोडायल आतां दिसूंक लागल्या. कित्याक जे पळय रिवर आसा थंयसर आयज आमचे लोक थंयसर वयतात कपडे धुवपाक. तशेंच आमचे गोरवांक घेवन वयतात. ताका हे डेंजर जावचें न्हू. ताका लागून हेजेर खंय तरी मिनिस्टरान जाता इतली फास्ट हेजेर भर घेवपाची खूब गरज आसा. तशेंच हांव सांगूंक सोदता जे पळय आयज आमचे स्नेक्स धरतात ते आपल्या जाता तितले जिवाचे हे करून डेंजरस हे करून ते स्नेक्स धरतात. ताका लागून आमच्या बारीक लोकांक खूब हेल्प जाता. ते वयता थंयसर तांकां फोन करतात आनी तेन्ना ते येतात. ताका लागून हांकां गोवोरमेंटान खंयसर तरी प्रायोरिटीचेर खंय तरी जॉब जेन्ना फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जेन्ना हे करता तेन्ना गार्डाचे जॉब तेन्ना हांकां खंय तरी प्रायोरिटीचेर हांकां जॉब दिवचे असो म्हाजो डिमांड आसा. तशेंच डिमांड नंबर 54 TCP. आयज आमच्या पेडण्या TCP ऑफिस आहा तितून जाता तितले आमचे स्टाफ खुबशे कमी आहा. ताका लागून म्हाका मिनिस्टराक रिक्वेस्ट आहा जाता तितले फास्ट हे स्टाफ भरचे. तशेंच आयज आमच्या पेडण्यान खुबशीं घरां आसा ती सेटलमेंटाक घालूंक ना. ज्या पोर्चुगीज टायमाची घरां आसात खूब ओल्ड घरां आसा ती म्हाका दिसता जी आमचे टेम्पल्स आहा तशेंच आमचे चर्ची आसा ह्यो जाता इतले जेन्ना ह्या डिमांडाक हे करून ही आमची आदली घरां आसा पळय ती सेटलमेंटाक घालची म्हाजो डिमांड आसलो. तसोच डिमांड 55 जे आयज आमकां खूब तेंप जालो म्युन्सिपाल्टी आमची न्यू बांदता पूण आजुनूय तेजें काम खूब पेंडींग आसा. म्हाका दिसता खंय तरी मिनिस्टरान हेजेर लक्ष दिवपाची खूब गरज आहा आनी जाता इतले फास्ट ही म्युन्सिपाल्टी आमकां हँड ओवर करपाची. थँक्यू स्पीकर. Viresh Bhargav. Speaker sir, I stand to oppose the demands and support the cut motion. Speaker sir, पयलो हांव घेवपाक सोदता म्युन्सिपल एडमिनिस्ट्रेशन डिमांड नंबर 55. स्पीकर सर, आतां तुमी पळयलां आसतले जे पणजे स्मार्ट सिटी आमी बांदली आनी स्मार्ट सिटीच्या नांवान खुबसो बोवाळ जालो आनी आयज जे काम सबस्टँडर्ड काम स्मार्ट सिटीन जालां त्या कारणाक लागून कितलेशे एक्सिडेंट्स ह्या स्मार्ट सिटीन जाल्ले आसा आनी तेजो जी जबाबदारी आसा कितले तुमी पळयलां आसतलें फ्लडींग जालें खंय वॉटर लॉगींग जालां आनी सिवरेज जी आसा सिवरेज सारकें वचना. सो कितलोसो जो प्रॉब्लेम आसा हो स्पीकर सर ह्या स्मार्ट सिटीच्या प्रोजेक्टा अंडर जो इमेजन स्मार्ट सिटी म्हणून प्रोजेक्ट केल्लो तेजे अंडर स्पीकर सर दिसून येता आनी म्हाका दिसता ह्या डिपार्टमेंटान हेजी जबाबदारी घेवपाक जाय आसली मात म्हाका खंयच दिसना की कंप्लीट जबाबदारी घेतल्या कित्याक सगळे एकामेकाचेर घालता एक डिपार्टमेंट एकामेकाचेर घालून स्पीकर सर ती सिटी जी आसा ती स्मार्टाच्या नांवार काबार करून उडयल्ली आसा आनी सामकी मिन्स पयलू जितली उदक भरनासलें तेज्याकून चड उदक भरता आनी ब्लॉकेज जाल्ली आसा स्पीकर.
स्पीकर सर, तशें स्मार्ट सिटीचें जें काम आसा तें टोटल सब स्टँडर्ड जाल्लें आसा. कितलेशे कडेन आमी पळयता की क्रॅक्स पडल्या, मोटर्न पडटा, आनीक कितें पडटा. आतां स्पीकर सर, हेजेर जो स्टेटस आसा हो स्टेटस आमी लास्ट टायम पासून एलिक्यून मागलो स्टेटस कितें जाला, खंयची कामां कितली जाल्यात. सो आमकां तो स्पीकर सर एलिक्यू पासून सारकें मेळना. सो ही जी स्मार्ट सिटी आसा ह्या स्मार्ट सिटीन स्पीकर सर खंय ना खंय खुबसो घोटाळो आसा अशें तरी म्हाका दिसता स्पीकर सर. स्पीकर सर, तशेंच आमी एक प्रोपोजल घातलेलो जो बांबोलीम जो आसा ती आमची एरिया आसा थंयच्यान फुटपाथ घालपाक स्टार्टींग फ्रॉम मिलिटरी कॅम्प टू CPWD बांबोलीम आनी तशेंच गोमेको टील GMC क्वॉर्टर दोनूय सायडीच्यान जे फुटपाथ आसा ते घालपाक एक प्रोपोजल घातलो. सो तो डिमांड म्हाका दिसता मिनिस्टरान घेवचो. तशेंच CCTV कॅमेराज जे स्मार्ट सिटी हो जो प्रोपोजल आसा तितून CCTV कॅमेराजूय घालपाचे होय आमी प्रोपोजल घातला. स्पीकर सर, म्हाजो दुसरो डिमांड आसा तो वुमन्स एंड चायल्ड. आतां वुमन्स एंड चायल्ड डिमांड नंबर 58. स्पीकर सर, आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात आतां गृह आधार जी स्कीम आसा ते गृह आधार स्कीम प्रत्येक जी महिलाक आसा ती मेळटा आनी खूब जाण रावता गृह आधार स्कीम. स्पीकर सर, हांव सांगपाक सोदतां की 546 एप्लिकेशन जी आसा ही आमच्या हितून पेंडींग आसा. सँक्शन्ड म्हणून दाखयता बट केप्ट ऑन होल्ड. आतां स्पीकर सर, हें कित्याक लागून हांव मुद्दम सांगता, ब्रेकअप जो आसा तितून 93 एप्लिकेशन्स ऑन होल्ड बिकॉज ऑफ हावज इज नॉट ट्रेसेबल. आतां स्पीकर सर, हो डिपार्टमेंट करता तरी कितें, हावज ट्रेसेबल ना म्हटल्यार हो सारकी हावज ट्रेसेबल जोक जाला स्पीकर सर. हावज ट्रेसेबल 93 हावज ट्रेसेबल ना. 71 केसीस आसा डावटफूल म्हणून सांगता सिन्स 2021. सो इतली केसीस 71 डावटफूल म्हटल्यार कितें स्पीकर सर, हेजोय जो म्हाका दिसता मिनिस्टरान आन्सर करपाक जाय. तशेंच 44 हावजीस आर क्लोज्ड. आतां हावजीस क्लोज्ड आसा नाल्यार परत तांकां वचोन सांगपाचें आनी कितें करपाचें हें कांयच ना स्पीकर सर. आनी खंय ना खंय म्हाका दिसता डिपार्टमेंट कित्याक लागून इतलो स्लो रावला तेंय कळना स्पीकर सर. तशेंच रिमेनींग 338 केसीस पेंडींग आसा फॉर अदर रिजन्स. आतां कसलो रिजन्स तोय तेंच्यांनी दिवंक ना. 13 केसीस पेंडींग फॉर कमिटी डिसिजन. आतां कमिटी डिसिजन कित्याक घेयना तेंय आमकां खबर ना. तशेंच 63 व्हेरिफिकेशन सर्वेक लागून पेंडींग उरल्या म्हणटा. आनी तशेंच 63 आनीक आसा जे इनकम्प्लीट डॉक्युमेंट्स आसा. आतां स्पीकर सर, तुमी पळयता सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट तेंचें बरें आसा स्पीकर सर की ते समज इनकम्प्लीट डॉक्युमेंट आसना जाल्यार ते घेत ना. आतां हांगा कितें जालां स्पीकर सर, हांगा घेतल्या आनी 63 पेंडींग उरल्या. आतां ऑलमोस्ट स्पीकर सर 543 आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात पेंडींग उरल्या आनी लोक रावल्या केन्ना जातली काय म्हणून. ही मिनिस्टरान खंय ना आमचो डिमांड आसा की क्लियर करपाची स्पीकर सर. तशेंच लाडली लक्ष्मी स्कीम आमी म्हणटा, हांव LQ 112 ह्या LQन क्लियर कट आमकां मेन्शन केला 56 एप्लिकेशन सँक्शन जाल्या म्हणून. आतां 56 हांव मुद्दम ही दोनूय टेबल करता, लाडली लक्ष्मी आनी गृह आधार ही आमची पेंडींग उरल्या ती. हितून स्पीकर सर 56 आसा ती सँक्शन जाल्या म्हणटा, मात अजून पर्यंत आमकां मेळोंक ना, पेंडींग आसा. तशीच 8 आसा ती कमिटीक धाडल्या म्हणून सांगता. तशी 107 आसा पेंडींग विथ इनकम्प्लीट डॉक्युमेंट. आतां सेम थिंग स्पीकर सर, हांगाय तशेंच जालां. आतां जो सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट तेंचे कितें करता स्पीकर सर, इनकम्प्लीट डॉक्युमेंट आसना ते घेत ना, तेन्नाच ते परत धाडटा. स्पीकर सर, म्हाका दिसता वुमन्स एंड चायल्ड डिपार्टमेंट जो आसा हितून हें लागू करपाक जाय आनी हें क्लियर करपाक जाय. स्पीकर सर, फुडलो जो म्हाजो डिमांड आसा आनी जो TCP आसा डिमांड नंबर 54. आतां स्पीकर सर, कितलेशे जाण हांगा सभागृहांत खुबशे जाण उलयले. आमी प्रत्येकदां TCP बाबतींत सांगीत आसता आनी लँड इज अ स्टेट सब्जेक्ट. हो गोंयचो जो जागो आसा हो प्रत्येक हांगा आमदार आसा, हांगा खासदार आसा, जावं गोंयचे नागरीक आसा, ह्या प्रत्येक जाणाक हो जो जाग्याचो सब्जेक्ट आसा तो लागता. आतां स्पीकर सर, आमी गोंय हें आमचें मोगाळें गोंय म्हणटा, आमी मोग करता म्हणटा गोंयाक, आमची मायभूंय म्हणटा. आतां प्रत्येक जाण माय म्हटले मागीर काबार अशें स्पीकर सर चलना. आमी पळयलां आमचे शेतां भाटांनी नटलेलें गोंय आसा, आमचे दोंगर आसा, भाटां आसा, शेतां खाजनां आसा, आमची कुवागरां आसा, आमच्यो न्हंयो आसा. आनी हें पर्यावरण जें आसा हें राखपाची जबाबदारी प्रत्येक नागरिकाची, प्रत्येक आमदाराची, प्रत्येक मिनिस्टराची, CMची. आनी आयज स्पीकर सर खूब दूख दिसता जेन्ना आमी पळयता गोंयांत कश्यो चेंजीस जाता, कसो लँड यूज चेंज जाल्लो आसा आनी गोंय कशें सोंपता हें आमी प्रत्यक्षात पळयता. आमचे भुरगे पळयतले फुडें आनी भुरग्यांचे भुरगे पळयतले की गोंय कशें काबार जालें तें. स्पीकर सर, आमी एक डिमांड घातलेलो तो म्हणजे द गोवा लँड प्रोटेक्शन अँड कन्जर्वेशन बील. सो हो आमी कायद्यान हाडचो म्हणून घातलेलें. तें आजून पर्यंत आमचें मांडलेलें ना, इंट्रोड्यूस पासून करूं ना. हेज डिपार्टमेंट जो कायदो आमी करपाक सोदता गोंयच्या भलायकी खातीर आनी गोंय उरपा खातीर. आतां स्पीकर सर, तशेंच आमी पोगो बील घातलें, तितूनय आमी म्हटलें की गोंयकार उरपाक जाय. आयज गोंयांत कितलोसो मायग्रंट इन्फ्लक्स जाता. आयज व्हडल्यो व्हडल्यो ज्यो प्रॉपर्टीज आसा ज्यो आयज भायल्यांक दिता आनी भायले जाय तश्यो प्रॉपर्टीज घेता आनी आमी गोंयकार हांगा सोंपत चल्लेले आसा. स्पीकर सर,
हांव मुद्दम सांगपाक सोदतां हें कित्याक सांगूंक सोदतां कित्याक गोंयान आयज कितलींशीं अमेंडमेंटां कितलेशे लॉ हाडले कितलेशे कायदे हाडले आनी गोंयचो जो जागो आसा तो चेंज करीत जाले सक्सेसीव गव्हर्मेंट सक्सेसीव मिनिस्टर हांगा चेंजीस करीत आसा आनी जो रंग मारपाचो जो सेटलमेंटान घालपाचें सेटलमेंट चालूच आसा स्पीकर सर हांव मुद्दम सांगपाक सोदतां की आमच्या गोंयान आनी तशेंच आमच्या मतदारसंघान पासून आतां रिसंटली तुमी पळयलां आसतलें की 16B हेज्या पयलीं येयलें 16Bच्या नांवान खुबश्यो लँड यूज चेंज जालो तेज्या नंतर येयले ते म्हणजे 17-2 येयलो आतां 39A येयलो गेले ते फावट 39A हाडलो आनी कितलोसो जागो आसा तो चेंजीस करपाचो जावं करॅक्शनाच्या बाबतींत हें सांगलें हांव मुद्दम स्पीकर सर सांगपाक सोदतां आमच्या सान आंद्रे मतदारसंघान आतां सान आंद्रे मतदारसंघ हो आयज खूब नटलेलो मतदारसंघ आमचे सगळे म्हणजे पर्यावरणाच्या बाबतींत सगळें आसा आमचे हितून आमची शेतां आसा भाटां आसा दोंगर आसा कुवागर आसा सॉल्ट पॅन्स आसा हें सगळें आसा स्पीकर सर आनी आयज खंय ना खंय सांत आंद्रे मतदारसंघाचेर आक्रमण जाल्लो आसा आक्रमण हो कसो आक्रमण म्हणजे आमचो जो लँड यूज आसा हो चेंज करपाचो आतां सान आंद्रे मतदारसंघाचे मुद्दम सांगपाक सोदता आनी हांव सगळे डॉक्युमेंट्स घेवन पुरावे घेवन हांगा आयज उलयतां हांव असो बेश्टो उलयना स्पीकर सर आयज हांव मुद्दम सांगपाक सोदतां हांगा आमच्या सान आंद्रे मतदारसंघान 17-2च्या नांवान 70,000 जागो लँड यूज चेंज जाल्लो आसा 70,593 स्क्वेअर मिटर्स आतां हेजी जी हें आसा म्हटल्यार हांव मुद्दम नांव घेवन सांगतलो स्पीकर सर हांगा मिल रॉक म्हणून आसा मिल रॉक 32,610 हे मिल रॉक कन्स्ट्रक्शन आसा हेंचो जो लँड यूज ऑर्चर्ड लँडाच्यान सेटलमेंट घातलेलो आसा आतां ऑर्चर्ड लँड आमकां खबर आसा स्पीकर सर थंय काजी आहल्यो काजी आनी त्यो काजी आयज कन्वर्ट केल्या तशेंच स्पीकर सर हांगा जो धेम्पो प्रॉपर्टीज एंड इन्व्हेस्टर प्रायवेट लिमिटेड हेंचो स्पीकर सर जागो चेंज जाल्लो आसा 23,212,800 हे 2 लँड यूज हो चेंज जाला आनी सेम स्पीकर सर हांगा कितें आसा पार्टली नॅचरल कवर विथ नो डेव्हलपमेंट स्लोप दोनूय जागे स्पीकर सर पार्टली नॅचरल कवर विथ नो डेव्हलपमेंट स्लोप आतां स्पीकर सर रिसंटली सीएमान स्टेटमेंट केल्लें फ्रायडे स्टेटमेंट केल्लें की नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा ते कन्वर्ट जावचे ना आतां हेजी आमकां आन्सर जाय स्पीकर सर की हे कशें कन्वर्ट जालें हे जो लँड यूज जो चेंज कसो जालो आयज सान आंद्रे मतदारसंघान 70,593 हो इतलो जो अमावंट आसा आयज येदो असो मतदारसंघ आमचो आनी इतलो लँड यूज चेंज हे खंयच्या हेचेर जाल्लो आसा आनी हो एलिक्यू रिप्लाय आसा स्पीकरचो हो म्हाजो रिप्लाय ना हो एलिक्यू रिप्लायच्या थ्रू आमकां डेटा गावल्लो आसा आनी रिसंटली 11/7/2024 ह्या दिसा बाकीचे 3 ज्यो प्रॉपर्टी आसा त्यो चेंज जाल्ले आसा आतां हांगा कोण इब्राहिम मुन्ना पाटील म्हणून हांगा नेवरा गांवान आमच्या गांवान आयज थंय ऑर्चर्ड लँड तोय सेम ऑर्चर्ड लँड आनी हो ऑर्चर्ड लँड थंय लँड यूज चेंज जाला आतां इतलो प्रमाणांत स्पीकर सर चेंज जाता मिलरॉकाचो 32,000 जो हेंचो देप्याचो जो आसा तोय चेंज जाला 23,000 आनी 12,800 सो इतलो स्पीकर सर आयज प्रेशर जो आसा हो सान आंद्रे मतदारसंघाचेर घातलेलो आसा हो लँड यूज चेंज करून स्पीकर सर आमी पळयता सान आंद्रे मतदारसंघ तशेंच आख्खे गोंयभरान आतां जेन्ना TCPन हें पळोवपाक शकले की इतलो चेंजीस जाला हांव मुद्दम तुमकां सांगता की आयज गोंयान 21 लाख म्हटल्यार 21,81,592 lakh स्क्वेअर मिटर जागो एज पर द एलिक्यू नंबर 18B हो जो आसा एज पर डेटेड 18/7/2014 इतलो जागो स्पीकर सर गोंयान लँड यूज चेंज जाला करेक्शन करपाचें नांवान जावं रेक्टिफिकेशन करपाचें नांवान आतां इतले गोंयान आमचे जी तिसवाडी आसा तिसवाडीन स्पीकर सर हांव मुद्दम सांगता तिसवाडीचे 2,67,370 इतलो जागो लँड यूज चेंज जाला करेक्शनाच्या नांवान आनी स्पीकर सर आमकां जेन्ना सांगलेलें की लँड यूज चेंज जो जातलो तो गोंयकारांचो जातलो गोंयकारांक खंय ना खंय जे लँड जो हें आसा करेक्शन करपाचें ते करतले म्हणून आनी हांगा स्पीकर सर टोटली डिफरंट आसा हांव मुद्दम सांगपाक सोदतां शिरदोना गांवान जे लँड यूज चेंज जाला हो देवाचपणाचो जागो आसा आनी त्या जाग्यार आयज चेंजीस जाल्या आयज खंय ना खंय मिनिस्टरान दखल घेवपाक आनी हें रिवर्ट करपाक जाय कित्याक रिवर्ट करपाक जाय कित्याक आयज थंय समज लँड यूज जालो फाल्यां लँडस्लायड जातलो लोक मरतले लोकांक त्रास जातलो आनी लोक सकयल्ले जे गांव आसा तो आख्खो काबार जातलो आयज ऑलरेडी जो बाकीचे हांव तुमकां मुद्दम बाकीचेय सांगतलो जे बाकीचे जागे आसा थंय पासून स्पीकर सर आतां लँडस्लायड जावपाक लागलेले आसा उदक जें आसा तें भरता सकयल ओवरफ्लड जाता आनी शेतां जीं आसा तीं शेतां बुडोवन गेल्लीं आसा शेतां टोटल पिड्ड्यार जाल्या आनी अशी समज परिस्थिती आयज सान आंद्रे मतदारसंघात पूर्ण गोंयभरान अशी परिस्थिती जाल्ली आसा आनी आतां म्हाका दिसता बाकीचे आमचे कलिगूय हेजेर उलयल्ले आसा म्हण हांव मुद्दम आमच्या सान आंद्रे मतदारसंघाचें सांगता कारण एकूच आसा कित्याक
हो मतदारसंघ आमकां राखपाक जाय आनी हांव राखतलो. आयज प्रत्येक गोंयकार पळयता की हें कशें चलना, कशें जी लँड यूज चेंज करता आनी नांव फक्त दिता कितें आमी करेक्शन करता म्हणून. हें करेक्शन न्हू स्पिकर सर, हें काबार करपाचें स्पिकर सर, आनी गोंय काबार जातलें आनी हो जो आमचो मतदारसंघ आसा तोय काबार जातलो. सर, आय जस्ट वॉन्ट टू आस्क ऑनरेबल मेंबर विरेश, तुजें ते नांवां बी दिल्या ते खंयचे ते देवाची एरिया बी त्या ते मातशें बरोवन म्हाका म्हणजे तुजें भाशण जातकूच हांव सगळी तुमकां ही तुमचीच एलिक्यू आसा, प्लस हांव डिटेल जी आसा 70,000 स्क्वेअर मिटर मिल रॉक जी प्रॉपर्टी आसा आनी बाकीच्यो प्रॉपर्टी आसा हांव सगळ्यो हांव टेबल करता. Honorable Member Viresh, he is making a point. You make a point. या I'm just asking him to give me the names of the which concerns he has, and especially the area which is देवाचे एरिया जे पयर मेळ्ळो आमी दोगूय, आनी जे कितें तुवें उल्लेख केला ते म्हाका मातशें एक्झॅक्टली म्हायती काडून म्हाका दी. हय स्पिकर सर, तशीच हांव देवाची एरिया म्हणून सांगता ती आनी एक आसा स्पिकर सर, तितूनय हांव दाखयता. हो जो आसा हो नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा. आतां हो नो डेव्हलपमेंट स्लोप होय सेम आनी एक तूं एक करेक्शन कितें जालां, फाटल्या वेळार टर्बो स्केच म्हणून एक कंपनी आशिल्ली. टर्बो स्केच कंपनीच्या आदाराचेर सगळ्यां कडेन डॉक्युमेंट पावता. ते टर्बो स्केच कशी भितर सरली तें म्हाका खबर ना, पण म्हणूनच जे कांय एरिया रिजनल प्लॅनान जे कितें दाखयल्लें आसा म्हणून तेणी एक स्पेसिफिकली एक डॉकेट करून म्हाका दिल्यार हांव प्रत्येक तेणी तें सांगलां. ऑलरेडी ताका कमिटमेंट हांवें दिल्लें आसा बिफोर द थिंग यू शो मी दोज 4-5 थिंग्स विच आर देर, वील हॅव इट करेक्टेड. ऑलरेडी स्पिकर सर हांवें लेटर जे आसा ते करेक्ट करता आनी दिता म्हणून सांगलां तुका. TCP मिनिस्टर आनी बाकीचे जे TCP डिपार्टमेंट आसा हांकां ऑलरेडी दिल्लें आसा लेटर, आनी मिनिस्टरान तेजेर एक्शन घेवपाचें आनी चेंज जो आसा तो करून घेवपाचो. आनी एक स्पिकर करून दिता म्हणून सांगलां. स्पिकर सर आनी एक आसा, आतां शिरगांव गांवांत सेम शिरगांव गांव आतां हितून सर्वे नंबर 54-55 होय नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा, हो तुमी पळोवंक शकता आसतलो. आतां स्पिकर सर हांगा डॅम्पो प्रॉपर्टीज एंड प्रायवेट लिमिटेड हेंच्यांनी सेम एकाय एप्लिकेशन घातलेलें आसा आनी हांगा वचून सेम इश्यू आसा, हांगाय देवस्थानाचो इश्यू आसा आनी हांगा तो सद्याक मिनिस्टरा कडेन आसा. मिनिस्टर कन्वर्जनाक करपाक लागलो, होय सेम आसा आनी हांगा बसून देवस्थानाचो खूब हें आसा. हांव तेंवूय सांगता, कारण हो ऑलमोस्ट जागो जो आसा तो 91,125 स्पिकर सर आसा आनी लोकांचो ओपोज आसा. लोकांनी हेज्या बाबतींत जे हें आसा एप्लिकेशन जावं ओपोज लेटर जे आसा ऑलमोस्ट 700-750 लोकांनी ओपोज केल्लो. सो हें खंय ना खंय कन्वर्जन करपाक दिवपाचें ना. तशेंच आदोसीम हांगा 8/1D1 प्रिस्कॉन होम्स प्रायवेट लिमिटेड, आतां हेंच्यांनी स्पिकर सर हें घातलेलें आसा, एप्लिकेशन घातलें आतां टॅक्निकल क्लियरन्साक उरला स्पिकर सर. आतां हांगा पासून सेम जाला 7,207 हो स्क्वेअर मिटर जो जागो आसा आनी हेच्या पयलीं ऑलरेडी कन्वर्ट केल्लो आसा. हो जागो स्पिकर सर खंय ना खंय होल्डार दवरपाचो. कारण एक आसा, कारण कित्याक हे दोंगर आमचे हांगा प्रायवेट फॉरेस्ट स्पिकर सर, हो प्रायवेट फॉरेस्ट आनी हो खंय ना खंय आमकां राखपाक जाय. स्पिकर सर आयज अशें समज चेंजीस जाले नाल्यार गोंय आमचें उरपाचें ना आनी गोंयकारूय उरपाचें ना स्पिकर सर. स्पिकर सर तशेंच हांव मुद्दाम हेंय टेबल करता. तशेंच स्पिकर सर आतां जो डिपार्टमेंट आसा, एक डिपार्टमेंटान एलिक्यू आन्सर दिल्लो आसा, इम्पॅक्ट ऑफ लँड फिलिंग एंड हिल कटिंग डिफॉरेस्टेशन ऑल ओवर गोवा. आतां हितून TCP डिपार्टमेंट रिप्लाय दिता, हो म्हाजो एलिक्यू आसा 176, वेदर डिपार्टमेंट हॅज आयडेंटिफायड एनी एरिया ऑर part of Goa which has been resulted in flooding, landsliding, soil erosion, etc. due to illegal land filling, deforestation, hill cutting, etc. No such incidents has been brought to the notice of the department, whereby it could be stated that flooding, landslide, soil erosion happened, if any, has resulted out of illegal land filling, deforestation, hill cutting, etc. Speaker sir, हो आन्सर कितें? हो आन्सर कितें? आन्सराचेर आन्सर मीन्स क्वेश्चनाचेर क्वेश्चन घातला, म्हटल्यार आमकां क्वेश्चन घातला. स्पिकर सर हितून जे डिफॉरेस्टेशन जालां, हांवें स्पिकर सर डिफॉरेस्टेशन जावं लँड फिलिंग जे आसा हेजेर कंप्लेन केल्ली, हिल कटिंगाचेर कंप्लेन केली. ही म्हाजी कंप्लेन आसा स्पिकर सर, ही ऑलरेडी हांवें मिनिस्टराकूय दिल्या, डिपार्टमेंटाकूय दिला आनी हे कंप्लेन जो आसा तो रिप्लाय मेळोवपाक लागून हांव डिपार्टमेंटान स्पिकर सर सकाळच्यान रात पर्यंत बसोन रावलो, सकाळच्यान रात पर्यंत. म्हटल्यार स्पिकर सर आयज अशें जालां, जी TCP डिपार्टमेंट आसा जावं तेंचे ऑफिसर आसा ते निग्लेक्ट करता, आमदाराक पासून निग्लेक्ट करता. आयज हांगा स्पिकर सर हो जो आसा तो सर्वे नंबर कुर्का विलेजीन 20/1A हांगा मॅसिव हिल कटिंग. आयज तुमी ब्रिजा वयल्यान तुमी येता आसतले, ब्रिजा वयल्यान येता नाल्यार दिसता तुमकां जुवारी ब्रिज क्रॉस केलो, शिरदोनाच्यान वयरसून तुमी पळयलो नाल्यार हांगा येदो सोरोप कसो दिसतलो, सोरोप. स्पिकर सर सोरोप आयज तुमकां हांव कित्याक सांगता, हो दाखयता तुमकां पळय, हो सोरोप कसो दिसता. हो लँड नो डेव्हलपमेंट स्लोप स्पिकर सर, पार्टली जो सेटलमेंट वयलो सेटलमेंट सकयलो सेटलमेंट दाखयला आनी मदीं जो आसा तो नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा. आनी हांगा तुमी पळयता सर कसो कट करून प्रत्येक जाण येता वयता पळयता स्पिकर सर. आनी हेजेर हांवें कंप्लेन केल्ली आनी ह्या कंप्लेनीचेर स्पिकर सर अजून कांयच एक्शन जाल्ली ना.
हांगा अशें जाल्लें आसा स्पिकर सर ते जाय तशें मॅन्युपुलेट करता जो डिपार्टमेंट आसा मॅन्युपुलेट करता आनी तांकां कंस्ट्रक्शन दिता आयज स्पिकर सर थंयची जी आख्खे मड आसा हो सकयल रस्त्यार देंवता आनी सकयल रस्त्यार देंवन शेतां पासून आमची काबार जाल्ली आसा आनी हेजो जबाबदारी कोण घेतलो कित्याक डिपार्टमेंट स्पिकर सर मात बसून पळयना आनी तुमकां मुद्दम दाखयता कित्याक हांवें सगळें घेवन येयला स्पिकर सर कशें हांगा नो डेव्हलपमेंट स्लोप जो आसा तो कसो चेंज केला हांगा नो डेव्हलपमेंट स्लोप सेटलमेंट दाखयला तेजे वयर अशें जावंक शकता स्पिकर सर तुमीच सांगा अशें जावपाक शकता आयज डिपार्टमेंटान हेजेर एक्शन घेवपाक जाय तुमी पळया मिनिस्टराक हांव टेबल करून दिता कित्याक हे मिनिस्टराक कंप्लेन पासून केलें नाल्यार अजून पर्यंत हेजेर एक्शन मात पासून जाल्ली ना आनी आयजची परिस्थिती स्पिकर सर ही जाल्ली आसा ही आयची परिस्थिती आयज थंय तांबडे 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 जाला स्पिकर सर आख्खे तांबडे दिसता आयज आमकां प्रत्येकदां आमकां लोक विचारता की बाबा हांगा चल्लां तरी कितें आनी आयज डिपार्टमेंट ओग्गी आसा डिपार्टमेंट आन्सर मात पासून दिना की बाबा गोंयांत चल्लां कितें आमच्या मतदारसंघात चल्लां कितें हेजो आन्सर मात्तूय दिना स्पिकर सर आतां स्पिकर सर हो एक जालो दुसरो स्पिकर सर आतां दुसरो हांव दिता तो लँड फिलिंगाचो आतां एक जालो हिल कटिंगाचो आतां लँड फिलिंगाचो दिता स्पिकर सर आतां हो जो आसा हो लँड फिलिंगाचो आसा तुमी पळयता आसतलो हो लँड फिलिंग हो जो आसा तो कुर्का विलेजीन आसा 28/2 हांगा लँड फिलिंग एम्पल अमावंट ऑफ लँड फिलिंग 19 मिटर्स जो हायट आसा हेजी 19 मिटर्स आसा आनी स्पिकर सर हे इन्स्पेक्शनाक हांवें कंप्लेन घातलेली हांवें कंप्लेन घालून स्पिकर सर ह्या इन्स्पेक्शनाक जो डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर आसा ती येयल्ली आतां स्पिकर सर डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर येवन बसून जेन्ना येयली तेंच्यान सगळें पळयलें पण हांव मुद्दम सांगपाक सोदतां मिनिस्टरान आयकोन घेवचें तेंच्यांनी येवन पळयलें 3800 स्क्वेअर मिटर एरिया जी आसा लँड फील केल्या नो डेव्हलपमेंट स्लोपाचेर आनी आमकां आन्सर कितें दिला की 17B इज नॉट एप्लिकेबल आयज हो जो आसा हांव टेबल करतां सगळें टेबल करतां जे आमकां आन्सर येयला स्पिकर सर इट इज आनी ही ऑर्डर जी आसा ही कलेक्टरान ऑर्डर काडल्या येदी व्हडली लँड फिलिंग केल्या जो 19 मिटर हायट आसा ही कलेक्टराची ऑर्डर आसा ही हांव टेबल करतां कलेक्टराची ऑर्डर जे ऑर्डरीन स्पिकर सर क्लियर कट सांगला मेन्शन केला की ही जो जागो आसा हो लँड फील जाल्लो आसा म्हणून आनी हेका लागून आयज स्पिकर सर सकयल माती पावता घरांनी गेल्ली आसा दुर्गा मोडलेली आसा लोकांच्या कोता आमच्या ऑगस्ट हावजाक हे 19 मिटर म्हणटा ते सगळी फॉल्स म्हाजी हांवें व्हिडियो दिलोलो आमच्या हेका चेराक आनी सारकी क्लियर गमता म्हाजे स्पिकर सर 2 मिटर हायटीचे म्हाजे रिटर्निंग वॉल आसले ते कॉलेप जाले गेल्या वर्सा स्पिकर सर सारके क्लियर दिसती बट हांवें गेल्या वर्सा पंचायतीक पासून फोटोग्राफ दिलेल्या ती पासून हांवें सबमीट केलेल्या ऑनरेबल स्पिकर तेजेर सगळे ओके सो स्पिकर सर जो आतां कलीग आसा तेणें आज सांगलें की आपण रिटेनिंग वॉल बांदता दीस इज द रिपोर्ट ऑफ TCP डिपार्टमेंट हांव बेश्टो उलयना हांगा TCP डिपार्टमेंटान इन्स्पेक्शन करून तेजेर मेन्शन केलां हांव वाचून दाखयता मुद्दम एनी अदर ऑब्जर्वेशन्स आतां हितून स्पिकर सर आसा की डंपिंग ऑफ लँड मड ऑन स्लोपी लँड आतां स्लोपी लँड कितें 19 मिटर्स हायट स्पिकर सर लँड फिलिंगाचे 19 मिटर्स हांव बेश्टो उलयना स्पिकर सर एनी अदर ऑब्जर्वेशन change of land carried out at the depth 19 meters approximately and around 3,600 square meter with total area which is not a land sorry मातशें हें जालें स्पिकर सर however the explanation clarification with the regardant said feeling may be obtained from the owner म्हटल्यार ओनरा कडेन विचारपाक जाय स्पिकर सर आतां ही स्पिकर सर हांव जेन्ना उलयता तेन्ना डिस्टर्ब करपाक ना स्पिकर सर दिस इज माय कट मोशन्स this is my cut motion speaker sir Remember Varish Mashe you made a point speaker sir I have made a point and I want to clarify it this is the report of TCP this is not my personal member report Varish speaker sir honorable member Varish will you just wait for 1 minute please let me continue this is the report of TCP department and हांगा एक ऑफिसर येयल्ली ऑफिसर येयल्ली ती दीपिका शेटगांवकर आतां हेंच्यांनी रिपोर्ट दिला आनी तांकां दिसना काय कितें हांव तोय प्रश्न करता कित्याक हे तो व्हडलो लँड फिलिंग भाटी गांवांतल्यान दिसता भाटीम गांवांतल्यान स्पिकर सर थंय कापेती घातल्या तुमी येवन पळया हांव मिनिस्टराक दाखयता येवन पळोवच्यो जे member Varish if you don't stop it will not go on record so therefore स्पिकर सर हांव टेबल करता स्पिकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर हांवें टेबल करता आय विल टेबल दिस माझी हिल एरिया हांवें हिल कटिंग केल्लें ना
माझी लो लायंग एरिया न्हू हो पळय फिलिंग म्हणटा पळय ते Okay. सांगपाक म्हणल्यार आनी हय पळय फॉल्स पळय सांगता न्हू 19 मिटर म्हणजे सगळे फॉल्स म्हणल्यार न्हू म्हाजी 2 मिटर You have made a हायट माझ्या व्हिडिओचेर क्लियर गमताय 2 मिटर हायटीची माझी रिटेनिंग वॉल गेल्या वर्सा कॉलेप्स जालेली आनी माती गेल्या सकला देंवतेक आनी Honorable वयर member- सावन सकला मेजरमेंट करता हो Honorable 19 member meter पळय म्हणटा, Rudolph, you have made जी your माझी point. माती पळय वयर सावन सकला देंवल्या वयर सावन हो टेप लायता सकला Honorable Member Rudolph, you have made your Yes, point. Sampaja, I think Honorable Member Viresh, he has made his point. Whatever you want, I think you should table on the, So I have already tabled whatever is illegalities which I have. just table it. So The Speaker time is sir, also running out. yeah, I'll go to the other issue which is in Adusi Mandur village panchayat wherein Speaker sir, Speaker I sir, have 3.5 meter Speaker sir, wall बांदपाक हांवें Speaker sir, I have gone to the TCP other letter केल्ली issue. आहा. Speaker sir, हे कितें हांगा illegality करता आनी वयल्यान clarification दिता. This is wrong, Speaker sir. I have tabled whatever is there. Honorable Member Viresh, you may And Minister has to continue. take action You on have this. already tabled, so you may continue. स्पीकर सर आता दुसरो जो इश्यू आसा तो आदोसी मंडूर विलेज पंचायती अंडर आसा आनी प्रिस्कॉन म्हणून प्रोजेक्ट आता हेजो जो उल्लेख आसा हो स्टेटमेंट जो आसा तो मिनिस्टरान हेच्या पयलूय केल्लो की व्हडलो स्कॅम जाल्लो आसा ऑन प्रायवेट फॉरेस्ट स्पीकर सर हांगा लँड यूज चेंज जाल्ली आनी लँड यूज चेंज जावन हांव स्पीकर सर मुद्दम दाखोवंक सोदता आयज तुमी पळयता आसतलो हो प्रायवेट फॉरेस्ट आनी जो स्लोपी लँड आसा सर्वे नंबर 8/1D हो सर्वे नंबर स्पीकर सर आयज हो जो आसा हो आयज स्पीकर सर कट जावन चेंज जाल्या लँड फिलिंग जाल्या हिल कटिंग जालें स्पीकर सर आनी हांवें कंप्लेन केल्ली स्पीकर सर हेजी सेम प्रिस्कॉन प्रोजेक्ट म्हणून आसा तेजी कंप्लेन केल्ली स्पीकर सर ताका स्टे ऑर्डर दिली मदीं स्पीकर सर स्टे ऑर्डर दिल्या नंतर जो बोर्ड आसा आनी एका वचून स्पीकर सर म्हाका एक दीस सकाळचो तो सांज पर्यंत रातची 2 जाली स्पीकर सर TCP डिपार्टमेंटान म्हाका बसचो पडलो जमनीर बसचो पडलो हेंय हांव सांगता स्पीकर सर आन्सर घेवपाक आनी TCP डिपार्टमेंटाचो जो बोर्ड आसा ह्या बोर्डान स्पीकर सर तांकां परमिशन दिली हांव नको खंयच्या आदाराचेर तांकां परमिशन दिला कारण हो प्रायवेट फॉरेस्ट आनी पाटली जो आसा तो सेटलमेंट घातलो हेच सेम केला लँड यूज चेंज स्पीकर सर आतां हें कशें जातलें एक दोंगरार वयर स्पीकर सर म्हाका टायम जाय बाकीचे उरला स्पीकर सर जे दोंगरार आमच्या आयज त्या दोंगरार खंय ना खंय आमकां राखपाक जाय म्हणटा आमी म्हणटा हो गोंय आमकां दोंगर जाय आयज थंय कितलींशीं जनावरां आसा आज ह्या प्रायवेट फॉरेस्टाचेर लँड यूज चेंज केला स्पीकर सर आनी हो मिनिस्टरान पासून स्टेटमेंट केल्लो स्टे ऑर्डर दिवन पासून स्पीकर सर आयज खंय ना खंय हेका परत जे कन्वर्जन आसा आतां सद्याक स्पीकर सर कितें परिस्थिती जाल्या स्पीकर सर हें जो चेंज आसा खंय ना खंय हो स्टॉप करपाची गरज आसा कारण आनीक तेंच्यांनी जो सेम प्रोजेक्ट आसा प्रिस्कॉन म्हणून हेंच्यांनी परत स्पीकर सर ऑलमोस्ट 7,000 स्क्वेअर मिटराक तेंच्यांनी लँड यूज चेंज मागला हांव होय टेबल करता स्पीकर सर आतां आमी पळयता की गोंयभरान हे आमच्या सानंद्रे मतदारसंघाचे इश्यूज जाले आतां गोंयभरान स्पीकर सर जेन्ना आमी पळयताले गेले ते 15 म्हयने जाले TCP डिपार्टमेंट जो आसा TCP डिपार्टमेंटान कितलेशे ऑलमोस्ट 10 अमेंडमेंट्स हाडले आनी 10 अमेंडमेंट्सा भितर आनीक जो TCP एक्टान हाडले आनी GLBC एक्ट जो आसा ताका 3 अमेंडमेंट हाडले आतां हितून कितें स्पीकर सर हितून जे पब्लिकाचो इनपुट्स आसा पब्लिकाची जे इनपूट दिवपाचे आसा हे सगळे काडून उडयले स्पीकर सर आतां स्पीकर सर जेन्ना आमी पळयता जे रियल स्टेट लॉबी आसा ही रियल स्टेट लॉबी डेव्हलप जायत आसा येत आसा गोंयांत आयज भायले बिल्डर्स व्हडले बिल्डर्स स्पीकर सर गोंयांत येता आनी गोंय जें आसा तें ड्रास्टिकली चेंज जायत आसा आनी स्पीकर सर जेन्ना आमी TCP डिपार्टमेंटाची म्हणटा जेन्ना आमी हो जो टोटल लँड पार्सल गोंयचो आसा तो गोंय सामकें ल्हान हें आमी आयज समजपाक जाय डिपार्टमेंटांनी समजपाक जाय प्रत्येक आमदारान समजपाक जाय की गोंय ल्हान आसा म्हणून आनी समज आयज आमी समज हें कंट्रोल करिना जो लँड पार्सल आसा आमचो हो लँड पार्सल चेंज जायत आसा आयज आमचो पॅडी फील्ड चेंज जाता आयज आमचे ऑर्चर्ड लँड चेंज जाता आयज आमचो नो डेव्हलपमेंट स्लोप चेंज जाता आयज आमची जे हें आसा टर्टल नेस्टिंग सायट आसा ती चेंज जाता जो फॉरेस्ट आसा तो चेंज जाता प्रायवेट फॉरेस्ट आसा तो चेंज जाता सो स्पीकर सर अशें समज चेंज जायत रावले आनी हें कोणाक लागून हे आयज भायले बिल्डरांक लागून आयज भायले बिल्डर येता आनी गोंय आमचें सोंपोवपाक सोदता स्पीकर सर तशेंच जेन्ना आमी पळयता की 39 ए अंडर आयज स्पीकर सर दिसून येता की ऑलमोस्ट 4,42,000 स्क्वेअर मिटराची जी एरिया आसा ती अंडर प्रपोजल आसा एक म्हयन्या भितर म्हटल्यार 27 जून टील डेट सो इतल्या म्हयन्या भितरूच इतलो जो जागो आसा ताका चेंज करपाक लागून ऑलरेडी प्रपोजल येयल्लें आसा आनी अशें समज जालें जाल्यार हें कोणा खातीर स्पीकर सर हें कोणा खातीर हें गोंयकारा खातीर आयज भायरसून व्हडले जे लॉबी आसा ती येत आसा व्हडले बिल्डर्स येता आतां आमी तुमी पळयता आसतले प्रिस्कॉन आमचे हितून येयल्या अशे बाकीचे मिलरॉक येयल्या सो अशे व्हडले बिल्डर्स जे आसा ते गोंयांत येता हे भायले बिल्डर स्पीकर सर आनी गोंयकारांक आयज खंय ना खंय काबार करता आमी पळयता की गोंयांत जी आमचो जो जागो आसा तो खूब कमी आसा आमच्या मतदारसंघांनी सेम सिच्युएशन आसा स्पीकर सर आनी स्पीकर सर ऑन फ्रायडे दिसा जो स्टेटमेंट सीएमान केला
तो स्टेटमेंटाचेर खंय ना खंय क्लियरिफिकेशन आयज मिनिस्टरांनी दिवपाची गरज आसा की जो नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा तेजेर आमी कन्वर्जन करपाक दिवची ना आनी खंय ना खंय लँडस्लायड जे आयज हांगा जाल्या वायनाड जाल्या आयज गोंयानूय कितलेशे लँडस्लायड जाता आतां हे लँडस्लायड कित्या कारणां खातीर जाता हे लँडस्लायड फक्त हेका लागून जाता की आमी आयज खंय ना खंय आमचो लँड यूज जो आसा तो चेंज करीत आसा स्पीकर सर आमी पळयता की आमी जेन्ना चॅक केले LEQ ऑलमोस्ट अरावंड 3 लाख स्क्वेअर मिटर जो जागो आसा तो नो डेव्हलपमेंट स्लोप जो आसा तो चेंज जाल्लो आसा अंडर सेक्शन 17(2). आतां इतलो जो जागो आसा स्पीकर सर इट इज टोटली रिस्की कित्याक जे चडशे आमचे जागे आसा ते हिल्साचेर आसा हिल्स जे आसा ऑर्चर्ड लँड आसा स्लोप जो आसा तो कट करून दिल्लो आसा आनी आयज गोंयकार रिस्काचेर आसा आयज प्रत्येक गोंयकार रिस्काचेर आसा स्पीकर सर आयज आमचे भुरग्यांचें कितें जातलें हें पासून आमकां खबर ना आयज प्रत्येक म्हणजे तुमी पासून चिंतपाचें पडटलें की फुडाराक भुरग्यांक उरतलें तरी कितें उरपाक आसा सो हें खंय ना खंय आमी हेजेर उलोवपाक जाय आनी हेजेर म्हाका दिसता एक्शन जावपाक जाय चेंज जावपाक जायना स्पीकर सर आतां हे जो झोन आसा हो चेंज कित्याक लागून आनी कोणाक लागून करता आमी पळयलें हांव एक एग्जांपल दिता मे आतां रजिस्टर्ड जे आसा थोड्यो कंपनीज ज्यो आसा रियल इस्टेट कंपनीज आसा आतां ह्यो रियल इस्टेट कंपनीज येयत आसा आतां न्यू रियल इस्टेट कंपनी येता आनी स्पीकर सर जो लँड यूज चेंज जावपाचो मातशें पयलू येता रजिस्टर करता गोंयांत आनी ते लँड यूज चेंज करता आनी स्पीकर सर हांव मुद्दम तुमकां एग्जांपल दिता मे बेर इस्टेट प्रायवेट लिमिटेड हे स्पीकर सर 39 हे अंडर इन कोरगांव तेंच्यांनी प्रायवेट लँड जो आसा तो लँड यूज चेंजाक घातलेलो आसा आतां स्पीकर सर अशें समज जालें नाल्यार कशें जातलें आयज तुमी पळयता आसतले हो जो पाट्यार ऑफीस आसा हे पाट्यार TCPचें ऑफीस आसा ते बसता थंय आनी क्लियरन्स दिता ते वचोन पळय पासून ना बाबा तो जागो कितें आसा तो दोंगर आसा तो शेत आसा तो भाट आसा हें कितें आसा तें कांयच पळयना ऑर्चर्ड लँड आसा हें कांयच पळयना आनी ताका पेंट मारता स्पीकर सर तो सेटलमेंटान घालता आनी आमचो जे एरिया आसा ही सगळी काबार करता स्पीकर सर डिस्पायट आयज आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात इतली लँड यूज चेंज जाली म्हाका मात बसून खबर ना कोणान स्पीकर सर सांगूना आयज पंचायती खंयची पंचायत आसा तांकां मात बसून खबर ना आयज प्रत्येकदां आमकां इश्यू जाता उदक ना लायट ना रस्ते ना ड्रेनेज सारकी ना हे इश्यूज स्पीकर सर आमकां येता आमकां आयकोचें पडटा लोकांचे आनी आयज अशें समज जालें हांव पूर्ण उदाहरण दिवंक सोदतां की मिल रॉक जी कॉलनी आसा आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात सर स्पीकर सर तांकां PWDचें वॉटर कनेक्शन ना अजून पर्यंत ना आनी त्याच मिल रॉकाक स्पीकर सर आतां आनीक एक हें केल्लो आसा लँड यूज चेंज केल्लो आसा सो स्पीकर सर ज्या हांकां उदक ना आयज तेंचे कितलेशे ऑक्युपंट्स आसा ते आयज परत आमकां हें करता विचारता की बाबा उदक केन्ना मेळटलें स्पीकर सर म्हाका 5 मिनटां दिवची हांव कवर करता केन्ना मेळटलें सो स्पीकर सर केन्ना मेळटलें हें आमकां विचारता आनी आयज खंय ना खंय TCP डिपार्टमेंटान हें लक्षांत घेवपाक जाय मिनिस्टरान लक्षांत घेवपाक जाय की TCP डिपार्टमेंटान उदक आसा काय ना लायट सारकी आसा काय ना हें पळोवपाक जाय हें मात बसून पळयना आमदारांक कॉन्फिडन्सान मात्तूय येना आमदारांक कांयच खबर ना की बाबा इतलो लँड यूज चेंज जाल्लो आसा सानंद्रे मतदारसंघात जावं बाकीचे सो हें खंय ना खंय स्पीकर सर स्टॉप जावपाक जाय आनी मिनिस्टरान हांव रिक्वेस्ट करता मिनिस्टरा कडेन की अशें जे TCP डिपार्टमेंट वयर हांगा बसून पाट्यार बसून अशी लँड यूज चेंज करपाची न्हू लोकांक विचारपाक जाय पंचायतीन घालपाक जाय आनी पंचायती लोकांक खरेंच अशे चेंजीस जाय खरेंच हें जाल्लो आसा इश्यू जाल्लो आसा हें लोकांक विचारपाक जाय पंचायतीन घालपाक जाय स्पीकर सर लास्ट हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता सेन्सीस जाल्लो 2011 आनी त्या सेन्सिसान स्पीकर सर 22% जी होम्स आसा म्हणजे सेकेंड होम जाल्ली आसा आयज गोंयांत ही आयज स्पीकर सर वेकंट आसा म्हटल्यार वेकंट आसा म्हणून 2011 हें येयल्लो आनी हें कित्याक लागून कित्याक स्पीकर सर आयज भायली जी दिल्ली लॉबी जावं भायली लॉबी बॉम्बे लॉबी ह्यो भायल्यो लॉबी आसा रियल इस्टेट लॉबी आसा ह्यो स्पीकर सर हाडटा हांगा कन्स्ट्रक्शन करता हाडून हांगा कन्स्ट्रक्शन करता आनी गोंय जें आसा स्पीकर सर हांव मातसो काबार करता You have spoken for more than 30 minutes. Speaker sir, also a very important topic. I have to complete it. Speaker sir, anga yon. Give you 1 minute more. Just give me 3 minutes, Speaker sir. स्पीकर सर हांगा येवन आयज खुबशे वेकंट आसलेले जे हें आसा ते सेकेंड होम म्हणून यूज करता आतां सेकेंड होम म्हटल्यार हो कॉन्सेप्ट हो केन्ना गोंयांत आसलो आयज गोंयकारांक स्पीकर सर इल्लोसो जागो बसून ना आयज रावतले नाल्यार आनी जाग्याची रेट स्पीकर सर जुवारीचो जो रेट म्हणटा जुवारी लँड जो आसा तितून 1 लाख पर स्क्वेअर मिटर अशे कितलेशे कडेन आयज 1 लाख पर स्क्वेअर मिटर जाल्लो आसा हो रेट स्पीकर सर वाडला कित्याक लागून वाडला ह्या भायल्या लॉबींग लागून आनी आमची जी इकॉनॉमी आसा ती आयज खंय ना खंय काबार जाता गोंयकारांक आयज जागो इल्लोसो घेतलो म्हणून परिस्थिती ना सो ही परिस्थिती आयज खंय ना खंय ह्या TCP डिपार्टमेंटाक लागून जाल्ली आसा ह्या डिपार्टमेंटान लक्षांत घेवपाक जाय की आमकां एफोर्डेबल हावजींग जाय आमकां एफोर्डेबल जागे जाय आयज एफोर्डेबल हे जे जागे आसा ते आमकां लागून दिसना स्पीकर सर हितून क्लियर कट कळटा की हे जे जागे आसा ते भायल्यांक लागून आसा स्पीकर सर हांगा आनी एक सांगपाक सोदता एडवर्टिजमेंट येयल्लो 50 करोजाचो विला स्पीकर सर येदो व्हडलो विला 50 करोजाचो गोंयांत आनी ही रेट आयज गोंयकारांक
परवडटा गोंयकारां कडेन जावपाचें ना स्पिकर सर. आयज आमचे कितलेशे जाण भायर आसा ते पासून गोंयांत येयले तेंचे कडेन कापस्ताद ना स्पिकर सर. कित्याक म्हाका ते सांगता इल्लोसो जागो जो फ्लॅट पासून घेवपाक कापस्ताद ना. सो ही परिस्थिती गोंयांत स्पिकर सर जाल्ली आसा आनी ही फक्त भायल्यांक लागून जाल्ली आसा. स्पिकर सर दोनूच पॉयंट सांगता स्पिकर सर. जेन्ना स्पिकर सर जेन्ना लास्ट 2011 जेन्ना रिजनल प्लॅन येयल्लो तेन्ना जो चीफ टावन प्लॅनर एडगर रिबेलो आसा हेणें सांगलेलें की गोंयांची जी जागा आसा ही रियल इस्टेट लॉबीक दिवपाची ना, सांबाळपाक जाय, ही आमकां फुडें दवरपाक जाय आनी ती सारकी चिंतोन जो लँड यूज चेंज आसा तो चिंतून करपाक जाय. असो न्हू अंदाधुंदी करपाक जायना स्पिकर सर. आनी अशें अंदाधुंदी केली जाल्यार आयज तुमी पळयता आसतले हे आमकां न्हू हे एलीट जे रीच आसा सगळे पयशेकार आसा हेंकांच मेळटा स्पिकर सर. स्पिकर सर आयज गोंय आमी म्हणटा स्वयंपूर्ण करपाक सोदता, आमी गोंय स्वयंपूर्ण करपाक सोदता काय गोंय आमी भायल्यांक विकपाक सोदता हो व्हडलो प्रश्न जाता. कारण एकूच आसा कित्याक हो जो जागो आसा हो सगळो भायल्यांच्या हातीन गेल्लो आसा स्पिकर सर. स्पिकर सर म्हाजो लास्ट I'll close it. I think honorable member Dr. Chandrakant Shetty, I have called his name. स्पिकर सर लास्ट म्हाजो Sorry. Honorable member Shri Rudolph. या स्पिकर सर म्हाका मातशें हावजान एक क्लियर करपाचें हांव. म्हाजी स्पिकर सर पर्सनल एक प्रॉपर्टी आहा कुर्का आनी ही सेटलमेंट न्हू जावन थिंगासर व्हडले प्रोजेक्ट कांय ना. ही ऑर्चर्ड प्रॉपर्टी. हे प्रॉपर्टीन थिंगासर म्हाजी बायल तेका लायक असलें कल्टिवेशन बा करपाचें. थिंगासर हांवें PVC पायपलायन बसयल्या आनी म्हाजें एग्रीकल्चर थिंगासर आमच्या चेड्याक घेवन आमची बायल थिंगा एग्रीकल्चराचें चालू आसलें. गेल्या वर्सा ऑगस्टान थिंगा एक रिटर्निंग वॉल आसली ओल्ड अबावट 2 to 2.5 मीटर हें आसतली हायट. ही रिटर्निंग वॉल गेल्या पावसान ती ऑगस्टाच्या एंडाक ती पडली सकला कॉलेप्स जाली. आनी मागीर 1 सप्टेंबर हांवें पंचायतीक लेटर केली ती म्हाका बांदूंक दिवची म्हणून पयलींच, कित्याक नाजाल्यार मागीर उरलेली मोडटली म्हणून. पंचायती कितें म्हणले ते म्हणाले TCPच्या फुड्यान वच परमिशन घेवपाक. परमिशन घेता म्हणल्यार ते फॉर्मेलिटी करता म्हणल्यार म्हाजी उरलेली आहा ती वॉल पडली आनी गेल्या वर्सा स्पिकर सर लेट पासून पावस पडला. लेट सारको म्हाका दिसता नोव्हेंबर पासून पावस पडलेलो आहा. आनी इतलो पावस पडलो की म्हाजी वयली माती वचोन व्हडले बुराक पडले, ट्रेंच पडले. हे ट्रेंच हांवें म्हणलें म्हाजी प्रॉपर्टी सेफ करपाक ट्रेंच म्हाजी आहा तीच माती रिप्लेस केल्ली आहा. मागीर स्पिकर सर हांवें TCPक घाल्लेले आहा. TCPक हांवें घातला एक रिटर्निंग वॉल बांदपाक 3 मिटराची 3 to 3.5 मीटर. कित्याक 2 घालपाक केले. एक म्हाजी मोडल्या ती सारी करपाक आनी एक सोकला ही माती देंवल्या ती सोकला वचना जावपाक. हें म्हाका सांगपाचें आसा स्पिकर सर. आनी अशें पळय फोटी मारप आनी जी म्हाजी माती जी सोकला गेल्या स्पिकर सर ही पळय म्हाजी माती सोकला गेल्या. Honorable member Viresh. फोटी Honorable member Viresh, please sit down. स्पिकर सर Honorable member Viresh, you have made your point. Please sit down. फकत प्रेसाक Please sit down. करपाक दाखोवंक सोदता आनी कांय ना. Please sit down. Honorable member. म्हाजी प्रॉपर्टी Honorable member Viresh, please sit down. You have made your point. You have made your point. You continue. Yes. You continue, Honorable member Rudolph. म्हाका तेका सांगूंक जाय ते बोपके मारपाचे बंद कर ही फोटी आनी प्रेसाक शो मारपाक प्रेसाक दाखोवपाक लोकांक इम्प्रेस करपाक. स्पिकर सर कितें आहा हे स्पिकर सर तेणें पयले सद्या तेजेच कॉन्स्टिट्युएन्सीन शेतां फिलींग केल्लीं आहा. Continue. लो लायंग लँड फिलींग केल्या तेजेर एकूय No cross talk, please. Honorable member Viresh. जाल्लो तेज्या Honorable member Viresh. शेतां फिलींग करील गेले आतां वाजून बांद चलता तेजेर उलोवंक नाजून पासून लो लायंग एरिया फिलींग केलेली Please sit down. थिंगा करपाक ताणें ते करूंक ना अजुनी. स्पिकर सर Honorable member Viresh, I will give you a chance to speak. Please sit down. Please sit down. स्पिकर सर I will give you a chance to. I will give you a. स्पिकर सर Honorable member, तेका तर please sit down. Please sit down. Honorable member Viresh, please sit down. माझी हिली Please sit एरिया down. You have made your point. area. You sit down. हो फकत शो मारपाक You continue. प्रेसाक दाखोवपाक. स्पिकर सर स्पिकर सर म्हाजी हिली एरिया हांवें हिल कटींग कितेंच करूंक ना तेकाय खबर आहा. म्हाजें हिल कटींग ना जावं म्हाजी लो लायंग एरिया न्हू फिलींग करपाक हांवें फकत म्हाजें एग्रीकल्चर म्हाजें थिंगासर करपाचें आहा इतलेंच म्हाजें इंटेंशन आहा. आनी ही प्रॉपर्टी सेटलमेंट न्हू जावं थिंगासर व्हडले प्रोजेक्ट येयना जावं कितें बिल्डींग येयना ही म्हाजी ऑर्चर्ड प्रॉपर्टी. Honorable member Rudolph Fernandez, your point is taken. You may continue and. ओके
येस या स्पीकर सर म्हाका आतां Honorable Member Viresh, he has already made a point. Kindly sit down. I stand to support the demand and oppose the cut motion. You were told to, Honorable Member Viresh, you were told to table. Now you cannot speak. Speaker sir, Honorable Member Rudolph, you may continue. And please stick to the point. पयले सुवातेर Your time is running out also. स्पीकर सर पयले सुवातेर हांव चड थँक्यू म्हणटा आमच्या मिनिस्टराक कित्याक तेणें खुबशे ग्राहदार जावं आमचे लाडली लक्ष्मी तेणें आतां फाटल्या दिसांनी 10 दीस जाले हिंगा आमच्या हावजानूच तेणें म्हाका एक बंचूच दिला आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सी तेणें पास केल्या पळय ती फॉर्मां तेका लागून हांव आमच्या सगळ्या लोकांच्या नांवान हांव ताका थँक्यू म्हणटा तशेंच एक बऱ्यांतलें बरें आमच्या इस्कॉलाचें काम केलेलें आहा एक उर्दू स्कूल आमचें बंद पडलेलें एटलिस्ट 1000 भुरगीं तरी थिंगा शिकता चिंबलान तें तेणें व्हडलें काम केलां नाल्यार तीं भुरगीं आमची त्रासान पडपाची आनी वाऱ्यार पडपाची हें बऱ्यांतलें बरें काम केलां म्हणून हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक हांव चडांत चड थँक्यू म्हणटा तसो सीएमाकूय थँक्यू म्हणटा कित्याक तेणेंय थिंगासर हेल्प केला कित्याक फायर ब्रिगेडचे बा कितें ह्या NOC बा जाय आसले तेय तेणें आमकां लिगली करून दिल्यो थँक्यू स्पीकर सर तांकां तशेंच स्पीकर सर म्हाका उलयतना लाडली लक्ष्मी जावं ग्राहदार कितें आसता स्पीकर सर केन्नाय जेन्ना एप्लिकेशन भरता केन्नाय तेंचें रॉंग जाता तेंचें मातशें रॉंग जालें जाल्यार कितें जाता रोखडेंच हांव मागता मिनिस्टरा कडेन विदीन एक वीक भितर तांकां गमोवचें बाबा तुजें हो डॉक्युमेंट मिस जाला जावं आनी कितें मिस जालां तेन्ना एका विका भितर सांगलें जाल्यार तांकां बऱ्याक पडटा मातशें डिले जाली जाल्यार तांकां मागीर त्रास जाता तशेंच स्पीकर सर कितें आसता थोडीं बायलां एक पाट त्रासान आसता डिप्रेशनान आसता थोडीं बायलां तुका अशीं इतली डिप्रेशनान आसता ती एक पाट सुसायड पासून करपाक वयता एक पाट तेंचे घोव तांकां मारता थोडे हांव सगल्यांचें उलयना थोडे घोव पिता बायलांक मारता आनी ती कितें करतली शेजाऱ्यांगेर गेले शेजारी तांकां घेयना घोवाक भिवन सोयऱ्यांगेर गेली सोयरी घेयना कित्याक घोवाक भिवन अशें मागीर ती बायलां कोतिल्ली कितें वयतली वयसर ताका लागून हांव मागता कितें आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन कित्याक तोय हे प्रॉब्लम जाणान तो ताका व्हडल्या लोकांचें फिलींग आहा आनी जाता कितें ही बायलां तर ताका एक डेस्टिट्यूट करीत आनी तर प्रोटेक्शन तांकां मेळत आनी सेक्युरिटी बा दवरली जाल्यार ह्या बायलांक कितें तरी प्रोटेक्शन मेळटलें आनी आमची ड्युटी आसता ह्या बायलांक आमच्या गोंयच्या तांकां प्रोटेक्ट करपाक नाजाल्यार तांकां खुबशे हांवें पयलो आहले आमच्या टायमार पासून असलीं बायलां आमगेर येवन तेन्ना खूब पाट त्रास जाता तेन्ना आमी बंद हेल्प करतालीं तें सांगपाचें तशेंच स्पीकर सर TCPचेर उलयतना कितें आसता स्पीकर सर जेन्ना आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीनी म्हाका दिसता आख्ख्या गोंयांत असले प्रॉब्लम आसतले नॅरो रोड आसता आनी बाजारान बा चडशीं घरां आदलीं 100 वर्सां आदलीं घरां ती तेकोन आसता आनी रोड चान्स आसना तर रोड वाडोवपाक ताका लागून हांव मागता मिनिस्टरा कडेन कित्याक ताकाय आयडिया आसतली बऱ्यो की जी घरां रोडाक तेकोन आहा त्या घरांक FAR तांकां वाडोवचो आनी तांकां वयर वचोंक दिवचें आनी तितलो सेटबॅक आमच्या लोकांक मेळटलो दोनाय सायडीच्यान तर एक 3-3 मिटर मेळलो जाल्यार 6 मिटर आनीक एक्स्ट्रा वाडटलो रस्तो आनी अशें करीत जाल्यार आमचे आख्ख्या गोंयांत जे नॅरो रस्ते आहा खूंय पळय हे सगळे सॉल्व जातले आनी हे पासून जे तांकां FAR दितले वाडोवपाक तांकां टायम लिमीट दिवपाचो अमक्या टायमा भितर तांकां 1 वर्सा भितर जावं 6 म्हयन्या भितर तेणी जावं 1-2 वर्सां तांकां दिवपाचें करपाक नाल्यार कितें जातलें दर असो चान्स दिला ते तर अशेंच रावले जाल्यार प्रॉब्लम सॉल्व जावचें ना ताका लागून आमच्या आख्ख्या गोंयांत तर अशें नॅरो रोड आमी प्रॉब्लम सॉल्व करतले जाल्यार एक सोल्युशन आमच्या मिनिस्टरान काडूंक जाय तशेंच जाता कितें स्पीकर सर केन्नाय थोड्या घरांनी फॅमिली व्हडली आसता एका घरान 5 चेडे आसता फाल्यां ते काळ जातकूच मागीर वयतले वयसर तेंची बायलां येता 1-2-3 रुमांनी रावंक शकना आनी आतां तूं जाणा स्पीकर सर आतां इतले रेटी वाडलेले आहा आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन जागो घेतलो जाल्यार आतां आमकां एफोर्ड जायना लोकां कडेन ताका लागून हांव मागता की जेन्ना अशी चड व्हडली फॅमिली आहा तांकां चान्स दिवचो तांकां फ्लोर वयर वचपाक FAR वाडोवचो वीथ कंडिशन आनी एफिडेवीट घेवपाची की तांकां कडेन आनीक दुसरे कडेन फ्लॅट ना जावं घर ना पळय ते अशें एफिडेवीट घेवन तांकां असो तर चान्स दिलो जाल्यार हें बऱ्यांतलें बरें काम आमच्या मिनिस्टराच्या नांवान हें सदांच उरतलें तशेंच स्पीकर सर जाता कितें ऑचर्ड जमनी आसता आनी एक भाटकार जेन्ना तो दुयेंत पडटा तेन्ना तो चिंता कितें एक पार्ट आपणाचो प्रॉपर्टीचो विकतलो एक 20,000 तर जमीन आहा जाल्यार तेणें चिंतलें तर एक 10,000 आपूण विकतलो म्हणून जाल्यार 10,000 विकतलो म्हणल्यार आतां कायदो असो आहा हो कायदो येयल्यार म्हाका दिसता आमच्या इलेक्शनाच्या पयलो येयलो कायदो असो आहा की आख्खीच प्रॉपर्टी विकूंक जाय
पार्ट इकूंक जायना पार्ट हे कितें जाता स्पीकर सर जेन्ना एक आमचो गोंयकार एक आमचो सिनियर सिटीजन जेन्ना तो आपणाची थोडीच प्रॉपर्टी विकूंक सोदता आपणाक गरज आहा तितलीच दोत तूं वखदाक दोत तूं तेज्या भुरग्यांच्या शिकोवपाक दोत तूं तेजे गोज्जेक त्या टायमार कितें जाता स्पीकर सर ताका चान्स दिवंक जाय तर वच तूं प्रॉपर्टी इक आनी वच तूं प्रॉपर्टी ताका आयली दवरून दी फ्युचराक आतां कायदो असो आहा की वचत प्रॉपर्टी तुवें इकता जाल्यार आख्खीच इकपाची हो कायदो महाराष्ट्राक चलता कित्याक महाराष्ट्राक तुका रिजनल प्लॅन ना आमच्या गोंयांत रिजनल प्लॅन आहा आमकां 10 वर्सां रावचें पडटा महाराष्ट्राक कितें जाता केन्नाय तुका जर प्रॉपर्टी विकूंक जाय फाल्यां एप्लिकेशन घाल आनी कन्वर्शनाक घाल मात हिंगा आमकां रावचें पडटा ताका लागून स्पीकर सर हो इम्पॉर्टंट आमच्या लोकांक आमच्या सिनियर सिटीजनाक आमच्या गोंयच्या फॅमिलीक तेंचे जागे सांबाळपाक आनी अशें करीत जाल्यार जाग्यांचे रेटी मातशे देंवतले आनी बऱ्याक पडटल्यो तशेंच स्पीकर सर फॉरेस्टाचेर उलोवपाचें आहा फॉरेस्टाचेर उलयतना मॅनग्रोवाचेर उलोवपाचें आहा मॅनग्रोव्स कितें जाता स्पीकर सर जेन्ना मोडलेले बांद आसता शेतांक हे मोडलेले बांदाचेरय मॅनग्रोव जाल्ले आसता आनी हे बांद घट करपाची गरज आसता कित्याक हें उदीक ते सायडीच्यान शेतांनी वयता आनी शेतां पिड्या जाता ताका लागून हे कितें तरी कशेय भाशेन हे मोडलेले बांदाचेर जी ही मॅनग्रोव आहा ही कातरपाची चड गरज आहा आनी व्हावांनी एक पाट व्हावांनी पासून ती मॅनग्रोव जाता आनी व्हावांनी आनी मोडलेल्या बांदाचेर हे 2 जाग्यांचेर तर ही झाडां कातरीत जाल्यार आमचे म्हाका दिसता गोंयचे लोकांचे प्रॉब्लेम सॉल्व जातले खूंय पळय कोण शेतां रोयता त्याच जाग्याचेर हे करीत जाल्यार गोवोरमेंटाक कांय लॉसी जावचें ना थँक्यू स्पीकर सर Honorable Member Shri Dr. Chandrakant Shetty. स्पीकर सर आज हांव उबो रावल्लो आसा आजच्या डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी अपोज द कट मोशन सगळ्यांत पयलीं उलयतना म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशनाचेर उलयतां सगळ्यांत पयलीं हांव आमच्या मंत्र्याचे आभार मानता की तांणी म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 2 प्रोजेक्ट सुरू केल्ले एक प्रोजेक्ट सोंपपाक आयला जे रोटरी गार्डन आसा पूण दुसरो प्रोजेक्ट आसा फुटसाल वीच इज कॉस्टिंग अरावंड 4 crores ताचें काम लास्ट 1 वर्स जालें सुरू आसा पूण तें खूब स्लो आसा हांव मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की जाता तितलें तें बेगीन घेवपाचें तशेंय पयशे जाल्यार आमचे कडेन स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बी व्हडलो बिचोले म्युनिसिपालिटीन ना सो तो फुटसॉल वॉज ओन्ली वन रे ऑफ होप सो तो बेगीन करपाचो तिसरो जो प्रोजेक्ट आसा प्रत्येक कडेन म्हाका दिसता पार्किंगाचो सगळ्याच शहरांनी प्रॉब्लेम आसा बिचोलेंनी आमच्या प्रॉब्लेम आसा म्हणून पार्किंग जावपाक जाय म्हणून आमचे म्युनिसिपालिटी फाटल्यान आनी मार्केटा देगेक जी जागा आसली प्रायवेट लँड ओनराची ती आमी एक्वायर करपाचो प्रोसेस ऑलमोस्ट कंप्लीट जाला ताका म्हाका दिसता पेमेंटूय जाला पूण तो प्रोसेस कंप्लीट करून ती जागा घेवपाची आनी तिका पार्किंग जर प्रोजेक्ट घातलो जाल्यार आमचो मेजर प्रॉब्लेम जो पार्किंगचो आसा बिचोले सिटीचो स्पेशली मार्केटाच्या जवळ आसा तो सॉल्व जातलो सो हे हे फुटसाल आनी हो पार्किंगाचो हे तांच्यांनी जाता तितले बेगीन घेवपाचें खुबशे म्हजे हॉनरेबल कलीग उलयले की तांच्या म्युनिसिपालिटीन जे कॉन्ट्रॅक्ट नाल्यार डेली वेजीस स्टाफ आसा तांकां रेगुलरायज करपाचें हो डिमांड हांव लास्ट इयराय घातलेलो आनी तेन्ना हांव मिनिस्टराच्या नोटिसीकय हाडलेली की 2017 एक कमिटी फॉर्म केल्ली म्हणजे 2-3 चेअरपर्सनाचे एक तो चेअरपर्सन आसलो आमचो म्हापसा म्युनिसिपालिटीचो एक्स चेअरपर्सन आता तो संदीप फळारी एक आशिल्लो फोंड्याचे चेअरपर्सन नायक म्हणून राधिका नायक आनी तेन्ना तांच्यांनी सजेशन्स दिल्ली आनी तेन्ना तांच्यांनी सांगलेलें की हांकां फिक्स करूं येता सो खूब वर्सां हो इश्यू तेंचो पेंडींग आसा लास्ट आत्तां म्हाका दिसता आमचो ऑनरेबल कलीग संकल्प आमोणकाराय उलयलो ते 10-15 वर्सां हे अशेंच डेली वेजीस आनी कॉन्ट्रॅक्ट तांकां प्लीज ते मॅटर लूक करून तांकां मातशें सर तुमी तांकां परमनंट घेवपाचें दुसरें म्हणटा तें आमच्या म्युनिसिपालिटी म्हणटा ती कशी आसा म्हज्या मतदारसंघाक अर्दी म्युनिसिपालिटी लागता जो पर्यंत ही म्युनिसिपालिटी बरी सर्वीस दिता तो पर्यंत लोकांचे प्रॉब्लेम सॉल्व जाता पूण हे म्युनिसिपालिटीन जे थोडे स्टाफ असतात तांकां कॉमन कॅडर ना स्पेशली ते हेड क्लार्क लोअर क्लार्क आनी हे स्टाफ सगळे रुटीन गोश्टी हँडल करता आनी रुटीन गोश्टी हँडल करना हे स्टाफांक एक मनान हें आसता आमी कितेंय करूं आमकां कोण हांगच्यान धुकलपाचो ना म्हणून सो हांकां जर एकदां कॉमन कॅडर केलो जाल्यार तांकां दुसऱ्या म्युनिसिपालिटीन काम करपाक चान्सूय मेळटलो आनी तांच्या मनान एक फियर आसतलो आपूण जर हे म्युनिसिपालिटीन बरी सर्वीस दिवंक ना दे कॅन बी शिफ्टेड आतां ते कशें आसा ते चेअरपर्सनाकय हें करनात सीओकय करनात कोणाकूच आयकनात कित्याक तांकां खबर आसा आमी कितेंय लोकांक सांगलें जाल्यार चवथो जो प्रश्न आसा जे आमचे इंजिनियर आसा आनी अकावंटंट आसा ते कॉमन कॅडराच्या वयर आसा पण हांचो विशय कितें आसा हे केन्ना केन्ना इंजिनियर शिफ्ट जाता एका म्युनिसिपालिटी कडून दुसरे किंवा अकावंटंट शिफ्ट जाता आनी जेन्ना रिटायरमेंट जाता तेन्ना तांचो पेन्शन दिवपाचो प्रॉब्लेम येता सो आजून तेंचो परमनंट पेन्शन अकावंट नंबर आजून ओपन करूंक ना
सो मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की तेंचे पेन्शन दिवपाचो जो इश्यू आसा तो DMA कडेन दवरुपाचो, तांचो स्पेशल अकावंट ओपन करपाचो. नाजाल्यार आत्तां सुद्दां म्हज्या म्युनिसिपालिटीन एक आसा, एक इंजिनियर रिटायर जाला, अजून ताका पेन्शनाचे फॉर्मेलिटी जावंक ना. कित्याक तूं 2-3 कडेन म्हाका दिसता काम केल्लो, रिटायर जातना आमच्या बिचोले म्युनिसिपालिटींतल्यान तो रिटायर जाल्लो आसा. आमच्या DMAच्या अंडर हे जे सिंगल यूज प्लास्टीक आसा, गुडका बंदी बी, हाका मातशें स्ट्रिक्ट रावपाचें. कित्याक आमी जाता तितले म्युनिसिपालिटी आमचे स्टाफ क्लीन दवरूंक पळयता, पण जो पर्यंत हाचेर कितें सिरियसनेस येना ना जाल्यार हे इशू अशेंच रावतले. सगळ्यात मेन उलयतना म्हणटात ते टावन अँड कंट्री प्लॅनिंगाचेर. टावन अँड कंट्री प्लॅनिंगाचेर उलयतना म्हणजे एक आसा, आमी जो रिजनल प्लॅन RP 2021 केल्लो, तेन्ना जो केल्लो तो सगळ्यांक स्टेक होल्डरांक घेवन आमी सगळें केलें आनी खूब सजेशन्स आसली. आनी भितर एक सजेशन आसलें कितें, जो आमचो नॅशनल हायवे 66 आसा तो कॉमन आसा आनी हो नॅशनल हायवेच्यान डायवर्शन करपाचें. डायवर्शन म्हणजे कशें, कोलवाळे टू होंडा, उसगांव आनी तो सरळ बाळीक. कित्याक हो जो नॅशनल हायवे 66 आसा तो आमी आमच्या सगळ्या गांवांनी किंवा शहरांनी वचपाक वापरता, प्लस जे ट्रान्सपोर्ट इंडस्ट्रियल व्हेहिकल व्हडले वापरतात, त्यामुळे ह्या रस्त्याचेर कंजेशन जाता. सो हे जे एक RPन जे सजेशन असले, हे जाता तितके सरकारान कन्सिडर करपाचे. आणि परवाच जेन्ना आमचे केंद्रीय मंत्री जेन्ना आयिल्ले नितीन गडकरीजी, त्यांनी सांगला ताच्या खातीर त्यांनी फंडय करता म्हणून सांगला. सो हो जो रस्तो आसा तो घेवपाचो. दुसरें कितें आशिल्लें, आमचे अनएम्प्लॉयमेंट हो मेजर इशू जाल्लो आसा आनी गांवागांवांत भुरगे आमचे अनएम्प्लॉयड आसा. आनी त्या RPन मायक्रो इंडस्ट्रियल झोन इम्प्लिमेंट करचो म्हणून आसलो. आनी हो मायक्रो इंडस्ट्रियल झोन इम्प्लिमेंट करचो सो दॅट त्या भुरग्यांनी ही जागा घेवन आपले कितें कितें बारीक बारीक इंडस्ट्री सुरू करचे. आनी हे इंडस्ट्री जर सुरू करतले जाल्यार फक्त TCP न्हू, जाल्यार हांव मुख्यमंत्र्याक प्लस मंत्र्याकूय सांगता की तांच्यांनी एक इंटर डिपार्टमेंटल कमिटी फॉर्म करची, दॅट इज बिटवीन TCP, बाकीचे स्टार्टअप डिपार्टमेंट आनी हांकां ह्या भुरग्यांक प्रोत्साहीत करपाचे हे प्लॉट घेवपाक मायक्रो इंडस्ट्रियल झोन. तिसऱ्या RP हेतून कितें आशिल्लें, जे आमचे पब्लीक प्लेसीस आसा, स्पेशली बिचाचेर वचपाक टुरिस्टांक थंय पार्किंग फेसिलिटीचो प्रॉब्लेम आसा आनी केन्ना केन्ना एक्सेस ना. आज बिचार लोकांनी जागा घेवन एक्सेस ब्लॉक केला. सो ते रिकमेंड करपाचे. सगळ्यात व्हडलो इशू आमच्या तुम्ही गोव्यात जाणात, 15 लाख जर पॉप्युलेशन आसा जाल्यार गाडयेच 15 लाख आसा, म्हणजे लोकांपेक्षा गाडये चड जाल्ले आसा. आनी 15 लाखा वयर आज व्हेहिकल जाल्ले आसा आनी त्यातले त्यात अरावंड 70% आसा ते 2 व्हिलर व्हेहिकल आसा. सो त्या खातीर त्या प्लॅनात एक इम्प्लिमेंटेशन आसली, सेपरेट लेन फॉर 2 व्हिलर. कित्याक सदांच जर पळयशात मॅक्झिमम फॅटिलिटीज आसता ते 2 व्हिलर्स आसता, ते कशे तरी बाबडे नेगोशिएट करून काडटात आनी खंय तरी हे जातात. सो ही जी सजेशनां आसा जाता तितकी मिनिस्टरान पळोवपाची इम्प्लिमेंट. आमचो आतां हल्लीच मोपा एअरपोर्ट आयला आनी मोपा एअरपोर्टाच्या जवळ मोपा प्लॅनिंग डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी तयार केली म्हणून आयकलां, पण म्हाका त्याचो काय प्रोग्रेस दिसना. नाल्यार कितें जातलें, ताच्या भोवती सबंदी अनप्लॅन येतले आनी मागीर हे प्लॅनिंग करपाक डिफिकल्टी जातले. सो तातूंतय तांणी लक्ष घालपाचो. आमचें गोंय इतलें बरें आसा, कितलेशेच ट्युरिस्ट येता गोंय पळोवपाक, पूण वचात ती होर्डिंगां आसा आनी होर्डिंगां ही कशी अनप्लॅन मॅनर आसा. सो म्हाका मिनिस्टराक इतलेंच सांगपाक जाय की होर्डिंग प्लॅन आनी इम्प्लिमेंट करपाक हे तुमच्या डिपार्टमेंटाचें काम आसा. आनी ताच्या खातीर ते गोवा लँड डेव्हलपमेंट बिल्डींग कन्स्ट्रक्शन रेग्युलेशन 210 ह्याच्या ॲक्टा अंडर यू कॅन कंट्रोल होर्डिंग इन अ प्लॅन मॅनर. हे तुमच्या आनी डिपार्टमेंटान घेवपाचें. आमचे जर आतां सगळ्यांनी जे पॉयंट उलयला ताचेर हांव उलयना, कित्याक म्हाका ते रिपीट करपाचे ना आहात अबावट वायनाड सारकें जावंक जायना. हांवूय त्याच मताचो आसा आनी आमच्या मिनिस्टर इज क्वायट अवेर ऑफ इट आनी ही विल टेक केअर ऑफ इट. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचें एक सांगपाचें म्हटल्यार आमचे जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट म्हज्या स्पेशली बिचोली मतदारसंघाक आसा, तो थोडो पार्ट म्हजे बिचोली मतदारसंघ पेडण्यान पळयता, ताका पेडण्याचो RFO लागता आनी थोडो पार्ट ताका ह्या सायटीचो लागता केर. सो आमच्या बिचोली तालुक्या खातीर कसो मामलेदार डेप्युटी कलेक्टर एक आसा, तसो तो RFO जो आसा तो बिचोली मतदारसंघाक किंवा तालुक्याक आसली. नाल्यार केन्ना केन्ना आमकां फोन पेडण्याचे RFO करचे पडटा, केन्ना केन्ना केरी, कित्याक आमकां साळ बी थोडे गांव आसात ते तेवटेन पडटा, पेडण्या हितून पडटा फॉरेस्टान, आनी थोडे आसात न्ही आमची बिचोली सिटी पडटा ती केरी ह्या सायडीक पडटा. सो ते लेट इट कम अंडर वन थिंग.
आमचे जे वुमेन अँड चायल्ड डेव्हलपमेंट लाडली सगळ्यांनी जशें सांगलां जे लाडली लक्ष्मी स्किमी खुबशे पेंडींग आसा ताचेर मातसो तुमी लक्ष घालपाचो. सगळ्यात व्हडलो इश्यू आसा ते आमच्या अंगणवाडी इश्यू आसा. खुबशे अंगणवाडी आसा ते बारीक जागेर आसा तांची कंडिशन बरी नात. सो ते रिपेर करपाचे जाता तितके. आतां हांव नको डिपार्टमेंट रिपेर करतली काय तुमी काडून PWD कडेन जाल्यार PWD रिपेर करतली. पण जी म्हाका लेटर्स आयजच एक लेटर आयला तुमच्या अंगणवाडी हाच्या कडल्यान CDPO कडल्यान की ती PWD करतली म्हणून. सो हांव रिक्वेस्ट करता PWD ही बेगीन घेवपाची. गृह आधार स्किमी केन्ना केन्ना घालतना खूब डिले लागता रिपोर्ट येवपाक. आमकां तुमी बेगीनच कळपाचें हे रिजेक्ट जाला की आनीक पेपर जाय. आनी जर कितें ताका पेपर एक्स्ट्रा जर हे करपाक जाय जाल्यार आमी डेफिनेटली हे करतले. वतना वतना एकच TCPचे सांगता तुमची वेबसायट आसा ती मातशी अपडेटेड करा सो दॅट लोकांकय सगळे डे टू डे इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें. थँक्यू स्पीकर सर. Honourable Member Sri Carlos Pereira. Honourable Speaker, I rise to support my cut motions and oppose the demands. I am speaking on demands number 54, 55, 68 and 58. First, I will speak on demand number 54, which is town planning. Goa is a land blessed with abundant beauty, from rivers to hills, beaches, forests to fields, for small houses and heritage houses. Goa, everyone knows, is magical. Mental frame of anyone who comes to Goa changes. Delhi and Mumbai are choking. With cities like this being totally overpopulated, people are making a beeline to either buy lands or capture lands in Goa. Earlier, there was a craze to buy land along the beach or on the beach belt. Today, the demand is to seek lands in forests, in hill slopes, including no development slopes and other untouched areas. The kind of development invading our beautiful Goa will end up in us Goans suffering a paradise lost. Honorable Speaker, the hills and forests are sacred. Our forefathers left them untouched. Many of these places have religious importance. We should not touch these lands to be changed for a few to enjoy at the cost of destruction of economy and the local ecology and local village. When a street bill came up for discussion in the House, I particularly mentioned my apprehensions and fears because they were speaking about abandoned houses, and I was asking what is the definition of abandoned houses, because this I felt was a big land grab. Situation has deteriorated with certain politicians becoming real estate developers, behaving unethically and misusing their position. Let me make it clear. I'm not against anybody being into real estate, not even politicians. But when they behave unethically and unfairly, that is the time when we need to work out. I'm not into real estate, Honorable Speaker. I'm not a broker, and I'm not a lawyer for the real estate companies. But when certain politicians attempt to spread false rumors to suggest as if I have a hand in such accelerated rate of development, especially in my constituency, I need to nip this in the bud. Our ex-MLA, who is not just into real estate but a broker and agent to pass files of non-Goans, seeks to accuse me of being a broker and trying to settle old scores. And I think that this needs to be attended because this is totally third class. First, he puts a post on his employee's Facebook page claiming that I am trying to do something there. And then when there is no traction, he starts putting out himself WhatsApp messages from his own phone, which I'm just passing it out in several copies, to show that I am in league with the government as if I'm the broker who's setting out to finish the constituency. And I'm placing this on record so that this can be seen, so that I am very clear on it. This is a WhatsApp message, which you can see has gone from his own mobile in a Aldona Booth 24 Karyakarta group. One of the Punch members told me that he was pushing a file for 14 bungalows in survey number 122-1A in Moira. 14 villas were coming there. And in Aldona, when one Kaushik Banerjee had an issue with the Comunidad of Boa Esperanza, and for which Aldona Panchayat issued some notice or an order,
who appears in that matter? None other than his son. I'm putting this also on record so that you can see the connection between these. What is more disturbing is, I have no problem if anybody, suppose I buy a plot of land, I will make it in my name and I will make applications for conversion, for construction licenses and all that. But when you try to hide behind a shield and you try to take over properties like this and try to get development by hiding behind a facade, I think that is something which people need to look at very carefully. I will place on record that he has now opened another company of real estate, please put this, where he has taken over some land in Bastora, where he's building a house of some Shamin Baptista. He's got a power of attorney, and he's got now a new partnership firm called TNS Holdings and Estate, where he's shown to be a partner of this firm. But all the licenses and the name of this Baptista, nothing is in his name. So this is what I want to say, that these kind of activities is not just by him, it is also many others are putting up a facade or showing the Goan names in the front and doing the development at the back. In addition, he himself has got his ex-PA who carries out works of all these non-Goan parties who are buying lands and destroying hills, forests, and our sacred places. Honorable Speaker, I have a little concern about certain developments which are taking place in our constituency. I will give a list to the Honorable Minister for his consideration. I have a list here, and I request the Honorable Minister to kindly look at list at serial number 10. I've given, one pass. Serial number 10, it shows the name of Aldrin Alberto Araújo y Suarez from Arari Sucor, Porvorim, Bardes. His property survey number 79/2 at Ukasai, Bardes, which has natural cover with no development slope. And it is shown as a settlement with an area of 47,258 square meters. I want to show this Honorable House and the Honorable Minister the land, because this is the pattern in which the change of zone or correction of zone is sought to be made. Please look at these pictures which I'm showing, because this is densely forested area, and this is having a lot of vegetative trees, forestry species. I'm showing pictures which shows before how it was. This land is exactly above Zagbai temple in Ukasai. And then they clear the forest, and then they apply for the permission. It was natural cover. I've given 2 pages, which is E, alphabet E. Before on the top and down after the deforestation. And on the next page, I have indicated that it was natural cover with no development slope, and now it's made settlement. Zone change, area granted 47,258 square meters. I will tell this Honorable House that what is happening is people want to live on the top of the hills in forested areas. They feel that they get serenity, they get peace, they want to live with nature. But I think they are destroying the forests, and they are destroying nature, and they are destroying our villages. And this is the kind of thing, if we allow this to happen, I request the Honorable Minister to kindly look at it. Then there is another one in that same list which I had given, which is alphabet D. Please look at the list which is at serial number 14. Escalate Resorts Private Limited, care of Colin Curry, Donna Paula, North Goa. This is 24/1, plot C. Actually, it is A. I've seen the survey form. It is in my village of Porjuin. It belonged to the Rangel family, not me. And Orchard, which is made settlement, 26,260 square meters. And just one more above that, Anil Kumar Tyagi, that's in Moira, Bardes, but the land is 40/10A Palien, Bardes, Aldona, Orchard, which is made settlement 3850. Now, what I have shown
Honorable Speaker, is the land relating to the Zagbai temple, which is different from this 40/1A. Now, this land which of Mr. Tyagi also belonged to the Tiklo family, and now it is made from orchard to settlement. This is above the Zagbai temple. In Palyan, there is one more land which has been asked for conversion, for zone change or correction, applied by Adelaide Fernandez. I will give that. Area is 13,200. It is no development slope which has been changed into settlement. I have no problem, Honorable Speaker, if genuinely some area was wrongly classified from one to another, and therefore you seek correction. But it's not like this, where I'm showing this to the Honorable House. Please look at this. This one shows clearly it's green, and here there is a deforestation. So you can see that this kind of things which happen and the no development slopes get cut, and then it becomes a problem. I have written certain letters to the Honorable, I'm giving this one of the Adelaide Fernandez. Can you just pass this? Speaker, sir, honorable member, whatever he has given, all those have been denotified. All those in Pomburpa, whichever list has been given to me, has been denotified. I'll share the list with you. I think I'm very obliged. I'm very grateful. Partly, whatever he has brought to mind, which was settlement, has been reversed. Because many times people give a wrong contour and it becomes very difficult to understand. So I've already done it. I've already notified as per what your letters I have received. I'm obliged. I was going to actually refer to them. I'm very obliged. I won't have to need to speak about it in that Pomburpa area. There is one more which I have made a request, was about the temple area where there is a natural this thing. I would request Honorable Minister to inquire, because according to us that there is a fraud in that in the clearance which was obtained, technical clearance. You just share with me the detail and depth. I'll do that. I'll just pass them across. Already mentioned. I'll pass them across. I'm very much obliged. And having said this, I only request the Honorable Minister that, see, what has happened is, intentions may be good, but sometimes people misunderstand. I have known personally of people whose lands got blocked with the RPG 2021. They were earlier settlement and suddenly they were frozen as orchard and no development zones. So you may be right in doing the correction. So therefore, I'm only requesting if we can start the process of having the new RPG, whatever you can call it, whichever horizon period you want, because 2021 horizon is over. And therefore, I don't think that there should be a problem in starting the process. I'm not saying just do it immediately. Honorable Speaker, there is also one more thing which I want to point out to the House. We know what is happening, that about hill cutting. Why I mention about this hill cutting is this. I'm just showing this to the Honorable Minister. Just pass this. This minister already told me that he was aware about this Priol cutting of the thing. But my concern is not because you have taken action. My concern is how could this have gone on, because it's such a distance to which the hill cutting has taken place. It could not have happened without active connivance of some officers involved. Why I'm standing up, because, Honorable Member, I don't want to intervene, but today we sent the whole team to check. No permissions have been taken by TCP at all. No, I don't dispute that part of it, no permission. And we have filed an FIR also today on... But see, the length of the cutting which has taken... I know, but what happens is that the whole mechanism has to be changed. Right. I mean, we have got the powers up to limited. We can only file a FIR and stop up to that Talati point. could have reported, but Talati has failed. Nobody reported. That's what I'm saying. That's why I'm pointing out. Because if it was something in 1 hour, gone is different. But this could not have happened in few hours. It has happened over days. So that's why I would like Honorable Minister to put some mechanism in place, even make the Talati responsible. Otherwise, you book him as to be this thing in it. Because otherwise, he doesn't report. Other things, somebody is building a house and all, they go and report immediately. Honorable Speaker, I will speak now on demand number 55, Municipal Administration. I request the government
to stop giving extensions to officers in the municipal corporations or even the city corporation of Panaji. I'm told that one such employee was given an extension in Panjim, and I don't understand what was so specially, but I don't think people should be given unless there is a, like I can understand very high level officer was required, but not these kind of people who would be given such time of extension. There is one more thing which I want to point out. This is across the board, everybody has spoken, even Dr. Divya Rane has mentioned about regularization. And I want to tell you one thing, that I want to suggest to you legal framework. It's not that, because what happens is every time the file is processed, the law department and the bureaucracy comes up with all these kind of objections. And this I will point out. It's just not in the forest department, it is in every other place which comes. I will just pass this. Often we have the Uma Devi judgment of the Supreme Court, the Constitution bench being quoted to say that we cannot regularize these illegal appointments and these irregular appointments. But I want to point out, Supreme Court itself, in State of Punjab versus Bahadur Singh, which I'm passing this copy of the judgment, in Civil Appeal number 7347 of 2008, I will just read paragraphs, page 6, because this applies to everybody, it's not just to. Please see page 6. They're quoting from Uma Devi judgment. However, it was furthermore opined. Do you get that? Yeah. On page 6. One aspect needs to be clarified. There may be cases where irregular appointments, not illegal appointments, as explained in so-and-so, and referred to in paragraph 15 above, of the duly qualified persons in duly sanctioned vacant posts might have been made, and the employees have continued to work for 10 years or more, but without the intervention of orders of courts or of tribunals. The question of regularization of the service of such employees may have to be considered on merits in the light of the principle settled by this court in the cases above referred to and in the light of this judgment. In that context, Union of India, the state governments and their instrumentals should take steps to regularize as a one-time measure the services of such irregularly appointed who have worked for 10 years or more in duly sanctioned posts, but not under cover of court orders of court or of tribunals, and should further ensure that regular recruitments are undertaken to fill those vacant sanctioned posts that require to be filled up. And in case where temporary employees or daily wages are now being employed, this process may be set in motion within 6 months. Why I'm showing this? Because it's Uma Devi does not bar it. Just as a one-time measure you can take, you can consider, because this will give relief to a lot of people who otherwise will be thrown on the road. Then, after this, the Ministry of Personnel and Pensions, they brought out 2 circulars. I will just give them one behind the other, so I don't have to keep reading them, where they have considered the similar situation and another Supreme Court judgment. I won't read it because I don't want to repeat. But just to tell you that it can be done, even the Government of India has issued the directions for the purpose of regularizing. And in our Mapsa municipality, there are a lot of staff who are even there for 16 years. I know a lady who's there, who's waiting there in hope that she will be regularized, and she has got a family. So others also have families. And I think even that plea of Dr. Divya Rane was justified, and I request that please take this positively. If you push it, I think even the law department will concur with this opinion when there are Supreme Court judgments. There's one more thing I have got to point out, that there is no full-time chief officer at the Mapsa Municipal Council. Mapsa municipality is a Class A municipality, and no full-time chief officer hampers the work. I have no grievance about the chief officer, so you may keep him or you may send somebody else, but I would use a phrase, when master is away, the mice are at play. So therefore, nothing works and nothing will happen when we have these people. There's also a complaint, which is very minor, but I would request the Honorable Minister to kindly make sure that the staff is at work at the municipality and that they're not doing jobs at the houses of councillors. Removal of encroachments has always been a hot issue. I understand sometimes it can affect some people who are in the political field, but when there are encroachments on the footpath, which obstruct traffic, obstruct pedestrian movement, because of them people have to come on the road, I think those have to be removed. The debris is not being removed because no timely
desilting is taking place. You would have seen recently there was flooding in Bisholi which took place. That flooding might have been also, they say there's water from the dam which might have been released. I don't know whatever the reason, but in the main market near the Shantadurga school and all, we saw flooding which was going on. So I think that certain directions for a timetable can be given. I know this time there was election, there was a problem, but if there's a timetable and if it's set in advance, code of conduct will not apply. Waste handling in Mapsa municipality also requires a proper look, because we have 2 wards in Mapsa municipality which come in Aldona constituency. And I think those 2 wards are being treated like orphans, and no proper waste collection and is being done. So I request the government to kindly issue directions. I would also request that a common cadre, if possible, be made for municipal staff, so there's no stagnation and there's no corruption which can take place. As far as forest demands are concerned, number 68, only one thing I want to point out about this is tree cutting. When a person is applying for tree cutting permissions, there is no uniformity in that kind of a reply. People go before the deputy collector and the words under the Tree Act are dangerously leaning or in ruinous condition. But if the Digambar Kamat, if the report of the forest officer is vague, it becomes a difficulty. I will just show you this. And I was informed by the forest department, now we are not giving. I don't think it should be correct to say now we are not giving. I'll just show you how this is. I'll just read it. It says the tree is standing at a distance of 13 meters from applicant compound wall and 22 meters from the applicant residential house. The tree is hanging over the electric power line. The tree is leaning towards applicant house. Finish, that's all. That's all. So, it becomes very difficult for the deputy collector to understand, is it dangerously leaning or it's not dangerously leaning? I understand ruinous. I remember a case from Neora, somebody had come to me. The tree actually had holes. And at that time, Mr. Parikar was the Chief Minister of Goa. He directed, cut the tree. I challenged it. Everybody died. The owner of that house, Mr. Parikar, everybody died. That tree is still standing till today. But it had holes. So, why I'm pointing out is sometimes it may not be. Just give me a little more time, I'll finish it. There is one more thing which I want to mention. The Forest Development Corporation, headed by Dr. Divya Rane, had done a wonderful cashew festival. And I must credit her for all the task and the force which she had put in, the effort. I attended that festival. It was a very beautiful festival. It brought out the local flavor of cashew, right from the uses of cashew to what it could be put to, and including the different kinds of spirits which could be made out of it, and how it could be used in the international market and in the local domestic markets. And I think that was something very good. I would request that if something can be replicated on these lines at our levels, at the village level, so that it can promote our local people who do these things and also showcase things which they can think of to promote the ideas. Another thing which I want is about afforestation. Honorable Speaker, you know that we have had forest fires or sometimes man-made fires which are causing destruction of the forest. I think the government should immediately implement a plan to restore these deforested lands, because sometimes there's a design which is there to make sure that the forest cover is disappearing, and then immediately after 2 years they apply for permission for development by saying no forest and therefore it should be settlement. There's one more thing which I want to request the Honorable Minister. There was a charge which my colleague Vijay Sardesai has spoken about, deforestation of Zuari land, and the claim was it was illegally removed from forest cover. I request the Honorable Minister, if it's possible, that a judicial inquiry should be initiated to ascertain this and to make recommendations in this behalf. I also have a proposal for modernization of the Forest Department, and you know that the 15th Finance Commission has a special fund of 500 crores for climate change mitigation to be utilized till 2026. I will not give very fanciful things, but at least
fire towers, lookout towers can be put in sanctuaries, wildlife sanctuaries, which would cost about 2.5 crores each, and a total of 12.5 crores can be put aside for it. Night vision goggles for forest guards, if you don't yet have it, those could be, which I think cost about, I was just checking on the net, about 2 lakhs per goggle. About 2 crores you may require to spend on that. Firefighting drones, I won't say which name, but there are firefighting drones which have got thermal lenses, cameras, and I would request if you can buy that, because I think you can even buy one and just keep it, then you can use it in different places, because we won't have these fires everywhere unless they start increasing. And there is one small concern I have got. It may be small, but for someone else big. Honorable Speaker, the Honorable Minister may be aware that there was one person who attempted to commit suicide in the Forest Department, and he was in the hospital. I would request to kindly look into that. What have been the problems which these people at the lower level are facing? You may not be aware at this top level, but to ascertain the kind, sometimes the pressures which are being put on them by certain officials or officers, and therefore you should look into it. And my last demand is number 58, only 2 points I want to speak about. Anganwadis, I would request that the condition of Anganwadis, you may request your director to kindly go and inspect it so the children are safe, because sometimes the buildings which house these Anganwadis are not in good conditions. Now you know that Anganwadi teachers are also being brought under the national education policy. So they are also being brought in the foundational stage. I would request that these Anganwadi teachers be given the proper training required in the NEP, so that, and keep them as far as possible with all the training you give them, so they can have a permanent kind of a security in their job. And finally, the nutritious food which is being given to these children. Women earlier, which was mentioned by, I think, Delilah, that earlier it was being given, actual food was given and now in plastic packets. I request that also to be attended. I am obliged. Honourable Member G. Tharolkar. Speaker sir, आयज ह्या डिमांडाचेर उलोवपाक हांव उबो रावलेलो आहा. डिमांड नंबर 54 TCP. चड काय उलोवचो ना आनी डिमांडाचेर TCPचेरूच उलयतलो. स्पीकर सर, आयज सकाळींच आमच्या ऑनरेबल स्पीकरान वायनाडाचेर तेणी कन्सर्न दाखोवन आर्थीक मदत आनी इतर गोश्टी मदत तेंच्यांनी सांगलेली आहा. तशेंच आमच्या ऑनरेबल CMनूय आपली टीम कामाक लायलेली आहा. स्पीकर सर, हे वायनाड जे प्रसंग जाला आयज घडला, ह्यो कित्याक लागून घडला? आयज हो अलार्मींग बेल आमकां गोंया खातीर, आनी म्हाका दिसता गोंयान हेचेर शिकपाची गरज आहा, हे आमकां अवेर जावपाची गरज आहा. कारण इतलेंच सांगता, हांव आमच्या ऑनरेबल TCP मिनिस्टर आहा, ते बऱ्यापैकी आपलें काम करतात, पूण म्हाका दिसता तेचे ऑफिसर खंय तरी तांकां सगळं रिपोर्टींग दितात वा ना देवाक खबर. पूण बाकीचे डिपार्टमेंट तेंच्यानी वन ऑफ द बेस्ट डिपार्टमेंट, हेल्थ आनी सगळे वेरियस डिपार्टमेंट बरे भशेन हें करता. पूण हांगासर जेन्ना म्हाज्या मतदारसंघाचे येता तेन्ना म्हाका खूब कन्सर्न दिसता, कित्याक एवरी डे म्हाका फोन्स आसतात, म्हाज्या ऑफिसान येवन म्हाका एकूच प्रश्न करतात, तूं आजून पर्यंत हेचेर कित्याक उलयना, ह्या कन्वर्जनाचेर कित्याक उलयना म्हणून. स्पीकर सर, आयज आमकां आमचे दोळे ओपन करपाची गरज आहा की वायनाड जी गोश्ट घडल्या ती आयज हांगासर गोंयांत घडोवंक जायना. ताका लागून म्हाजे 2-3 विशय आहा ते हांव आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरा फुड्यान मांडटा. तेंच्यांनी म्हाका खबर आहा, तांकां खात्री आहा की ते सजेशन्स म्हजे आयकूनूय घेतले आनी सिच्युएशनूय अंडरस्टँड करतले. स्पीकर सर, TCP डिपार्टमेंटान अंडर 17-2 कन्वर्जन्स केल्ले आनी आतां 39A अंडर तुम्ही कन्वर्जनाक डेटूय लास्ट जाली, पब्लिकेशन जालें तुमचें. सो स्पीकर सर, 17-2 अंडर जितके कन्वर्जन्स तुम्ही केलेत, हांव बाकीच्या गोंयचे उलयना, हांव मांद्र्याचेच फक्त उलयता. मांद्र्याचे जेन्ना उलयता आसतना अजून म्हाका हे लक्ष ना की जेन्ना झोनींग प्लॅन जाल्ले तेन्ना जेन्ना आमचे सेंटिमेंट्स पेडणेकारांचे सजमोन आमच्या ऑनरेबल TCPन आमकां सपोर्ट केलो, आमच्या वांगडा रावले. पूण आयज खंय तरी तेच झोनींग पळयत जाल्यार अंडर 17-2 आनी जावपाचे जे आहात अंडर 39A हे खंय तरी परत इम्प्लिमेंट जाता अशें दिसता. स्पीकर सर, इतलेंच नोटिसेन हाडटा तुमचे की मांद्र्या कॉन्स्टिट्युन्सीन 17-2 अंडर 6,93,649 स्क्वेअर मिटर्स कन्वर्ट जाल्या आनी 39A अंडर 1,22,964 स्क्वेअर मिटर जावपाची आहा. टोटल 8,16,613.
आता पेडणे कॉन्स्टिट्युन्सीन तशेंच 1,69,742 हे 17-2 अंडर जाला आणि 39A अंडर जावपाचे आहा ते 1,34,525 टोटल पेडणे कॉन्स्टिट्युन्सी 3,04,267 हो तुमचोच रिपोर्ट तुमी दिल्यात म्हाका जेन्ना हांवें तुमकां एलक्यू प्रमाणे मागला तेन्ना. स्पीकर सर, आयज हे कन्वर्जन जालें. हांव इतलेंच मागता तुमच्या कडेन ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन की तुमी एक दीस म्हाज्या वांगडा स्वतावून येया त्या प्रॉपर्टींचेर. थंय नॉन डेव्हलप्ड स्लोपाचेर सगळें केल्लें आसा. आयज तुमी जेन्ना ते प्रॉपर्टीज पळयशात जाल्यार सगळे स्लोपी एरियाज आसात. हांव मातसो म्हाका आपोवपाचें तेणी. म्हाका दिसता तो म्हाका आपोवंक सोदिना म्हणून हांव सदांच आपोवंक सोदता आनी ऑलवेज डेफिनेटली आपयतलोय तूं. म्हणजे हांव आयज मुद्दम हे रिजन एक गावला तुका आपोवपा खातीर. एक म्हणजे हे म्हाजे कन्सर्न आनी म्हाजे हें सांगना, हे लोकांचे जे मागणी आहा ती सांगता. प्रत्येक टायमाचेर म्हाका आन्सर करचें पडटा. सो आयज म्हाका तुजे कडल्यान आन्सर्स जाय. सो हे क्लॅरिफिकेशन जावपाक जाय. स्पीकर सर, हे कन्वर्जना अंडर पॅडी फिल्डूय हे जाल्लें आसा. सो पॅडी फिल्ड आनी नॉन डेव्हलपमेंट स्लोप जर जावंक लागले जाल्यार आयज म्हाका दिसता आमचे स्पीकर सर कशें आहा, गोंयान लोक येतात कित्याक आमचे ब्युटिफूल बिचीस आनी नेचर आमचे एन्जॉय करपा खातीर. आयज आमचे दोंगर, स्पेशली म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन तूं बिचांचेर वयशीत जाल्यार तुका दोंगर दिसता, हरवेगार दोंगर दिसतात. आनी तेच जर दोंगराचेर जर फ्लॅट्स येवंक लागले आनी विलाज येवंक लागले, म्हाका दिसता हांगासर मागीर गोंयकार म्हणटात ते आमी पेडणेकार म्हणटात ते रावपाची परिस्थिती ना. आयज आमची परिस्थिती अशी, आमी एक धाकटो 300 स्क्वेअर मिटरचो आयचे डेटीक घेवंक शकना. कोण सामान्य मनीस घेवंक शकना. जो सॅलरायड पर्सन आहा, कोण बारीक धंदो करता तो सुद्दां घेवंक शकना. म्हाजीच परिस्थिती सांगता. हांव आयज गेले 2 वर्सां म्हाज्या ऑफिसा खातीर मांद्र्यान प्लॉट पळयता जाल्यार म्हाका मांद्र्यानूच मेळना. रेटी इतले वाडलेले आसात. हे वाडले कित्याक लागून हे आवटसायडर जे रियल इस्टेट लॉबी येयल्या हेंच्या खातीर वाडलेली आसा. आनी आयज आमकां गरज आहा हांगा खंय तरी कंट्रोलान तांकां हाडपाची. स्पीकर सर, विलेज वायज तुमकां सांगता कित्याक हे व्हेरी इम्पॉर्टंट. अंडर 17-2 चोपडे विलेजीन 3,86,375 कन्वर्ट जाल्या. मांद्र्या विलेजीन 2,14,275 कन्वर्ट जाल्या. मोरजी विलेजीन 62,365 कन्वर्ट जाल्या. आतां मोरजी विलेजीन जितलं 62,365 कन्वर्ट जाले. तुम्ही जर मोरजे वयर दोंगरार एकूच दोंगर आहा मोरजेन आनी तो प्लॅटो ह्यो पयशात जाल्यार 62,000 दिसना. ही कांयच न्हू म्हणल्यार 3.5 ते 4 लाख चालू आहा डेव्हलप करप. ही कशी जाता? ही आयज हांव विचारना, हे गांवकार विचारतात. प्रत्येक जाग्यार जेन्ना हांव वयता कितें इश्यूज घेवन तेन्ना प्रत्येक टायमार हे म्हाका विचारतात हे कितें चल्लां काय म्हणून. ते भायर येवंक शकना. सामान्य मनीस प्रत्येक गोश्टी म्हाका आन्सर करचें पडटा म्हणून आयज हे हावजा फुडें हांव हाडटा. स्पीकर सर, दुसरें तुवें गांवांत 17,369 कन्वर्ट जाल्या अंडर 17-2. पार्शे गांवांत 10,000 जाल्या. केरये गांवांत 302,664 स्क्वेअर मिटर्स. टोटल कन्वर्टेड एरिया 6,93,649. स्पीकर सर, हे तुमी पयशात तुमी नोटिफाय केल्ले आहात जाल्यार हांगासर 23 केसीस जाल्यात 72 अंडर. आनी हे केसीस आहात ते सगळे भायले आहात. आनी कांयच न्हू म्हटल्यार 1,92,000 नॅचरल कवर टू सेटलमेंट झोन, परत 60,000 ऑर्चर्ड टू सेटलमेंट 89,500 म्हणजे 6,93,649 स्क्वेअर मिटर्स कन्वर्ट जाल्या. फक्त बारीक प्लॉट आहा ते 350चे 2 आहात आनी 900चे 1 आहात. आनी हे इतले मेरेन कन्वर्जन म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन जाल्लें स्पीकर सर. सो म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टरान खरेंच हेचेर सिरियसली घेवचें कित्याक हे फुडें आमकां डिजास्टर कित्याक आमचे गांव आनी उरचे ना. स्पीकर सर, एकूच उदाहरण दिता तुमकां चोपडे विलेजीचो. पयर फाटल्या दिसांनी ग्रामसभा जाली. ग्रामसभा व्हडलो इशू जालो, बोवाळ जालो, मिडियाचेर हाडले, सगळे जाले. त्याच्या उपरांत म्हाका ग्रामस्थांनी म्हणजे आगारवाडे चोपडे 2 गांव एकी कडेन केल्यात. आनी चोपडे गांव हो बारीक गांव, एक 150 घराचो गांव. आनी आगारवाडेन चोपडे जर दोनूय धरशीत जाल्यार 1,500 मतांचो गांव तो. आनी खूब बारीक. आनी वयर जो दोंगर म्हणजे तुमी शिवोले ब्रिजाले भितर साता म्हाज्या मतदारसंघात तेन्ना वयलो तुमकां दोंगर जो दिता तोच फक्त चोपड्याचो गांव. आनी आयज तो दोंगर कंप्लिटली म्हणटात तसो 3,86,376 स्क्वेअर मिटर्स कन्वर्ट केला. टोटल पयलीं कितलो कन्वर्ट केल्लो आसलो म्हणजे जे घरां आसात कमर्शियल एक्टिविटीज आनी घरां जे दोंगरा सकयल घरां आहात ती पयलींची सेटलमेंट झोनाची आसलेली 2,84,512. आनी आतां जी केल्या 3,86,376 स्क्वेअर मिटर्स ही इन्क्लुडींग 17-2 आनी आतां जावपी 39A म्हणजे टोटल आहा ती पर्संटेज वायज पळयत जाल्यार 136% वाडल्या. सो स्पीकर सर, म्हाजी इतलेच मागणी आहा
जेन्ना ह्यो येदोचो गांव जो दोंगरा सकयल आसा आनी आख्खो दोंगर जर कन्वर्ट जालो जाल्यार सकयल्या गांवाच्या लोकांनी कितें करपाचें तांकां तो कन्सर्न आहा कित्याक फाल्यां सकाळीं हांगासर सेटलमेंट जावन जो करता तो हांगासर इन्वेस्टर येता तो हांगासर आपले बिझनस करपाक येतलो आपली रियल एस्टेट लॉबी हांगा हाडटलो म्हणजे फ्लॅट्स हाडटलो विलास बांदतलो पूण तो सेवरेज वेस्ट मॅनेजमेंट हे सगळें आमकां काळजी घेवपाची गरज आहा आतां नो डावट प्लेटो आहा केलो मान्य पूण एंटायर कंप्लिटली स्लोप आहा तो केल्लो आसा सो तेका लागून हांव रिक्वेस्ट करता तुका म्हणजे एक कन्सर्न म्हणून गांवचो एकूच रिक्वेस्ट तुका कित्याक गांव आमच्या गोंयकारांचे सेंटिमेंट म्हणजे आमच्या गांवकारांचे सेंटिमेंट्स मातशे सजमोन आमी तांकां न्याय दिवया नो डावट इन्वेस्टर्स येतले गोंयान ट्युरिजम आहा डेवलप करतले पूण सर्टन लिमिटान तेंच्यांनी केले जाल्यार आमकां कांय हरकत ना पूण आख्खे दोंगराचे दोंगर उडयले जाल्यार आमकां ह्यो इश्यू आहा सो मातशी तेचेर तुमी काळजी घेवची स्पीकर सर व्हेरी इम्पॉर्टंट गोश्ट जी आहा जे पोरणी घरां आहात पयलींची ती आयज मेरेन ऑर्चर्डां ना आयज अवेरनस तांकां ना तुमी हे सेक्शन्स हाडल्यात सगळे हाडले मान्य आहा पूण आयज पर्यंत पयलींची घरां आहा ती सेटलमेंटान म्हणजे तांकां ते शेतकरी लोक हांव कित्याक तुवें तें मागचें हें करून दी न्ही म्हाका हांव दिता म्हाजे कडल्यान दिता हांव जस्ट नोटिसीन हाडटा तुज्या अशें चल्लां मेळना प्रॉब्लम आतां मेळ्यार सांगप जाता न्ही आतां हांव मंत्री न्हू तूं मंत्री हांव आमदार हांव सदांच मेळटा म्हाका सगळ्यांक मेळ न्ही सांग न्ही तें कितें तें करून हांव डेफिनेटली हें करता दुसरें व्हेरी इम्पॉर्टंट गोश्ट दुसरें इम्पॉर्टंट गोश्ट स्पीकर सर आयज कितें जालां आमी हांगा 17,200 आनी 39,800 कन्वर्जनां ही जातात कोणाची जातात भायली जातात आयज आमच्या गोंयकारांक कितें जाय हें आमी विसरल्यात आमकां आयज खबर आसूंक जाय ऑनरेबल मंत्र्याक जर नोटीस ते करतले पूण तेंच्यांनी ऑफिसरांनी तेंच्यांनी करपाची गरज आहा आयज खुबशे हांवें करेक्शन पळयलां जेन्ना हांवें एलक्यू मागला तेन्ना खुबशे पळयलां की रोड नोटिफाय केल्ले आहात रस्ते दाखयलेले आहात आनी कितें जाल्लें हांव म्हणटा जर रस्ते जर हे व्हडले प्रोजेक्टांक तुमी नोटिफाय केल्ले आहात जाल्यार आमच्या बारीक सामान्य बहुजन लोकांची जी घरां आहात तेंची पाथवे आयज मेरेन कित्याक ना आयज तुमच्या डिपार्टमेंटान ती पाथवे आयडेंटिफाय करून हे नोटिफाय करपाची गरज आहा आयज आमचे भाडकार कोण दिवचे ना आयज मांद्रे खंयच्या खंय पावलेले आहा रेटी सो ते आमकां पाथवे प्रत्येक घरात तूं एकटें डिपार्टमेंट तुजें करूं शकना तेका तुका डायरेक्टर पंचायत जाय आनी तुका रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट हे दोनूय मेळोन आनी तुजें TCP डिपार्टमेंट हे तिनूय मेळोन तुका करचें पडटलें आनी आयज सगळे प्रत्येक आमच्या कोस्टल बेल्टीक स्पेशली भाडकार वाट दिना पांय वाट दिना ना ही आमकां नोटिफाय करूंक जाय सगळ्यांत इम्पॉर्टंट गोश्ट आयज आमकां क्रिमेटोरियम प्रत्येक गोश्ट आख्ख्या गोंयभर क्रिमेटोरियमाचो इशू आहा आयज आमचे पिढ्यान पिढ्या खंयच्या एका जाग्याचेर जर दहन हांव करता जाल्यार ती जागा आयज कोण ना कोण फाटल्याच दिसांनी म्हाज्या वाड्यार म्हाज्या घरा देगेक जाल्ले आहा ते म्हाजो आजो पणजो थंयसर जळयला पूण थंयसर त्या दिसा पयर तो ओनर येवन थंय आडयला गाडी दवरल्यान सगळें आडयला आमचोच मनीस पूण ताका दिसता आपली जमीन जाय म्हणून पूण हे जर आमी जर तो TCP डिपार्टमेंट जर आयडेंटिफाय करीत आनी क्रिमेटोरियम झोन म्हणून आयडेंटिफाय करीत जाल्यार आमकां बारीक सामान्य लोकांक बेनिफीट जातलो तो मागीर 300 स्क्वेअर मिटराचो जावंक जाल्यार 500 स्क्वेअर मिटरां पूण हे सांगता तुका काही भाडकारांची व्हडली प्रॉपर्टी आसता ते थंय दहन करतात पूण ते एका मदीं सेंटराक खंय तरी दहन करतात तांकां अंडरस्टँड भाडकाराक घेवन तांकां गांवांतल्यांक घेवन एक कॉर्नर खंय तरी आयडेंटिफाय करून ताका क्रिमेटोरियम झोन ह्यो व्हेरी इम्पॉर्टंट स्पीकर सर ह्यो लक्षांत घेवचो क्रिमेटोरियम झोन आयज TCPन ह्यो हाडपाची गरज आहा तांकां नोटिफाय करपाची गरज आहा दुसरें स्पीकर सर प्रत्येक गांवांनी खंय तरी एक देवाचें खंय तरी झाड आसता पेड आसता रानान आसता आनी थंयसर कितें आसता थंय वर्सान एकदां खंय तरी ते बारीकशे फेस्टिवल्स आसता आख्खो गांव थंय वयता पूण ती प्रॉपर्टी आसता ती भाडकाराची आसता आयज थंयसर फाल्यां सकाळीं भाडकारान खंयच्या भायल्या बिल्डराक दिली विकली तो सगळे आख्खे एंटायर लमसम दिता ते आयज काल ते मुणकारा सकटूच दितात सद्या पेडण्यान पूण ते आयज देवस्थानचे देवाचे आहा जर तुवें जर ते आयडेंटिफाय करून तुजी टीम घालून जर ती 500 किंवा 1000 स्क्वेअर मिटर आयडेंटिफाय तो रिलिजियस झोन जर करशीत जाल्यार म्हाका दिसता तांकां थंय बेनिफीट जातलो म्हणजे आख्खो गांववाले म्हणटले कितें खरेंच डिपार्टमेंटान कितें तरी बरें केलें आमच्या खातीर स्पीकर सर सगळ्यांत लास्ट एकूच सांगता हांव परत आनी एकदां तुमच्या नोटिसान आयज वायनॉट जाला ते आयज जावंक जायना गोंयान तेका लागून हांव एकूच चाणक्याच्या सदांच म्हाका एक वर्डिंग्स याद येतात तो कितें सांगता पयसच्यान जेन्ना भंय तुका पयस दिसता पळय तुज्या कडेन येता तेन्ना तो भंय थंयच मारून उडय
तो फुडें येवंक दिवं नाका. तो फुडें फुडें येता तुका खावन उडयतलो भंय. सो आयज ह्यो भंय आमकां पयसच्यान दिसता. आयज खंय तरी हो थंयच उडोवपाची गरज आहा. कळोंक ना ते कोणाची भंय आहा तुका? ना हे तुजे वायनॉट जाला पळय ते म्हणटा. म्हाका सरळ सांग. वायनॉट जाला ते म्हणटा हांव तुका सांगता तूं मातसो लागीं यो, हांव बसता तुका घेवन आनी तुजें कितें करूंक जाय तें सारकें करुया. हांव प्रत्येक आमदार प्रत्येक मंदिराच्या काळजा कडेन आहा आनी तुजे कडेन आसतलो कित्याक सांगता तुवें जे पॉयंट्स रेज केल्या म्हाका घेवन बस, हांव ते डिपार्टमेंटाक घेवन हांव करता, तुका उत्तर दितना हांव कमिटमेंट दिता. स्पीकर सर लास्ट कन्क्लूड करता. आयज जेन्ना झोनींग प्लॅन जाल्ले तेन्ना खुबसो इशू जालो, पूण तुवेंनूच लास्ट मुमेंटार तुवें एग्री केलें बाबा पेडण्याचे सेंटिमेंट्स दुखोवपाचे न्हू म्हणून. आनी तेन्ना आजून म्हाका एक म्हाजी याद येता म्हणजे कित्याक आयज ते सकाळी फातोडीर म्हाजे कडेन घडलां म्हणून सांगता हांव. इम्पॉर्टंट जालें सोंपलें कडेन. सो कितें घडलें तें सांगता. तेच्या पयलीं झोनींग प्लॅन जालें तेन्ना हांव पेडण्या गेलो देवी भगवती कडेन आनी दिम्यांनी पडला. आनी जेन्ना दिम्यांनी पडला देवी भगवती कितें तें न्याय दी, कितें तें कर. तेन्ना इमिजिएटली 2 दिसांनी हांव म्हाजें सोंपयता. तेन्ना इमिजिएटली 2 दिसान आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान डायरेक्टली डिक्लेअर केलें येस म्हणून पेडणेकारांक लागीं ही देवी भगवतीची हें. आयज कितें घडलें तें सांगता. आयज हांव सकाळी 5 उठला, आयज न्हिदोंक ना. तुमकां फकाणां दिसतलीं सगळ्यांक जें हांव सांगता तें. म्हाका जें घडटा तें हांव सांगता. हांव फटींग उलयना. देवी सकाळी 5 म्हाका स्वप्नान देवी भगवती येयली. आयज उलयतलो मरे तूं काय म्हणून. लोकांनी सांगूंक ना. आजून पर्यंत हांव न्हिदोंक ना. आनी हांव एक सांगता, देवी भगवतीक तितकोच मंत्री मानता आमचो आनी हांवूय मानता. तेका लागून रिक्वेस्ट करता तुका. ना देवी भगवती तेजे स्वप्नान आयली. देवी भगवती म्हाज्या स्वप्नान आयली. म्हाका आपल्या पांया कडेन व्हेलें. हांव गेलो 5 तूं उठला, हांव 5 थंय पावला. हांवें सगळें केलें. आमी दोगूय 5 उठ्ठा. पूण तूं मातसो लागीं यो. म्हणजे हांव लागीं देवी भगवतीन म्हाका दिसता आमकां दोगांकूय लागीं हाडटा. तुका जर 5 जर स्वप्नान येता, म्हाज्या येता, जर खंय तरी कनेक्शन जुळटा आनी म्हाका दिसता पेडण्याचो ह्यो इशू आहा ह्यो डेफिनेटली सॉल्व जातलो हे आशा तुजे कडेन बाळगता. थँक्यू वेरी मच. निलेश काब्राल. Speaker sir, I would like to stand to discuss and support the demands in the house at 54, 55, Speaker sir, 58 one second. हांवें एकूच पॉयंट रेज करपाक विचारला. यू कंटिन्यू. हेजे फॉरेस्टाचेर प्रायवेट फॉरेस्ट पड्या कोणाक घर पासून प्रायवेट केलो कामली. आय जस्ट गिव द डिटेल्स टू द ऑनरेबल मिनिस्टर. स्पीकर सर, आज म्युन्सिपालिटीचे उलयता तेन्ना एक म्हाका दिसता खूब जाणांक आमचे मतदारसंघात म्युन्सिपालिटी लागता आनी ते म्युन्सिपालिटी वर्कर जे आसा पयलीं सुवातेर तांकां रेग्युलरायज करूं ना. म्हाका दिसता विश्वजीत बाबा मिनिस्टर जावचे पयलीं 3-4 फावटी दुसरे आमदारांनी मिनिस्टरांनी डेटा व्हरत रावल्या. पूण आज पासून ताका रेग्युलरायजेशन करपाचो जो भाग आसा, कित्याक रेग्युलरायजेशन जो करपाचो भाग आसा हो म्युन्सिपालिटीचो भाग आसा. तशेंच जे वर्कर्स जे आसा, टेक्निकल स्टाफ आहा, एकावंटंट आसा, हे सगळी कमी आहा. आमचे बारीक म्युन्सिपालिटी 2 इंजिनियर आसपाक जाय तर 1 इंजिनियर कितलींच वर्सां, दुसरो इंजिनियर येवंकूच ना. एकावंटंट जो आसा ताका 3 चार्ज आसा. म्हणजे हे म्हाजें एक रिक्वेस्ट आहा ऑनरेबल मिनिस्टर, जशें तेणें हेल्थान जाग्यार घातला ते म्युन्सिपालिटीनी जाग्यार घालचें आनी ते स्टाफ दिवचे. आज ग्रांट इन एडान गार्बेज कलेक्शन हो भाग जो आसा हो तेणी टेंडर करून दिलो. आतां सिस्टम चेंज जाला स्पीकर सर, की पयशे जे आसा बील रेज करून फायनान्सान वचपाक जाय. ग्रांट इन एड म्हणल्यार ते म्युन्सिपालिटीन येवपाक जाय, UC दिवपाक जाय. आतां कॉन्ट्रॅक्टर आतां ताजी बिलां 4 म्हयने जाले उरल्या स्पीकर सर. तो काम करपाक बंद करता. कोण जबाबदारी घेतली हेजी? म्हाका दिसता सिस्टम जो बदल लागता हो सिस्टम फॉर पीपल फ्रेंडली आसपाक जाय. आज पयलीं ग्रांट इन एड जेन्ना दिता बील रेज करतली तितले पयशे फायनान्स डिपार्टमेंट काडून ग्रांट दिताले. UC दिना जाल्यार ते पयशे व्हरपाक मेळटा स्पीकर सर. अशें कशें कॉन्ट्रॅक्टरच्या बिलांक कितली आमकां खबर आहा कितले पयशे वयता ते कॉन्ट्रॅक्टर कसो करतलो स्पीकर सर. सो म्हाका दिसता हे खंय तरी हे शिस्तान घालपाक जाय. फायनान्स मिनिस्ट्री जेन्ना डिमांड आसा तेय सांगतलो. पूण हो लक्षान हाडूंक सोदता की हे सारकें न्ही. ग्रांट इन एड तुजे ऑक्ट्रॉय बंद केला, बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी बंद केल्या. आज तांकां ग्रांट इन एड जो आसा हो डायरेक्ट दिवपाक जाय, UC घेवपाक जाय, हो कंटिन्युअस प्रोसेस उरपाक जाय. तेणी बिलां तेंची टेंडरां करप मागीर एलवान जाता तो कितलो व्हडलो प्रोसेस जाता स्पीकर सर. म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टरान लक्ष घालून हे जाग्यार घालपाक जाय. दुसरी गोश्ट जी आसा, आज आमच्या मतदारसंघात ओल्ड बिल्डिंगां आसा, ती बिल्डिंगां आतां जर मोडपाक जाय आनी करपाक जाय. तो आतां न्यू FAR भितर ते आसा 100. पयर फाटल्या असेंब्लीन उलयल्लो हांवें रिक्वेस्ट केल्लो मिनिस्टराक की रेजोल्युशनूय घेतला म्युन्सिपालिटीन आनी तेणी फुडें धाडला. तो 100 FAR आतां खंय पयलीं जेन्ना म्युन्सिपालिटी आसली 200 FAR आहली, मागीर मदीं 150 केली आनी पयर 2021 100 केले. हांव समजना उलटें केलें. आमच्या मतदारसंघात बस स्टँड आसा,
सी पोर्ट आसा आमचें रेल्वे स्टेशन आसा आनी कितें जाय स्पिकर सर ते एफआयआर वाडपाक जे वेगळ्या वेगळ्या गांवांनी हे सगल्यो गोश्टी ना म्हाका खबर ना हें कित्याक अशें जाता स्पिकर सर हांव परतून डिमांड करता मिनिस्टरा कडेन की ते लक्ष घालून जो करपाक जाय जो म्युनिसिपालिटी एरिया भितर आसा हे लक्ष घालपाक जाय स्पिकर सर आज आमी म्हणटा तेन्ना कॅमेराज हे म्युनिसिपालिटीन घालपाक जाय एक स्कीम तेणें करची जे कॅमेरा घालपाक म्हणजे वेगळे वेगळे म्युनिसिपालिटी आनी मेंटेनन्स फॉर ओवर 5 years ही स्कीम काडून आमकां दिवची अशी रिक्वेस्ट करता आज तेणें कन्सल्टंट अपॉयंट केला की वेगळे वेगळे म्युनिसिपालिटीन जे नॉन पेईंग रेवेन्यू करता ते म्हाका दिसता साखळे केला आनी खंय केला विचोली केला वालपय केला पण आमच्या मतदारसंघात आमचे म्युनिसिपालिटी करूं ना तेय करून ते कन्सल्टंट दिवचे आज आमी पळयता तेन्ना जे आमचे ओल्ड जे जागे आशिल्ले हे जागे फुडें व्हरपाक म्हणजे म्युनिसिपालिटीचे प्रोजेक्ट जे हांवें रिक्वेस्ट केल्ले एक म्हाका दिसता कितलेच फावटी मंत्र्याक सांगलां हांव थँक्यू म्हणटा की एक प्रोजेक्ट तेणें आमचो 90/10 बिल्डिंगाचो फुडें वयला आनी ताका कंटिन्युअस फ्लो ऑफ मनी दिता पूण दुसरे 2 प्रोजेक्ट एक म्युनिसिपालिटीचे वॉर्ड जो पंटेमल वॉर्डान भितर दिल्लो आसा हो तेणें अजुनूय टेंडर करूं ना म्हाका लक्षान आसा की म्युनिसिपालिटीच्या मंत्र्याचें लक्षान हाडपाक जाय आनी एक प्रोजेक्ट जो फुटबॉल ग्रावंड करपाचो आशिल्लो म्युनिसिपालिटीचो तोय मातसो बेगीन घेवचो आज वुमन एंड चायल्डाचें उलयता तेन्ना खुबशे उलयलां हांव चड उलयना पूण म्हाका मंत्र्यान लिस्ट दिलें A, B, C आनी D एनेक्चर आनी तितू भितर तेणें पळय म्हणल्यार कित्याक जे स्किमी फुडें वचना त्यो स्पिकर सर हांव मंत्र्याक सांगूंक सोदतां की म्हज्या ऑफिसांतल्यान जे वयता तो सिस्टम कंप्लीट आसता आनी हे जे म्हाका खबर ना हे कित्याक तेणी असले दिला ते हांव अजुनूय धावेन सांगूंक शकता दॅट ऑल द एप्लिकेशन गिवन फ्रॉम माय ऑफिस टू द सिस्टम हॅव गॉट ऑल डॉक्युमेंट्स आतां हितू भितर आतां एग्जाम्पल आय विल गिव यू वन स्मॉल एग्जाम्पल तेणें म्हाका मंत्र्यान दिले केसीस दिल्यो आनी जे बरयला बँक डिटेल्स नॉट अवेलेबल आतां बँक डिटेल्स नॉट अवेलेबल म्हाजे भितर स्टेपल्डान भितर आमी 5 स्टेपलर मारता स्पिकर सर फॉर्माक सो दॅट एवरीथींग इज फिटेड इन एक सुटपाचें जायनाच आतां हे बँक डिटेल्स नॉट अवेलेबल म्हळ्यार सीड करून आधार कार्ड दिवपाक जाय हे न्यू कितें हाडपाक जाय सर फायनान्स डिपार्टमेंट कित्याक सांगता स्कीम जेन्ना दिता तेजे अकाउंट्सान जेन्ना हें दितात इट इज टू बी डन हे सिडींग बिडींग कितें स्पिकर सर बाकीचे डिपार्टमेंटचे स्किमींग आसा एग्रीकल्चराचें आसा सोशल वेलफेराचें आसा सगळे डिपार्टमेंट सिडींग बिडींग काय आयकुना एवरी टायम दीस पीपल अरे सर स्पिकर सर एक जर बँक अकाउंट ओपन केलो ते बँकान पयशे वचपाक जाय ते डिपार्टमेंटाचें काम अकाउंट्स बी तांकां सांगता आधार कार्ड सीड कर भुरग्यांची पेरंट जी आसा तेंचे फॉर वॉट एवर रिजन्स ते दुसरे अकाउंट ओपन करता फॉर देयर चिल्ड्रन ओ वॉट एवर इट इज फॉर वॉट एवर तो अकाउंटान जेन्ना आधार कार्ड घालता ते आधार कार्ड ते अकाउंटान सीड जाता परतून ते हांगा हाडपाचें हीच नाचपाचें स्पिकर सर म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टरान हेचेर लक्ष घालपाचें हांव सांगूंक सोदतां की जे तेणें म्हाका दिला एका सगल्याक आमी सारके डॉक्युमेंट दिला नाल्यार मिटींग हाडोवची हांव तुका सगळी म्हजी झेरॉक्स कॉपी फॉर्मां आसा म्हज्या ऑफिसान हांव ताका हाडून दिता सो ह्यो गोश्टी म्हाका दिसता खंय तरी मिनिस्टरान जेन्ना दिली तेन्ना हे सगळे म्हजे गृह आधार दिवं जावं लाडली लक्ष्मी दिवं वा बाकीचे स्कीम दिला जे रिमार्क मारल्या हे व्हेरी रॉंग रिमार्क मारल्या स्पिकर सर एप्लिकेशन मॅरेज नॉट सर्टिफिकेट नॉट इन्क्लूड हे सगळे गोश्टी म्हाका दिसता आमच्या ऑफिसान आसचे ना स्पिकर सर पूण बेगिना बेगीन करच्यो अशें रिक्वेस्ट करता कित्याक लोकांक आमी वी आर अ वेलफेअर स्टेट and when we say we are a welfare state we are a welfare government and when welfare government we are due to bound when you are having a small income group to give them the schemes given by the BJP government. If there are flagship schemes only made by the BJP government. Now people are saying that this thing seeding bidding sagle goshti common lokank kalna because sir if that has to be done they have appointed Anganwadi workers let them go to their house and get it seeded let them go suddenly पैसे बंद करता कोण फायनान्स डिपार्टमेंट कितें सांगता म्हण सकलर काडला हांव डिटेल घेतलो फायनान्स डिपार्टमेंट सकल फायनान्स डिपार्टमेंट एज वेल फायनान्स डिपार्टमेंट सकलर आधार लिंक्ड बँक डिटेल्स आर रिक्वायर्ड टू अवेल बेनिफिट ऑफ स्कीम स्पिकर सर आज बँकान जर आधार कार्ड दिना आनी लिंक करना जाल्यार खंयची बँक म्हाका हांव अकाउंट ओपन करता स्पिकर सर सो म्हाका दिसता हे खंय तरी लक्ष ऑनरेबल मिनिस्टरान घालूंक पडटलें आनी सारकें करूंक पडटलें लोकांक त्रास जाता स्पिकर सर आमी गोवोरमेंटाचो जागो ना म्हाज्या मतदारसंघात 17 टोटल 23 आंगणवाडी आसा 9 आंगणवाडी ज्यो आसा जागो नासलो हांवें लोकां कडेन जागे NOC ई रिकवर NOC घेवन दिले आज 2 वर्सां जालीं स्पिकर सर परतून ताका NOC मागता कित्याक तांकां सेंट्रल गोवोरमेंटाची स्किमी आहा 60-40 आसा खूब स्किमी आहा आनी तेजे बजेटान आसा पूण खंय तरी वुमन एंड चायल्ड ती NOC दिना PWD एस्टिमेट करपाक दिना तांकां NOC स्पिकर सर मातशें ऑनरेबल मिनिस्टरान पळयचें अशें रिक्वेस्ट करता फॉरेस्टाचें उलयता तेन्ना आज प्रायवेट फॉरेस्ट हो म्हज्या मतदारसंघान
खुबसो वेगळे वेगळे विशय हांव परतून आमदार आसतना म्हणटालो हांगा पयलीं एक आमदार मॅडम बसताली तिका ऑक्युलर विजनान सगळें दिसलें ऑक्युलर विजनान सगळें फॉरेस्ट करून उडयलें आनी आज ते आमकां लोक जे आसा हे त्रासान पडलेले आसा थंय स्पिशीज आसा कॅज्यू प्लांटेशन थंय स्पिशीज आसा माड थंय स्पिशीज आसा दुसरे वेगळे जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान बसना स्पिशीजान म्हाका दिसता हो जो पयली पाटी जेन्ना केल्लो ते 2 कमिटी केल्ल्यो ते आज हायकोर्टान सुप्रीम कोर्टान वचोन आज ते लोकांक त्रासान घातलेले आतां फुडें आनी त्रासाक पडपाक जायना ते मातशें सिरियसली ऑनरेबल मिनिस्टरान घेवचे बाकीचे म्हाका खबर आहा म्हाज्या मतदारसंघान जेन्ना ना ते ना आसा जाल्यार करचें म्हाका कांयच प्रॉब्लेम ना पूण ना ते मतदारसंघात तूं फॉरेस्ट म्हणटा प्रॉस्पेक्टीव फॉरेस्ट म्हणटा आनी कसले फॉरेस्ट म्हणटा हे कशें चलतलें स्पिकर सर लोकांक त्रास जाता स्पिकर सर लोक आमकां येवन त्रास करता मातशें ऑनरेबल मिनिस्टरान लक्ष घालून तेणें स्वता लक्ष घालें न्ही हे प्रॉब्लेम सॉल्व जातले सो मातशें म्हज्या मतदारसंघाचें तेणें करचें अशें रिक्वेस्ट करता दुसरी जी आसा आज आमी पळयता की फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन पयर काजू फेस्टिवल बरें केलें तेकाय मातशें एक ग्रांट दिवन आमचे जे गार्डन डिवायडर जे रस्त्याचे आसा ते PWD घेवन कित्याक सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो बजेट आसा हायवेक पयशे येयल्ले आसा ते अशेंच पडलेले आसा GICDCन पडले कोण कांय करना सो म्हाका दिसता हे मातशें फॉरेस्ट मिनिस्टरान घेवन ते गार्डन डिवायडर रस्त्याचे बरे सुंदरकायेन करचे अशें रिक्वेस्ट करता आज परतून एकदां हांव रिक्वेस्ट करता हांव फॉलोअप करतालो मिनिस्टर कडेन चिठी बरयला आमचे केपें तालुकान आमचे जे एक एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डिंगा खातीर NOC मागल्या फॉरेस्ट लँडाची आनी ती आज पासून मेळना ती PWDन एस्टिमेट प्रिपेर केला टोटल केला पूण NOC लागून उरला आनी तो जागो यूज करना जाय जाल्यार फॉरेस्टाचे गेस्ट हावस आसा सायडीन खूब जागो आसा स्पिकर सर थोडोसो जागो जो तेंचो रोड क्रॉस करता तो सायडीन दिला PWD जाग्यार अटॅच करपाक ते ऑनरेबल मिनिस्टरान दिवचे अशें रिक्वेस्ट करता आनी लास्ट हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक थँक्यू म्हणटा की आमचे चेतना स्कूल जे आमचे बरे स्कूल आसा तेजे हो इशू आशिल्लो इन्स्टिट्युशनल झोन नाशिल्लो तेणें म्हाका करून दिलें आज तेजो प्रोजेक्ट सेकंड फेज फुडें व्हरता ताका हांव थँक्यू म्हणटा TCP डिपार्टमेंटान रोखडे जे केलें आमच्या मतदारसंघान तो कोण जीत उलयतालो आनी कोण उलयता तसलें कांय ना सो आमच्या मतदारसंघात जे लोकांक जाय ते करचे अशें विनंती करता आज एक रिक्वेस्ट करता की डिफरन्स ऑफ RP 2021 आनी 2011 जो प्लॅना भितर डिफरन्स आहा हो सिरियसली तुमी पळोवचो कित्याक लोकांक आमच्या मतदारसंघात खूब त्रास जाल्ले आसा हो न्यू रिजनल प्लॅन ओपन करून ते जे ते पयलींचे हे 2020 एक मिनट मच मोर Speaker sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that duration of the sitting of the extended by 1 hour. Those who favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the House extended by 1 hour. स्पिकर सर 2 मिनट कवर करता स्पिकर सर हो रिजनल प्लॅन ओपन करून म्हाका दिसता हे सगळ्यो ज्यो केसी पयलींच्यो डिफरन्शिएट जाल्या आमच्या मतदारसंघांनी हे म्हाका बऱ्याक पडटलें कित्याक आमकां ODP नाका आमकां कांय नाका तुजे रिजनल प्लॅना अंडर आमी रावंक सोदता आनी हांव परतून रिपीट करता फाटले फाटी रिपीट केल्ले की जे मतदारसंघान जो टावन आसा परतून रिपीट करता आतां थंय 100 FIR 200 जालो तो 100 कसो जालो आज पासून म्हाका कळना आनी 2011चो प्लॅन 2021चो प्लॅन बरो व्हडलो केल्लो अशें सांगलें पंचायतीन आनी म्युन्सिपालिटीन म्हाजे रेजोल्युशनां दिल्लीं की आमकां अशें कमी करनाका आज 60 FIR 80 FIR आनी 100 FIR केला आमचे पयलीं प्लॅन जाले 200 FIR पास जाले 20 वर्सां पयलीं आनी आतां 100 FIR कशें जावंक शकता स्पिकर सर म्हाका दिसता तुमी सिरियसली हो पळोवपाक जाय विशय हांव परतून मांडटा हांव आसा पासून हावजान मांडत रावतलो रिजर्वेशन तुका म्युन्सिपालिटीनूय घेवन दिलां की तुमी करून घेवचो आनी चेंज करचें हे सगळें आमी करतात हेजेर तुमी लक्ष घालचें आनी न्यू रिजनल प्लॅन ओपन करून परतून हो विशय जो आसा हो जो आमचो प्रॉब्लेम आसा हो सॉर्ट आउट करून दिवचो अशें मागता स्पिकर सर आज आमी पळयता की रस्ते तुमी ODPन दाखयल्ले आसा लोक आमी वायडनींग करपाक वयता तेन्ना दिवपाक रेडी आसा पूण तो TDR कॉन्सेप्ट तुमी हाडचो कित्याक TDR कॉन्सेप्ट जर तूं हाडना जाल्यार ते FIR ताका 3 टायम दिवचो स्पिकर सर लेट यू गिव 3 टायम्स द FIR ऑफ द एक्झिस्टिंग FIR टू द पीपल हू आर गिविंग द लँड फॉर डेव्हलपमेंट ऑफ रोड्स इन अदर प्लेसेस वेर द गव्हर्मेंट रिक्वायर्स आय थिंक दिस इज अ इशू आय बीन आस्किंग एवरी टायम एंड देन सम सोल्युशन हॅज टू कम टू दिस प्रॉब्लम स्पिकर सर लास्ट उलयता ते इतलेंच मागता की खुबशे बाकीचे उलयले 16-2, 17-2, 39A हे सगळे उलयले स्पिकर सर आनी उलयता तेन्ना विशय दाखयलो की जे सामान्य लोकांक हाजे म्हज्या मतदारसंघाचे हांव दाखयता म्हज्या मतदारसंघाकडे म्हजे लोक येयल्या आनी तेणी तुमकां मागल्या 300 स्क्वेअर मिटर 200 स्क्वेअर मिटर आमचो करचो घर बांदपाक हे मातशें प्रायोरिटायज करचें कित्याक हे लोक सगळ्यांनी गरज आसा तेंची हांव जाणा मिनिस्टर करतलो कित्याक हांव हे ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन दितले
की त्यांची स्वताची घरां बांदपाक जे कन्वर्जन मागता जे हे एनॉमली जाल्या 2011, 2021 प्लॅनाच्यो हे सगळ्यो गोष्टी फुडें व्हरता तेन्ना ऑनरेबल मिनिस्टर लक्ष घालून एका परमनंट सोल्युशन काडपाचो प्रयत्न करतलो आनी जो TDR हांवें सांगला कॉन्सेप्ट हो आपणाचे तकलेन घालून एटलीस्ट आमचे मतदारसंघात जे लोक NOC दिता रोड वायडनींग करपाक तांकां तो TDR कॉन्सेप्ट आमचे हितून भितर करचो एक्झिस्टींग जाग्यार सायडीचे वाडोवपाचो वा तांकां जाय ते यूज करपाचो वो ते करचो अशें म्हणून परतून एकदां आमचे जे आयचे डिमांड आहा ताका सपोर्ट करून कट मोशन ओपोज करून म्हजे हें बंद करता सर. थँक्यू सर. Shri Digambar Kamath. I rise to speak on the demands which are before this House, demand number 54, 55, 58 and 68, and to support the demands and oppose the cut motions. Speaker sir, सगळ्यात पयलीं हांव म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशनाचेर उलयतां. It is said that if you want to watch the good governance of any government, there are some parameters. And one of the parameters is local self-government bodies functioning. म्हणजे म्युनिसिपालिटी कशी फंक्शन जाता, पंचायत कशी फंक्शन जाता, हाजेर गव्हर्मेंट इज गिविंग गुड गव्हर्नन्स ऑर नॉट हे नॉर्मली लोक डिसायड करता. आतां म्युनिसिपालिटीच्या बाबतींत उलयता आसतना लोकांक म्युनिसिपालिटीक कितले पावटी मारचे पडटा सादे कामा खातीर हाजेर आमचो पॅरामिटर ठरपा जाय. म्हणजे आज गेलो बाबा परत गेलो 2 दिसांनी 4 दिसांनी परत आपयलो अशें करतकीर लोक मागीर बेजार जाता आनी गव्हर्मेंटाक गाळी मारपाक लागता. दीस इज द रियलिटी. हांव मडगांव म्युनिसिपालिटीचें उलयना, सगळ्या म्युनिसिपालिटीचे बद्दल उलयतां. एक गजाल म्हणजे कशी आशिल्ली, पयलीं सगळ्या म्युनिसिपालिटीक ऑक्ट्रॉय मेळटालो आनी ऑक्ट्रॉय मेळटालो आनी सायजेबल ऑक्ट्रॉय मेळटालो. जो ऑक्ट्रॉय GST लागतकीर GSTक मर्ज जालो आनी म्युनिसिपालिटीक हे पयशे मेळपाचे बंद जाले. आतां गव्हर्मेंट जो सॅलरी ग्रांट दितालो पयलीं तो DA चड आसतालो. DA सॅलरी कंपोनंट चड आसतालो, DA कमी आसतालो. आतां सॅलरी कंपोनंट चड जाला, सो सॅलरी गव्हर्मेंट चडसो ग्रांट दिना, ग्रांट दिता तो DAक दिता. आनी म्हणून सॅलरी ग्रांट जे म्युनिसिपालिटीक मेळटा ते खंयच्याच म्युनिसिपालिटीक पावना. आनी हांव एक वॉर्निंग मिनिस्टराक एक सांगपाक सोदतां की अशेंच जर उरलें थोडे म्युनिसिपालिटी पळया तांचे कडेन सॅलरी पे करपाक पयशे जावपाना, इतली परिस्थिती येतली. आनी म्हणून 3rd फायनान्स कमिशन पळय जें आसा तांचें रिकमेंडेशन आसा, मिनिस्टरान तांचें रिकमेंडेशन कॅबिनेटीन एक्सेप्ट केलां आनी दॅट इज इन गूड स्पिरीट की 50 crores मे बी प्रोवायडेड इन लीव ऑफ ऑक्ट्रॉय. 50 कोटी रुपया प्रोवायड करचे बजेटांत फॉर ऑल द म्युनिसिपल कावन्सिल्स. आनी तें जर केलें जाल्यार म्युनिसिपालिटीक भरपूर रिलीफ मेळटली. विसावीस म्हणजे स्पिकर सर तुमची काणकोणा म्युनिसिपालिटी आहा, तुमकांय खबर आहा परिस्थिती कितें आसा ती, सगळे कडेन सेम परिस्थिती आहा ती. आनी म्हणून हे जर 50 कोटी प्रोवायड करून सगळ्या म्युनिसिपालिटीक जर ग्रांट दियत जाल्यार तातूंतल्यान एक म्युनिसिपालिटी स्ट्रेंथन जावपाक बरें पडटलें. स्पिकर सर ह्या हावसा भितर एक बील पास केल्लें 2 वर्सां पयलीं, म्हाका याद जाता. आनी बील कितें आशिल्लें की खुबश्या म्युनिसिपालिटींनी दुकानां बरें पयलींची भाड्यान आसात. म्हापसाय आसा, मडगांव आसा, वास्को आसा, भाडें 100 रुपया आसा. 100 रुपया भाड्याक एक्सान घेतलां. एक्स 25 लाख पागडी घेता, कितें घेता आनी व्हायक भाड्या दिता, सबलेट करता. भाडें म्युनिसिपालिटीक 100 रुपयात मेळटा. म्हणून ह्या हावसांत ताजेर डिस्कस जाल्ली आनी डिस्कस जावन एक आमी बील सुद्दां हाडून बील पास केल्लें की तें शॉप आसा तें डायरेक्ट ताज्या नांवार ट्रान्सफर करया आनी प्रायस कितें चार्ज करप, हाऊ मच रेट वी शूड चार्ज इन पर स्क्वेअर मिटर इज टू बी डिसायडेड बाय द गव्हर्मेंट. आतां तें इम्प्लिमेंट कित्याक जावना म्हाका खबर ना, पूण म्हजी रिक्वेस्ट आसा मिनिस्टराक ताणें मातशें लक्ष घालचें आनी हें बील जाता तितले बेगीन म्हणजे पास जालां तें सगळें जालां, फक्त खंय तरी स्टक जालां आसतलें. हें इम्प्लिमेंट करचें. हें इम्प्लिमेंट केलें जाल्यार सगळ्या म्युनिसिपालिटीक फायनान्शियल पोजिशन बरें जातलें, इम्प्रूव जातलें. स्पिकर सर एक प्रश्न सगळ्यांनी रेज केला आनी तो म्हणजे वर्कर्सांचो. म्युनिसिपालिटीचे वर्कर्स कन्सिस्ट ऑफ सायजेबल पॉप्युलेशन इन द स्टेट ऑफ गोवा. नोबडी कॅन डिनाय दीस. ना ते 15 वर्सां 20 वर्सां डेली वेजिसाचेर काम करतात. जशें फॉरेस्टाच्या हातूंत सांगलें, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाकय हीच परिस्थिती आसा. कितलेशे वर्कर्स आसात जे डेली वेजिसाचेर काम करतात. म्युनिसिपालिटी वर्कर्साच्या बाबतींत
5-6 वर्सां पयलीं 6-7 वर्सां पयलीं रिकॉर्ड्स मागोवन घेतले 10 वर्सां कंप्लीट जाल्या तांकां फिक्स करता म्हणून सांगलें तें जालें ना तशी एक कमिटी अपॉयंट केली म्हाका याद आसा अजून कमिटीच्या मेंबर्सांची नांवां सुद्दां म्हाका याद आसा कमिटीच्या मेंबर्सांक रिपोर्ट दिलो की तांकां करचें म्हणून आतां परत गेल्ले हावसाक हांगा डिस्कशन जालें आनी मिनिस्टरांनी सांगलें चीफ मिनिस्टरांनी सांगलें की 7 वर्सां जाणी कंप्लीट केल्या तांकां आमी फिक्स करता 7 वर्सां त्या प्रमाणे सगळे म्युनिसिपालिटींनी लिस्ट धाडली म्हजी रिक्वेस्ट आसा तुमकां जर तुमी जर तांकां रेग्युलरायज करपाक शकना एटलिस्ट गीव दॅम टेम्पररी स्टेटस हांव परत मिनिस्टरा कडेन मागतां एटलिस्ट तांकां टेम्पररी स्टेटस दिया कारण जें काम तांणी केलां म्युनिसिपालिटी भितर हें तुका आज अशे मनीस परते मेळपाक तयार जावपाना कोण काम करपाक तयार जावपाना आनी म्हणून सरकारान एटलिस्ट तांकां टेम्पररी स्टेटस स्पिकर सर दिवचो हांव ग्रांट्साचेर आतांच सांगलें दुसरें स्टेट अर्बन डेव्हलपमेंट एजन्सी मडगांव सुडान 2-3 प्रोजेक्ट घेतिल्ले आसा म्हजी इतलीच रिक्वेस्ट आसा मिनिस्टराक की ताणें मातशें डायरेक्शन दिवचें तांकां जाता तितले बेगीन ते प्रोजेक्ट कंप्लीट करचे म्हणजे फास्ट ट्रॅकाचेर कंप्लीट करचें काम अजून फायनल एक काम जालां 2 कामां फायनल स्टेजीचेर आसा तिसरें सुडाचो जो स्टाफ आसा तांकां सॅलरी कितें दिवपाची बंद केल्या कितें तरी म्हाका काल रिप्रेजेंटेशन आयिल्लें हांव परत मिनिस्टराक सांगता की ताणें पळोवचें आनी तांचे कितें सॅलरीचो इशू आसा जाल्यार तो रिजॉल्व करचो स्पिकर सर अर्बन डेव्हलपमेंटा कडल्यान आय विल कम टू टावन प्लॅनिंगाचेर आमी सगळे ODP आमची मडगांवची ODP ऑलरेडी नोटिफाय जाल्ली आतां हांव सदांच सांगता की ODP जातकीर CDP करपाक जाय कॉम्प्रिहेन्सीव डेव्हलपमेंट प्लॅन आज पर्यंत गोंयांत खंयच्याच पिडीएन करूं ना आय वूड रिक्वेस्ट द मिनिस्टर टू डायरेक्ट देव आतां ODP जाल्याच कॉम्प्रिहेन्सीव डेव्हलपमेंट केलें जाल्यार खुबशे प्रॉब्लेम सॉल्व जातले स्पिकर सर दुसरें रिडेव्हलपमेंट ऑफ एरियाज सगळे कडेन डिमांड येता की बिल्डिंग्यो ओल्ड जाल्या पडपाक शकता आनी तेन्ना रिडेव्हलपमेंटा खातीर एडिशनल FAR म्हाका दिसता मिनिस्टर शूड कन्सिडर दीस एक्रॉस द स्टेट ज्या जाग्यार 40 वर्सां जाल्या 50 वर्सां जाल्या 60 वर्सां जाल्या अश्यो बिल्डिंग्यो तांणी जर आनी आतां त्यो जर बांदतलो जाल्यार दे रिक्वायर एडिशनल FAR इट इज नॅचरल कारण खूब कडेन 2.5 FARाच्यो ओल्ड बिल्डिंगी आसा तांकां जर परत बांदतलो आनी कोणी जर इनिशिएटीव घेतलो तर दे रिक्वायर 3.5 FAR मायज लागतले आतां खूब जाणांनी एक FAR आशिल्लें तें 2 FAR करून बांदपाक कॉमेस केल्या मडगांव 2-3 मोठे प्रोजेक्ट म्हणजे जे मोडिल्ले ओल्ड सोसायटीज आहा त्यो मोडून त्यो आतां नवे बांदतात आय थिंक दीस इज व्हेरी हाय टायम दॅट गव्हर्मेंट शूड टेक ऑन दीस तिसरें स्पिकर सर वुमन अँड चायल्ड डेव्हलपमेंट म्हणजे मिनिस्टरा कडेन एकच रिक्वेस्ट आसा की उदळ आमचो कलीग फातोर्डेच्या आमदारान सांगितलें तें आवडा वियकश म्हणटा तें अत्यंत बरें काम करता इज अ गूड NGO फॉर वुमन कोणी कितें बायलांचे प्रॉब्लेम आसले खंय झगडीं जालीं डायवोर्स दिवपाक आनी कितलेशे डायवोर्स सेव केल्या म्हणजे डायवोर्स जाताले ताका मदीं मिडिएट करपाक घालून ताणें सेव केल्या आनी ते एवर रेडी आसता सारकें काम करता ताजे ते NGO आसा तांचे बिल्स पेमेंट कितें तरी पेंडींग उरला तो पेमेंट तांणी मिनिस्टरान मातशें लक्ष घालून जाता तितले बेगीन तांचो दिवचो गृह आधार स्कीम लाडली लक्ष्मी स्कीम हातूंत पयशे खूब वेळान मेळटा स्पिकर सर ते मातशें कितें तरी स्ट्रीमलायन करपाची गरज आसा कित्याक पयलीं कितें म्हणटा लग्न जाल्या बरोबर आमी पेमेंट करता आतां जाता कितें लग्न जावन चली गेली तरी पूण पेमेंट मेळना एक फावटी प्रॉब्लेम जाता कित्याक बापूय मागीर कोणी चलयलो बापूय म्हणटा ते पयशे आपल्याक आयले आपूण दवरता अशें तें जावन फाल्यां प्रॉब्लेम जातले कितें दोगांच्या भितर हें जावपाक लागता फ्रिक्शन जावपाक लागता स्पिकर सर म्हणून त्या टायमार मातशें मेळटा इतलें पळोवचें ती एक रिक्वेस्ट जी खुबशे आनी केल्या अंगणवाडी आतां खुबश्यो अंगणवाडीचे रेंट खूब कमी आहा अंगणवाडी ज्यो आसता पळय तांचे रेंट खूब कमी आसा म्हणजे सरकारा कडेन विनंती आहा की आयच्या हातूंत नाल्यार लोक अंगणवाडी सोड म्हणटा पूण भाड्याक घेतल्या ते म्हणटा नाका व्हरा तुमची थंय रेंट मातसो वाडोवपाक कशे पद्दतीन मेळटा तें पळोवन तो रेंट वाडोवचो आनी त्याच बरोबर अंगणवाडी वर्कर्स तांकां रिटायर जातकीर कितें तरी ठरयल्लें बरें खूब तेंप जाला आतां तांकां रिटायर जाताना एका बरोबर कितें जाल्यार दिवपाचें तांकां लमसम अशें कितें दिवप आनी तांकां गूड बाय करता आसतना बाबा इतलीं वर्सां काम केलें आमकां कितें तरी दिलें सरकारान तें मातशें म्हाका दिसता रिव्यू करून तेंय वाडोवचें आनी तांकां जे पळय ऑनोरोरियम दिता तोय आज वाडोवपाची गरज आसा कारण खूब तेंप जालो ऑनोरोरियम वाडयल्यार तें मातशें मिनिस्टरान पळोवचें इतलें मिनिस्टरा कडेन मागता आनी थँक्यू स्पिकर स्पिकर सर डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कार्ड मोशनाक ओपोज करपाक उबो रावल्लो आसा स्पिकर सर
आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन जे हिल कटिंग हें चालू आसा एक कुंचुवा कोर्ताली सर्वे नंबर 179/1 हांगासर हिल कटिंग चालू आसा आनी लास्ट टायम जेन्ना TCP डिपार्टमेंटान जे FIR फायल केल्ली आसा हांव मागतां जाता तितले बेगीन हाका हेजेर एक्शन जावपाक जाय कित्याक हांगासर इती ते जो दोंगर आसा थंयसर प्लॉट ऑलरेडी डेवलप करपाचे आसा अबावट 200 सुमार हे प्लॉट येवपाचे आसा हांगा हे जो कोण कन्सर्न पर्सन आसा ताका ताचेर कितेंय तर हाचेर एक्शन जावपाक जाय स्पीकर सर तशेंच हांव आमचे कोर्ताली सदांच हांगासर कोर्ताली जावं सांकवाडे जावं केलोसी हे कमदातीचेर उलयतां आनी तें उलयता तेन्ना म्हाका जेन्ना आमचे केलोसी गांवांत जे आमचे सर्वे नंबर 164 हांगासर भरपूर हिल कटिंग चालू आसा ते रब्बल आसा ते काडपाक लागलेले आसा माती मड काडपाचे माती काडपाचें चालू आसा हाचेरूय जाता तितले बेगीन हाचेर एक्शन जावपाक जाय तशेंच हांव आमच्या जे हिल कटिंग जे आमचे जाल्ले आसा बिहायंड शारोय टॉयटा हाच्या फाटल्यान जे रब्बल तशेंच माती हांगासरूय भरपूर काम चालू आसा हेंवूय हांव मागता जाता तितले बेगीन हाचेर एक्शन जावपाक जाय तशेंच स्पीकर सर इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन जे टॉयटा ऑपोजीट जे इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन चालू आसा तशेंच हिल आमचे लँड फिलिंग चालू आसा हांगासर जाता तितले बेगीन तुमी हेवूय हाचेर एक्शन जावपाक जाय तशेंच स्पीकर सर आमचे कोर्ताली कॉमदादीन सुमार 30,000 स्क्वेअर मिटर जे फार्म कोण तरी घालता आनी सर्वे नंबर 133 हाचेर इल्लिगल कन्स्ट्रक्शनूय चालू आसा आनी फार्म हावस करपाक ही तयारी जाल्ली आसा हांव मागता हाचेर जाता तितले बेगीन हे एक्शन जावपाक जाय तशेंच स्पीकर सर सर्वे नंबर 129/2 तशेंच 128/1 कोर्ताली हे नावतान हाका हिल टॉप जे आसा हांगासर आमकां परमिशन TCPन परमिशन दिल्लें आसा अबावट 650 फ्लॅट येवपाचे आसा आनी हे दोंगरार आसा दोंगर जेन्ना आमचे शेतां आसा आमचो लेक आसा आनी हे सगळे आमचे जे जरी तर ही फ्लॅटां येयली जाल्यार म्हाका दिसता आमचे सगळे शेतांनी हरशींच आमची शेतां पाड आसा आनी रोवपाक देखून त्रास जाता आनी जरी तर हे इतलें तर जेवण तर आयलें जाल्यार गार्बेज येतली बाकी वेस्ट येतलो आनी आमची शेतांक आमकां लोकांक देंवपाक देखून भरपूर प्रॉब्लम जातलो हांव मागता जाता तितले बेगीन हाचेर ना दिवपाक जाय अशें म्हाका दिसता कित्याक आनी हें दिलें जाल्यार आमच्या लोकांनी तरी आसतना आमचे कंप्लेन बी दिल्ले आसा हांव मागता ताका परमिशन दिवचें ना म्हणून तशेंच हांव सांगपाचें म्हणल्यार स्पीकर सर तुमकां खबर आसतली हालींच काल आमची सांकवाडे जे गांवांत जे सावंतफोंड म्हणटा थंयसर एक व्हडलो इश्यू जालो आनीक म्हाकाय ताणें जे भुतानी जे प्रोजेक्ट येवपाचो आसा आनी म्हाका लोकांनी सगळो एक रिप्रेजेंटेशन दिलें आनी तेन्ना रिप्रेजेंटेशन दिता तेन्ना हांवें आमच्या सराक TCP सराकूय मिनिस्टराकूय हांवें एक रिप्रेजेंटेशन दिलें कित्याक सगळ्या लोकांचो ताचो ऑब्जेक्शन आसा आनी ताका लागून हांवें बाकीचे TCPनूय हांवें सांगलेलें आसा तशेंच आमचे जे भुतानी जे प्रोजेक्ट येतात 650 फ्लॅट येतात तशेंच म्हाका दिसता आनीक 70 विलाज येता विथ स्विमींग पूल हे तर येयले जाल्यार हेवूय तशेंच टॉप लेवलाचेर आसा आनी हे तर सगळे आमच्या गांवांत जो आमचो लोक चावून पडलेलो आसा कित्याक हे सगळे कितें वेस्ट कितें येता ते सगळे आमच्या गांवांत येतले आनी आमकां भरपूर त्रास जातले हांव मागतां जाता तितले बेगीन हे तो प्रोजेक्ट कितें आसा तो बंद उडोवपाक कित्याक ना जाल्यार हो आमचो गांवचो लोक उठलेलो आसा आनीक आमकां भरपूर हो प्रॉब्लम जाता आनी अशेंच इतलो जर आमचो व्हडलो प्रोजेक्ट येयलो जाल्यार आमच्या उदकाचें कितें हालत जातले आतांच आमकां लोकांक उदक मेवना आनी हे उदकाक लागून इल्लो प्रॉब्लम जालो आसा आमचे सांकवाडे गांवांत ऑल्टरनेट डेज आमकां उदक मेवता आनी हे तर इतलो व्हडलो प्रोजेक्ट येयलो आमी खंयचें उदक आमी लोकांक पावयतले आमकां उदकाक शॉर्टेज पडटली तशें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट इलेक्ट्रिसिटी तेवूय आमकां कमी पडटलें तशेंच आमची गार्बेज इतली खंय घालपाक शकता हेवूय आमकां पळोवचें पडटलें हांव मागतां आमच्या TCP मिनिस्टरा लागीं सरा लागीं जाता तितले बेगीन हो प्रोजेक्ट जाता जाल्यार बंद करचो कित्याक आमकां जो आमच्या गांवांत जो कितें जाता म्हाका दिसता हे आमकां भरपूर प्रॉब्लम जातलो तशेंच हांव मागतां बाकीचे आमचे जे डिमांड आसा सर सांगपाचें म्हणल्यार आमचे सांकवाडे गांवांत जे इतले प्रोजेक्ट येता इतले व्हडले प्रोजेक्ट येता हांव मागतां
मिनिस्टरा लागीं सरा लागीं तुमी हे व्हडले प्रोजेक्ट हाडचे न्हू कित्याक हे प्रोजेक्ट येता टॉपार येता दोंगरार येता आनी हे सगळे आख्खे प्रोजेक्टाक येयले जाल्यार आमच्या गांवांत कितले आमचे फाटीं देखून आमी कितलो वेस्ट जो गार्बेज आख्खी शेतान येवन आमकां बोत्ता हांव मागता जाता तितले बेगीन तुमी हे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट आमच्या कोर्ताली कोण हाडून दिवचे न्हू कित्याक आमचे जे लोक आमचे शांती बरे भाशेन रावता आनी हे वासान जर कितें आमकां प्रॉब्लम जावपाक शकता तशेंच स्पिकर सर डिमांड नंबर 68 जेन्ना भुतानी हो प्रोजेक्ट चालू जाल्लो आसा आनी तो थंयसर झाडां बी मारपाचें चालू आसा हांव मागता जाता तितले बेगीन थंयच्यान परमिशन बी कांय घेवंक ना आजून पासून आनी तरी आसतना हें काम चालू जाता ऑनरेबल मेंबरान काल म्हाका ऑलरेडी त्या प्रोजेक्टाचेर सांगलेलें आसा आनी तुमी पळयलें आसतलें एअरपोर्टार वयता तेन्ना हांव मंत्री जावपाचे पयलीं जाय ते परमिशन दिवन हजारांनी फ्लॅटां थंय उपस्थित जाल्या तेजेर एक्चुअली म्हाका एकदां एक दीस बसून म्हाका म्हायती काडची पडटली कोणी केन्ना कितें परमिशन तें दिल्या आनी ऑनरेबल मेंबर ऑफ द असेंब्ली श्री आंतोन वास कडेन काल म्हाजी चर्चा जाल्ली तेका हांवें सांगलें की तूं आमची चर्चा जाल्ली काल लोकांचो विरोध म्हाका खंयचे प्रोजेक्टाचे पर्सनल कसलेंच हें ना तुवें जें सांगलां काल म्हाका त्या आदाराचेर तेका सांगलां की म्हाका रिप्रेझेंटेशन दी फुडलें कितें करपाचें हांव योग्य तरेन करपाचो प्रयत्न करतलो पूण स्पिकर सर हावजाक खबर आसूंक जाय की तुमकां सगळ्यांक खबर आहा तुमी जेन्ना वास्को एअरपोर्टा कडेन वयता हजारांनी फ्लॅटां आयल्या ती कोणी परमिशन दिल्या तेरे पयलीं चवकशी करपाची गरज आहा एक्झॅक्टली सर सांगपाचें म्हणल्यार हेंच तें आतां कितें जालां आमी न्यू हें जाले MLA जाले आनी हेज्यानी पयलीं कितले MLA जावन मिनिस्टरूय बी जाले पूण हेजेर केन्ना उलोवंक ना पूण आतां म्हाका सगळे जावं दुसरी पार्टी जावं काँग्रेस गोवा फॉरवर्ड टेकून आमकां अटॅक करपाक भोंवता आतां पूण हे प्रोजेक्ट पयले येयल्ले हे तेजेर कोण उलयना स्पिकर सर आनी एक सांगूंक सोदता ते तुमी जर पळयशी जाल्यार ओवरऑल तुमी पळयल्यार थंय 2200चे वयर एक प्रोजेक्टान फ्लॅट आहा आनी ती फ्लॅटां आयली वयर आनी हे आतां म्हाका कितें आतां जर आंतोन वास सांगता म्हाका काय पर्सनल हें ना तेका ऑलरेडी हांवें कमिटमेंट दिल्लें आसा तें हांव लक्ष घालून तें कितें तेका जाय तशें हांव करून दिता पूण कितें आहा हे सगळें उबें जालें कशें हे मातशें हावजाक बी खबर आसूंक जाय की अचानक हे उबें वयर जालें तें आनी म्हणूनच खंय तरी चवकशी करपाची गरज आहा आमकां कितें खबर आमी आतां जाले मंत्री उलयात सर सांगपाचें म्हणल्यार हांव सर कशें जालें म्हणटा तें फर्स्ट टायम हांव प्रश्न आयकतां रुलींग बेंच ओपोजिशनाक विचारता हें कशें जालें हांवें विचारूंक ना क्वेश्चन आसता ओपोजिशनाक रुलिंगा कडेन कशें जालें काय अरे बाबा विजय उत्तर तुमच्यान येवप अरे उत्तर आता सगळे उत्तर मागून स्पीकर सर हांव मंत्री जावपाचे पयलीं जे कोणी परमिशन दिल्या हेजेर खंय तरी चवकशी जावंक 100% हे फक्त दोंगराचे देगेर आहाय हे सगळे प्रोजेक्ट हांव मिनिस्टर सराक हांव काल जाता देव बरें करूं म्हणटा एटलिस्ट तेणें तर इनिशिएटीव घेता आनी तेणें म्हाका काल फोन करून बी सांगला आनी हांव ताका थँक्यू म्हणटा हांव सोजमता हें आमचे हेजेर एक्शन जातलें म्हणून थँक्यू सर Deputy Speaker. Speaker, sir, I rise to speak on the demands listed before the day. Most importantly, municipal administration. Speaker, sir, जायते आमचे colleagueनी already उलयलें आसा with regards to the municipal administration demands. बाब दिगंबर कामत, बाब दाजी सालकर, बाब निलेश काब्राल, बाकीच्यांनी सुद्धा तेंच्यांनी आपले वॅल्युबल इनपुट्स दिलेले आसा. मोस्ट इम्पॉर्टंटली विथ रिगार्ड्स टू ऑक्ट्रॉय. सो हांव तेजेर परत तेजेर उलोवंक सोदिना. But most importantly, like I said, Octra is a long-pending demand of all the municipalities across the state. And म्हाका खबर आसा की बाब विश्वजीत राणे is the Minister for Urban Development and तेकाय वाळपय मतदारसंघा भितर municipality लागता. So he knows the difficulties that each and every municipality faces across the state. Like my colleagues rightfully said, if 50 crores provision is made for each municipality, if and however it can be made with the help of the Chief Minister, then जर जालें जाल्यार म्हाका दिसता that will be the biggest relief to each and every municipality across the state. Speaker sir, with regards to the labours, आमकां खबर आहा की प्रत्येक municipality भितर 12 ते 15 वर्सां भितर लेबर थंय काम करता डेली वेज वर्कर. तेंचे रेग्युलरायझेशनाचे बद्दल मंत्र्यांनी उत्तर दिवचें. Speaker sir, we know that the municipalities across the state have over time developed, over time transformed. We have seen the progress of our state from the early 1990s to today, 2024. आणि जशें आमी फुडें सोदता
आमकां दिसपाक आयलें की प्रत्येक म्युन्सिपालिटीन पयलीं एक 10 वॉर्ड आसले, 10चे 12 जाले, 12चे 15 जाले, 15चे 20 जाले, 20चे 25 जाले, पूण तेंचे सँक्शन स्टाफ जे आसा आसा तशेंच आहा. So whatever staff was sanctioned in the early 90s or the late 90s, the municipalities are carrying on with the same staff. So माझे मागणें आहा ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन की तेणें हेजेर मातशें लक्ष घालून to ensure that each and every municipality has a sanctioned staff which is relevant to today's date and today's time. Karan, there are 4 junior engineers who have to take care of 20 to 25 wards. I'm speaking about Mapsa Municipal Council, and half of them are having double charge, having charge in 2 or more municipalities. So it is difficult for them to manage, difficult for them to do any sort of work in any municipality. Speaker, sir, there are staff that have been promoted over time. There are staff that are promoted based on number of years in service. Thodyang, I do not want to discriminate anyone, but some of them do not have the capacity and ability to manage the kind of work that is required for the said promoted position. So, I am magne kotta Honorable Minister to try and see what amendments we can make to the reforms of the promotions as well as the new recruitment. Also, if powers can be given to the municipality to start their own recruitment, or there should be a centralized recruitment which can be taken up to ensure all the vacant posts are filled. Speaker, sir, amka khabar ki Mapsa is the capital of Bardez and having a very, very important commercial market. It has been in place since the late 1950s, close to 1960. It has started pre-liberation, and the market is as it is since its inception. There are have been a couple of new blocks, but most of it still continues the same. If there can be any provision that can be made to ensure that the market is upgraded to today's needs. We have recently done underground cabling in the market, but Makadista, there is a lot of requirement for other allied facilities to ensure that public satisfaction is at its peak. आमकां खबर आहा की हो सरकार जो आसा की लोकांचो सरकार जावन आसा, पूण खंय तरी म्हाका दिसता म्हापसा बाजाराचेर ऑनरेबल मंत्रीचो मातशें लक्ष जाय पडटलें. I would request him if he could make a trip to Mapsa post-assembly sessions to figure out a way to ensure that we can work around the issues pertaining to the market. Speaker, sir, I would like to also mention regarding, with regards to TCP, my colleague Michael Lobo mentioned about additional roads around the city to ensure that we stop over-congesting the main city center of Mapsa, whether it is ring roads or bypass roads. I think in the ODPs there have been roads proposed in the past. If some of them can be planned to ensure that we can decongest the city. Speaker, sir, with regards to women and child, आमकां खबर आहा की जायते जाणांनी सांगलेलें आसा. There are a lot of cases pending for the last couple of years. We can see that the girls that have applied for the Ladli Lakshmi scheme are still awaiting for their sanction. If the Honorable Minister can give us an assurance that relief will be given to these people that have gotten married in the year 2021 and later. Thank you, Speaker, sir. Yes. Opposition Leader. Speaker, sir, I rise to speak on the cut motion and oppose the demands. Survatik, Speaker, sir, Loitna, basically on the, I'll start with town and country planning. Speaker, sir, गोंयांत अशें म्हणटाय की अजीब गोवाज गजब पॉलिटिक्स हो म्हाका दिसता एक बुकूय आहा. And of what I have seen over the years, Speaker, sir, is that most of the Goan politicians पळय starting so आता सगळे are involved in these land deals. When I say land deals, there are a lot of senior ministers here also. जायते पहिले PDA लागून जगताले आनी TCP खाती म्हणजे एक बारीकशें मुख्यमंत्रीचो मुख्यमंत्री. That was the power. A lot was spoken in the past आनी जायते आर्किटेक्टूय आसले. थोडे आर्किटेक्ट जे आसले ते झोन चेंज करताले पेन घेवन बोर्ड्सां रातीचे जे कोण
मेळो येताले whoever from the department राती फेलपेन घेवन ग्रीन रेड हेंय हांवें आयकलोलें पयले जातालें बिकॉज सर आज म्हाका दिसता इफ यू सी द कनेक्शन इट इज डेफिनेटली सक्सेसीव गव्हर्मेंट्स आनीक द नीड फॉर स्पेशल स्टेटस was also said when this government in 2012 was supposed to come into power. It was promised even by the Honorable Prime Minister कि गोवा को स्पेशल स्टेटस देंगे. स्पेशल स्टेटस क्यों देंगे? क्योंकि यहाँ जो म्हाका दिसता जे लँडाचे डील जाताले लँड डील बंद जावपाक आनी गोंयकाराक जमिन्यो ज्यो म्हाका दिसता गोंयकाराच्या हातांत आसपाक एक प्रयत्न जालोलो तेजेर आमचो काँग्रेस सरकारूय पडलो. म्हाका दिसता आमचो जो मंत्री आहा त्या वेळार हेल्थ मिनिस्टर आशिल्लो मुख्यमंत्री हिंगा बसोन ना. रिजनल प्लॅनाचेय जायतो बोवाळ जालो त्या वेळार मागीर रिजनल प्लॅन ते सस्पेंड केले सरकारूय चेंज जाली. हांव कित्याक सांगपाक सोदता स्पीकर सर बिकॉज Goa's land and the people are completely connected to it. Now, Speaker Sir, I do not know where to begin and start with this story of the TCP ministry, the achievements, upswings, downswings, successes, failures. But म्हाका दिसता आज गोंयचे सगळे लोक as they are as representatives म्हणून they are looking at us, and social media basically is at riff with the reckless speed of changes in zoning of land, change of use of land, transfer of land into hands of land bankers, and convergence of lands into settlements. It's because correctionaच्या नावान we are told that it has turned into a hurricane which has washed away the very meaning of TCP. Corrections basically are supposed to be exceptions. And rectifications of errors. Correction म्हणून जावपाक जाय. But I believe that these exceptions, TCP has made this into a rule. Now, because of few names that I was just looking at the list, few names that I would name: Goodath, Milrock, Rishika Promoters, Harinder Pal Singh or Sanbanad Sana, Resh Magos or DLF, Hindu Jagrun Samiti. And that's because म्हाका खुशालकाय भोगतली if I would have seen a lot of Goan names, and I request the Honorable Minister Goan names is what you should tell us. Common locale, dakle plot where corrections are done. Yes, corrections need to be done, but at small junctions where horech land tengele je 500 square meter, 400 square meter, 300 square meter, where people really are in trouble, Goans are in trouble. Basic expectations because from this department was there had to be planning, but there seems to be a silence on planning. एक वतान स्पीकर सर मुखेलमंत्री म्हणटा सरकार तुमच्या दारी पूण सरकाराक म्हाका दिसता जाय करपाक गोंयकारा सायडीन दिल्लीवाला तुमच्या शेजारी. The objective is basically, I'm not putting the TCP department in the dock, but the entire house has to basically judge and opine on this matter, and I believe a lot of members spoke today, spoke their heart out. It's because it is painful and to see that the voices, a lot also in the print media, if you look at it, all over the place, a lot of media speaking, a lot of NGOs, and you move the breach of privilege. I'll come to that in some times. Because 16B म्हणटाय तो जेन्ना when it was started by the BJP government. Honorable Fatorda MLA said that he did 30 odd cases. As nantar, Speaker sir, these cases went to 7,000. 7,400. 800. Ata 7,800 jenna munta, Speaker sir, 1 crore 40 lakh square meters was converted. Can you imagine? 1 crore 40 lakh square meters. Now, 1,40,40,00,000 जमीन जर कन्वर्ट केली गोंय कितें उत्तलें एक आवाज जालो. When we were first MLAs, Elton सदां म्हणटालो हें ओपन जातलें क्लोज जातलें काय म्हणून. हें ओपन जातलें क्लोज जातलें. We had to go to the court, NGOs went to the court, and this was stopped. Speaker sir, now they say that
the Honorable Minister ki 21 lakhs 29,000 has been converted in 15 months. They say 1986 or 2005 as aunam. And basically if you look, I believe this jo also आमचो MLA आंता सांगला काँग्रेस and गोवा फॉर्ड कित्या बोर्ड मारतले हे बाबा हे कर्मा सगळीं त्या भाजपा सरकाराली भाजपाचो सरकार आसलो 10 वर्सां तूं सपोर्ट विथड्रॉ कर ना ना एक मिनिट तुगे पॉट परमिशन दिलें भाजपाचो सरकार आशिल्लो तेजेन पयलीं काँग्रेसूय आहले काँग्रेस तुवें पॉट प्रोजेक्ट पॉट केलाय तुगे सगलें तूं झेडपी आहलो तूं झेडपी आसतना तेन्ना हे बीजेपी सरकारान दिला 10 वर्सां आनी 12 वर्सां जालीं हांव झेडपी खंय आहलो Honorable members, honorable members, no cross talk. सांग मरे झेडपी खंय आहलो झेडपी आहलो हांव करतले आहलो सांगवड आसो ना हो प्रोजेक्ट जालो तेन्ना सांगिल तुका हूंय आहलो न्हू तूं झेडपी मागीर तूं काँग्रेसान केलें गोवा फॉर्वर्डान केलें ते काँग्रेसान आमचो दिगंबर बाब येयलो तो मुखेलमंत्री आहलो त्या टायमार ते बंद उडयलें लोकांक नाकाल्लो मू हें केलें कोणें ही पातकां ही शर्मा वर्मा हिंगी कर्मा आनी तूं बीजेपी आहा तेम केलें 10 वर्सां तूं सपोर्ट विथड्रॉ कर लोकां बारा राव लोक आसता तुजे बारा सपोर्ट विथड्रॉ करपाक तूं म्हाका सांगपा नाका स्पीकर सर जें म्हाका दिसता चोयल्यार दीस बेजिकली आय वूड लायक टू हायलायट अनदर पर्टिक्युलर पार्ट जें हेरिटेज बिल्डिंगाच्या नांवान के बिल्डर्स मू आमचे चांदोरचे गांवांत नाव इट इज अ हेरिटेज विलेज इन दीस हेरिटेज विलेज यू डिक्लेअर and you give permission for a project and a project speaker sir heritage village mu ek hoda and villa mugate what is this yes speaker sir in this we have written to you and I object to this strictly speaker sir this particular KK builders will be not be given हांव सांगपाक सोदता एक होदा मुखेलमंत्री बाब येला हेरिटेज विलेज केल्या आनी थिंगा एकलो बॉम्बेज कोण बिल्डर येला आनी 30,000 जमिनीचेर तो थिंगा प्रोजेक्ट घाता स्पीकर सर कालच्या दिसांनी yesterday we went to सांकवाळ for a protest आमदारूय येयल्लो आनी भुतानी म्हणजे भुतानी इन्फ्रा मो सगळे बोर्ड दिसताय नाव यू आर सेइंग that you didn't give these permissions who gave it you revoked these permissions who gave these permissions ek minute I'll just finish Honorable Leader of the Opposition, I just said that all those huge structures which have come at the edge of the cliff, I was not a minister when it was given. I have talked to the MLA concerned and Mr. Anton Vaz, who spoke to me the other day. Speaker sir, there is some Anton Vaz said that the Congress and Goa forward no, I am not going into I'm kelna. Speaker sir, ye kel kone to open alo to close zala. Speaker sir, I am not getting Honorable into Leader of BJP Opposition. Congress duet here. I am not. I let him complete. They tell that member. No, I am Speaker talking. sir, you should tell your member. No, that he's Kite horzo de member kode is horzo de independent dusre to kode speak what he speaks. But let us not get into Speaker sir, Please complete. ये KK builder तू माचे बुरेन बुरयल तुका तू एकदा रिवोक कर जे आयज पर्यंत लिडर ऑपोजिशनान हांवें कमिटमेंट दिल्ले आसा ते सगळे प्रोजेक्ट्स हांवें कॅन्सल केला आनी यू शूड अप्रिशिएट द फॅक्ट आनी हे बी तुका नाका जाल्यार तूं म्हाका पत्र दी पत्रची कॉपी पत्र ऑलरेडी बुरयल तुका पत्र बुरयलें तेका नोटीस धाडल्यार बंद कर म्हाका एक मिनिट म्हाका एक सांग तुका तुवें आयज पर्यंत जे लेटरां दिल्या तेजेर हांवें एक्शन घेतला काय घेवंक ना घेतला ना मग सांगिल ना घेतला बरें आनी मुखार हे भुतानीचे मातशे घे थिंगा 35 सांगला तेका ऑलरेडी ऑनरेबल MLA 35,000 एरिया आहा converted into C1 70,000 square meters 73% दोंगरा एशको हे आहा कितें ग्रेडियंट आम काल आसले थिंगा एल्टनूय आहलो हांवूय आहलो आमदारूय आहलो 73% gradient private forest area and basically 700 flats if you multiply by 3 in one flat 2,000 people will change the geography of that place. There are several projects like this. This is one that I would bring to the notice of the Honorable Minister when there is so much geographical changes happening within one vicinity. 2000 कोणू आपूस जातलो 2000 लोक येयल्या तेंचे बरें मागीर कार्ड कोतले वोटिंगा इलेक्शन कार्ड कोतली सगळे मागीर थिंगा घुसतले आनी हें कितें करप स्पीकर सर हें म्हाका दिसता हूंय ना हूंय हे मेगा प्रोजेक्ट पड जाताय हे मेगा प्रोजेक्ट पयलीं सद्या बंद जावपाक जाय बिकॉज गोवा डजंट हॅव द कॅरिंग कॅपेसिटी नंबर वन स्पीकर सर नाव आय डोंट वॉन्ट टू गो मोर इन टू युअर बील तुवें आज बील विथड्रॉ केला पूण दॅट बील स्पीकर सर that whatever changes you are proposing,
the use of lane, change in ODPs, and you're putting that outside court purview, putting it outside the court purview, because the Magadista. Speaker, sir, point of order, because again, this out of court purview and all, actually, you are much more knowledgeable. You are the leader of. No, the, you are. No. I want to clarify. Out of court purview, it's. Bill is not before the House, and also second thing is that it's a validation point that is put in all the bills, including the bills that have been presented on the floor of the House by the Law Department. We have not put anything, and it's a part of every bill that has been put, just for your knowledge. So all that in social media that is going on for the people of the state of Goa. एकच second, तू उलय, जाय ते उलय तू. पूण कितें आहा, Bab Yuri is a knowledgeable person. He goes into depth. But when person like you starts going into this particular thing, let me clarify. I've been keeping quiet all these days. As आम्ही घालूंक ना ते law departmentan घातलेले आसा as a validation clause. And त्या प्रत्येक बिलाना and Bab Yuri रोज बिलांचेर वाचता ते वाच नाही ते आहा ते प्रत्येक बिलाना. आणि तू आता तुका town planningaचेर उलोवपाक गावले. As part of judicial review, म्हाका दिसता this is the basic structure of our constitution. Number one. Number two, executive actions of ours. We cannot put it outside the Bill has been withdrawn already. Can you speak? No, I'm speaking in any bill that comes, we should make sure that basically it does not violate any structure of our constitution. Speaker, I believe this is nothing but anti-democratic. Speaker, if this bill was to protect our Goans and whatever, this is a completely different thing, because just because you all have the brute majority coming up with several other bills. I'm coming on the other bills also. People are concerned. The government is basically, common man is concerned. You look at the fear and anxiety. I'm telling Honorable Chief Minister, 2011-10 with the regional plan, the same thing happened. And at that time we lost our government. But we had withdrew the regional plan then. But now, Speaker sir, tu gele je tu hallo Mukhyamantri. 1,30,00,000 zomin convert kelli 16 at that time. At te delete zale whatever it is. To te munsha lagi do na kai open close munsha bi te sarke hit listache hai goinche. Speaker sir, aaj jenna you all bought that bona vacantia bill. With this bill also, people who are left with no heirs moved, for example, or abandoned lands, ownership is not clear. This type of legislations raise the doubt in the minds of the people. Today, Sogle, Asagaon kit gale Michael Babna. Tinga pratek 1,20,000 square meter land hoita. Is it affordable? Can any Goan buy it? Todesha astale. Maybe Michael can buy because he's into it. Auna real estate business auna. Speaker sir, ani aun sangpak sotta ki basically this bill should be like it is a clear case of shooting a dog by calling him mad. This looks absolutely the same. Speaker sir, maga dista je amche freedom fighter ashille, je amche opinion pola pasod amcho Ravi Babing ha je zogolle goenche urpa jay mo goenkara barabari ye kit cholna किसली बिल आटा ये एक साइड ये शाटा. You see, tourism ministry wants the land, IT ministry wants the land, IPB wants the land, industry wants the land, TCP wants the land, agriculture, revenue wants the land. So what are we left with, Speaker sir? Speaker sir, maga dista hui na hui ye mega project je pade hai, you need to basically look at the destruction that they have caused. If your predecessor has caused it, you please look into it, make sure it will be destructive for a tsunami of our locals. Because amka kal lokan sanglele ki provisional NOC to withdraw kor, convergence anad padya te suspend kor. Anik basically, I don't know whether this is sabka saath sabka vikas kamo. Hobar na maha ye sabka saath sabka vikas kamo. Then only God save Goa. Because one more point is of the existing rules of 225 square meters. I think this is being misused at several places. Just subdivisions are basically Goa Regulation of Land Development and Building Construction Rules 2023. This was only exception was under affordable housing.
पयर आमी 20 पॉयंट प्रोग्रामा उलयले. दीस स्पिकर सर आज एग्जाम्पल जुवारी थिंगा जुवारीन 100 स्क्वेअर मिटरा प्लॉट केले. एक प्लॉटाक 1,20,000. दॅट कम्स टू ऑलमोस्ट 1 crore 20 lakhs. बिल कितें हाडना मुखेलमंत्रीन आनी सगळ्यान मेळून बिल हाडपा जाय टू टेक दीस लँड बॅक. Take it, bring this land back to us. 1,20,000 from 25 paise to 1,20,000. Speaker sir, I believe that basically this clear indicates that people are misusing this clause of Building Construction and Relaxation Act 2023 while destroying the Goan environment and agriculture. Ada jenna 16B gele 39A tu yale to modify the regional plan and the ODP. This allows you to change and fix in 17.2 advertent errors that needed alterations or modification. My constituency in Kunkolim, I was just got some figures. Elton just shared with me that 8,000 square meters have been changed. I don't know who this land belongs to, but if you look at the figures that Jeet was saying, with lakhs of square meters, I believe you have to take him. You take him. Ata bos mache sarke जाग्यार घाल. कित्याक म्हाका दिसता आज people are watching us. Every MLA, I think, has been told. And whether it was done by a predecessor, whether it has been done by you, I believe we need to look into it. Because आज ये environmentalists पढ़ा, they are out in the open. They want to save our ecological fragile land and private, and because they look as if there is business interest. आता मुख्यमंत्रीन आमकां एक in his statement at the budget, he said that Goa Land Development Building Construction Regulation Act 2010 would be amended, and now you all are going into hinterland. Now under the pretext of hinterland, Dur Sangyar, Kankon, Saodde, हे सगळे गांव आमचे सारखे sons of the soil रावता. Means exact whether this, what is the plan of this particular thing, because the way tourism ministry is projecting hinterland tourism, the amount of trees around, can this be done, is it feasible, and which areas you look at it. Because वायनाडाचे उलयले आमी एक calling attention हाडलेलें, आनीक कालच्या दिसाक माधव गाडगील said that the same landslides that happened in Wayanad will happen in Goa. These are his words. Will happen if proper care is not taken. 350 लोक मेले. This is a man-made tragedy that was there. In the name of tourism, इतले development जाले, इतले hill cutting जाले. I have a reply which says that there are 2,000 hill cutting complaints registered with the department. आता एक सांगपाक सोदता. My example, last assembly session I brought it to your thing. थिंगा पाड्डे गांवांत एक दोंगोर आहलो. Once upon a time. तें कित केलें, ते दोंगोर कापपाक एकल्या मेलो मनशा गेली पावर ऑफ अटर्नी यूज केली. मनीस केदो मेलो 10 वर्सां आदी. एकलो बाकार. एकलो पोकलीन घेवन गेलो, आख्खो दोंगोर कोसडूयलो. दोंगोर कोसडून आमी कंप्लेन दिली. त्या वेळार TCPचे मनीस गेले, रेव्हेन्यूचे मनीस गेले. थिंगा त्या जाग्यार इन्स्पेक्शन जालें एंड ही वॉज गिवन अ नोटीस. आनी कोणाक नोटीस दितले? मेलो मनशाक. सो मेलो मनशाक नोटीस दिवपाक खंय वयतले? आलमाका उलोवपा पडना. आतां मेलो मनशाक नोटीस कोण दितलो? स्पिकर सर, ह्या होच मेलो मनीस मागीर जेन्ना 1 म्हयन्यान आतां थिंगा हॉल तयार जाला काजराचें, आनी तुमकां एक गोडे इन्विटेशन येयत, मुखेलमंत्रीक येयत, त्याच जाग्यार TCP मिनिस्टराकूय येयत. अरे हें कितें चल्लां? आम कंप्लेन कोताय, थिंगा हॉल जाता, मेलो मनीस थिंग येता आनी थिंग मेलो आल्मा नाचताय आसतली. But this is the state of the general. If I cannot control it, in the sense the TCP department, the revenue department, there is a failure. 2,000 hill cutting cases without permissions are happening. So this is nothing but rampant promoting landslide. So you all need to work to some mechanism. There has to be some strict measures. Take action against the galma tenka 10 lakh, 20 lakh fine. Otherwise, how do we protect? How do we protect? We speak here. I believe that you have to get along with your revenue minister, come with some new law, make sure that this type of thing, Wayanad will happen. Because it is said that you have permitted 8 lakhs square meters of land
coming under hill slope. So Speaker sir, म्हाका दिसता if we do not act now, I believe that Goa, we are witnessing another Wayanad like landslide just maybe in a few years. Speaker sir, there are few replies that I would tell the Honorable Minister whether any permission approvals were given by the department for any land coming under partly natural cover, partly settlement area. Answer says that you've given 4,119 such cases. And that's because I had asked about whether any area comes under catchment area and command area. Ek udaharan I'm telling you, last time also I said, in under the pretext of casinos, Deltin, massive thing within command area. He's coming with some casino or making it into a sin city like Las Vegas in Nevada. Whatever happens, he wants to get it. But our catchment area, because who are giving these permissions and who is basically violating, this is a very, very serious thing. Because it says that 14 cases are being given. It's what you just mentioned, is it under my department? No. See, Speaker sir, see, you all have now IPB, you all have the tourism ministry, you all have... ना पण ते specifically तू TCPच्या डिमांडाचेर No, your reply says 14 points raise करता ते raise करणे. Speaker sir, I am raising what reply I've got, that there are 14 cases that you've given. Speaker sir, I had also asked about details about change in land zones and survey numbers and a question like that. The answer was not given to me properly as nil. I don't know the definition of correction of zone and change in zoning land. So you can possibly highlight that. Anta ye je projects jate, environmental impact assessment zala, whether it has been done more, Speaker sir, it is a very, very serious thing. Whether what is the impact of these with the garbage, with the water supply, with all these type of road networking, all this, what is the actual impact? Anik, I think we have spoken about it, that Suresh Prabhu also stated that Goa's carrying capacity needs to be looked at. Because of LAQ 156, dated 1st August 2024, it says that I had asked whether the TCP department has undertaken any study on the carrying capacity of each village and town. But the answer that I get is quite astonishing. It says that development is being permitted by the department based on RP 21. ODPs are prepared based on planning area. So there is no study done, no feasibility done. I believe illegal land filling, hill cutting, हे सगळें पड जाता. तुम्ही कायदो जोरी तर हाडलें जाल्यार आमकां हिंगा मागीर इन येते सेशनार लोक हातरायतले आनी कांय उरपाना, लोक हातरायतले, सगळे हातरायतले. हे जोरी तर आमी हो कायदो सारको हाडना. बिकॉज द वे every place you go all over Goa, this illegal tree cuttings happen. That's because sir, थोडेशे म्हाका दिसता मान्य मंत्री बरे मुखार हाडपाक सोदता about these certain agricultural lands under farm house. आतां Amitabh Bachchan is a farmhouse, Shah Rukh Khan is a farmhouse, Ohallo Konto, Rowan County also became a Shetkar. And that's because, these are non-cosmetic farmers. I believe, Speaker sir, एक तुवें सांगपा जाय. नॉन कॉस्मेटिक फार्मर ते म्हणटा ते फार्म हावसाची पॉलिसी आहा, ते फार्म हावस कोण करता, पूण प्रत्येक शेतकरी वेगळे, तेन्ना उद्देश वेगळो आशिल्लो. आयज वेगळे तरेन फुडें वयता. नो आज जरी तूं नांव घेवपाक लागलो तर कशें जातलें तें? तुजे मनान कितें तें सांग. सांगता, सी देर आर, तुका बी फार्म हावस दिवंक जाय परमिशन. मुको ना फार्म हावस ना बाबा सायबा, नाका नाक सायबा, नाका तुका दिता तसोच दिता. नाका मुको ना सायबा, फार्म हावस. अरे काबरान बोस रे. अरे स्पीकर सर, हिंगा जायत फार्मर आहाय, जायत फार्म हावस आहाय. लोकां कडेन मुगेलें एक तुकोडे विनंती, जे फार्म हावस जे पडे आहाय गोंयकारा कडेन जाय, that is okay, no problem. But there are some people, mostly non-Goans, looking at this farmhouse. I believe you need to connect this with the domicile to make sure that Goan farmers get this right. And je farmhouse, whoever plans to construct or whatever, give it to our Goan farmers, no problem. But you need to also look at Section 3 of the Mundkarial Evision Act. Because
I believe the regional plan which needs to be formulated, this is the answer, taking everyone into confidence. Speaker sir, infrastructure without this proper planning and environmental considerations and encroachments on eco-sensitive zones, this will directly contribute to water scarcity, landslides and irreversible damages. My appeal to the Honorable TCP Minister and the Chief Minister that it is now that we need to act in the interest of Goa and Goans. Ata Speaker sir, I will give you certain sale deeds that were done, NOCs that were given. Section 49 of TCP, whatever, survey number 135/2 in Sirvoi Cape, 226/1A Sheldon, 19/2 Shik Shalwon, 130/7 Sirvoi. What I'm spotting is your answer. I had asked a question. That you have basically given NOCs for registration of sale deeds. You means your department, not you. Your department has given without subdivision any orchard land. Without it, I'll give you these papers. Yes. Correct. So this type, lakhs of square meters have been sold, lakhs. I just got this Cape and Sange. You please revoke these sale deeds. These sale deeds, I think Elton also pointed out, these have to be revoked. I'll just send it to you. Yeah, sarke fraud, biggest fraud. This happened in 21, I believe. But this is one of the biggest fraud that I'm highlighting. You work on it. Actually, it's better when you're making a statement, Honorable Leader of Opposition, you also send those documents in a docketed format so I can act on it. It is And sent to you. you also please mention the year of which it is done. Otherwise somebody will think that you're pointing a finger at me only. I'm So pointing make a sure that finger you tell at the your year. department because government is a continuous process. That continuous process is okay, but I say this is a continuous and all is okay. You just mention, be very specific to the dates. No, I said it happened in 21. See, you sometimes... I said it happened in No, I 21. know you said it happened in 21, but what happened when you're now, you're leader of opposition now. Yeah. So when you're telling this, you don't make, as it is, people are in a shocker kind of thing. I'm only not understanding when this happened. I didn't see when. I remember honorable member. 4 lakh, 5 lakh. It was before the minister took over. Before you took over, but it is continuing now. And now they are giving it. Same process, जे things start केले, foundation गायले, that if it is continuing, I think in Sange and several other areas, it is continuing. I will write to you officially with all the sir. You please revoke all the sale deeds. Because forestaचे उलयतना म्हाका दिसता की the way it rained and a lot of tree cutting incidents that happened, and especially felling of trees on slopes and hills. This resulted basically in loosening of the soil. And a lot of landslides that happened. And basically it's because Kerala, Wayanad, we have spoken, this should not happen again. Uttarakhand also is an eye-opener. Will we learn from our incidents, or will Goa hit the national headlines to join the list next after Uttarakhand? Ata forest fires ache ami gelte session ulele. And the figure says that 2017 to 2022, 187 fires, 587.48 hectares affected. 2023, 3 private forests, 74 government forests, total 418 hectares affected. Now, Speaker sir, we are talking about hinterland tourism. I'm coming back to this because in the name of promoting hinterland, have you processed any data about the amount of trees that would be sacrificed to make way for this project? Number one. Number two, Speaker sir, hills, water bodies and other ecological sensitive areas, have you protected that? What is your plan with regards to the hinterland tourism? Just last week, the High Court told the Forest Department to settle the forest dwellers in notified areas of the Madai wildlife. Last week. And this was told to you in July last year. First you got last year, and Magadista last week you got another notice. I believe that you have to settle these rights. Out of 10,000 odd cases, I think only 1,000 cases have been processed. It is a long delay.
you have, I believe everyone has said, many of us in the opposition, I believe the ruling as well, that a tiger reserve needs to be declared, a tiger conservation plan as per the Wildlife Protection Act. कित्याक जो plan, tiger conservation plan, had to be submitted within 3 months in the High Court, to the NTCA, National Tiger Conservation Authority. But ami hui na hui, we have failed, and because of or tiger corridor munta ito, it is the most important thing. This will take us a long way in conserving our ecosystem, and Madai would be secured as well. So because the logic of spending crores of rupees to appeal against the High Court order, I believe, which was actually a pro-Goa order, the Honorable Minister should answer. This, I believe, is beyond comprehension. The way the 3 linear projects are expected, the fragmentation of the forest, the fragmentation further destroys the periphery of the forest. This basically has a negative impact on the overall ecosystem. Illegal cutting and hundreds of जायते वाघ पर होतो जीत मुटालो बिबटे वाघ भी बाहेर सोते. So they are coming out for breakfast, or why they are coming out? First they were not coming out. I believe you are a photography, you like wildlife, you've gone to South Africa, Kenya, so many places. But why these people are coming out? And you click a picture next time that they are coming out. Because आज जे forest fires आणि हे जे आम्ही उलयले, I believe that fire wakes up this government, but somehow never provides an actual wake-up call. आज ज्या पद्धतीन afforestation जावपाक जाय. It was pointed out by one of the members that 50% of what is planted basically dies. And this, Speaker sir, I believe that the Forest Department has failed. The tree authority, Magadista, you have to look at possibly a new act, because the way many trees are being massacred, the way these things are moving, you are turning a blind eye. The department is turning a blind eye. Private forestaचे जेन्ना उलयतना जे whatever the Karapurkar committee recommended, after that Araujo committee ahli ani sogli, what the NGT has said is still not been recommended by the government. What are you planning to do? There are several people, Magadista, forest needs to be protected, and the Honorable Minister needs to answer on this. So because I had asked a question with regards to LAQ 157 on 18 July about the failure of the government to declare Madai Wildlife Sanctuary as Tiger Reserve. Anik, the Honorable Minister Honorable says, Member. Speaker sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. Speaker sir, The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. Speaker sir, or replies of Madam, you Honorable Forest Minister was saying that there are a lot of human habitats in that area. But as per my reply of the Forest Department, it says that no survey has been conducted by the government to identify the residential houses, human habitats in Madai Wildlife Sanctuary, as well as the area which is ordered by the High Court to declare as Tiger Reserve. This is the answer of the Forest Department. Speaker sir, we had asked about whether आम्ही प्रश्न केल्लो गेले with declaring it is Madai safe काय म्हणून by declaring Madai Wildlife Sanctuary as a Tiger Reserve. Your answer, we had asked the same question to you, your department. Your answer is the flow of the water of stretch of Madai River falling within Madai Wildlife Sanctuary is already protected. Declaration of Tiger Reserve will not enhance or diminish, but everyone feels otherwise. So you please clarify on that particular part. I believe, Speaker sir, जे दूध सागरांत tourism department and your department, जे safety and security somehow had been compromised. When there were red alerts, orange alerts, a lot of tourists had gone. You had warned them, you would not allow. Somehow there was some miscommunication. I don't know why, then otherwise you're allowed. I had asked about cases of drowning from 2022 till date, and the answer is 6 drowning cases were reported. Anik,
your answer also says that the opening and closing of this Dudhsagar waterfall is effected annually on suitable date after assessment of progress and intensity of the monsoon. But there is no coordination. So, Maga dista, I believe that when there was IMD issuing red, orange alert, how did these people get there? You say that you had lifeguards and some staff there. So if they were there, how did the drowning take place? Because with regards to, I had asked about what gadgets, and last time there was a calling attention, we asked about what gadgets were there to control the fire incidents in the forest areas. Anik, you have given me an answer, Speaker Sir, that there were 25 offences of cases registered from 2023 against unknown offenders. NJE case register kelmos. Because I would like to know from the Honourable Minister what is the status of these 25 cases that were registered on unknown offenders entering the forest. Because anek ami prashna insalne ki I had asked the Honourable, this is a very classic answer. Honourable Minister, this answer from the department I think will get star rating. We had asked for details of loss of incurred due to human life of various species, flora and fauna, biodiversity due to fire incidents in the forest area. To get answer, department and dila, all the fire incidents which were reported from 2022 till date were ground fire, which affected the ground flora only. No significant loss of biodiversity was observed. No loss of human lives, that is okay. But this answer you see, no loss to wild animals was reported except death of 2 number of snakes. Minister Bab, the answer says that only 2 snakes were reported. Now, yam kis sang bajana. Itlo uz petlo, akke goimbor uz petlo, and don soropo mele. Ato keso sorop te habar na amka. Ye maga dista mantri bab, you need to fix this responsibility. Your answer says only 2 snakes died during the entire from 22 to till now. So, your department says these answers. Because I think that you have to have some technology, equipment with the forest department to reach this inaccessible forest. Mantri bab, helicopter mi solo bhaunta ek maje tu state government adi. Because actually the equipment is oritor. The joke is that what reply your department gives is assistance is taken from police, fire, emergency services. Your father bought these in 1980s, the fire brigades. You please donate 1 helicopter to the Goa government. This is what is required. With these fire brigades, if they go to douse the fire, I think it is going to be disaster. Then God save Goa from these disasters and forest fires. Because I would like to congratulate the Honourable member Divya Rane. She's here for organizing the Keju festival. But I believe that festival is good, but the actual Keju farmer, they are still awaiting for prices of 175 rupees. Agriculture Minister ingna, so maga dista tene ye festival bikita ten muda apun ting gela tukku kit kela modinga. We Kaju festival a gelo derana. But festival is good, but I believe that this message, if she takes that concept to villages, promotes that even into villages, I think this will get the original farmers out. This is a good concept, and I think it needs to be promoted. Tode maga dista case hai Casador, je otra vis illegal activities dole. Tenkai maga dista they were caught with destructive weapons. This is a very serious issue, and you need to look into it. So because I would like to tell the Honourable Minister about the state of the Apnagars within the state of Goa. Speaking on women and child, I believe there are several non-functioning toilets, wash basin, urinals, especially in the orphanage blocks. There are sarki bonds, faulty pipelines, water supply, electrical safety na, fixtures are nice, switchboards are nice. Because we need to allocate sufficient budget to this Apnagars. Staffing and counseling you need to appoint a counsellor for at least 100 odd inmates, caretakers,
matrons, whatever they are, they need to be, you need to give them sufficient staff. You need to also concentrate, Speaker Sir, on vocational training and education. Basically, courses like cookery, bakery, embroidery, crafts, all these things need to be promoted. Classical music needs to be promoted. Now, one very important issue that I would like to bring to the Honorable Minister, the notice of him, is something known as the Child Care Institutes, CCI, that comes under you. Speaker Sir, these CCIs in the state, they are doing very great for the service of orphans and child in need of care and protection. And we should make sure at least the grants are given to them in time. Why I am trying to say this? Because this is maintenance of the buildings, mess, staff, salaries, etc. 70% grant comes from the central government. State government gives them only 20% of the grants. And 10% they do on their own share. And if you look at the figures, 21 and 22, and 22 and 23 were given in the year 22-23. Anik, Anta Tsoilar, because of 23-24, these grants are not given to them. So I request Honorable Health Minister to release these grants immediately. Goa State Women Commission Padha, I believe this seems to be decorated with a lot of political appointments. This is not my view, but the view of the general public. I believe that the commission is also dormant. You need to look into this very, very seriously. Ada important je maga manya amdaran mantrin uttor dille with regards to jenna ami private members resolution move kelle about disrobing of women. In this house 1.5 years, I think on the assurance of the Honorable TCP Minister, on the assurance of the Chief Minister, I had withdrawn that bill. Speaker Sir, Makadista Jain legislation to eradicate regressive superstitions and inhuman practices. Minister Bab, that particular thing you are supposed to bring this. 2 times I bought it. About Jain private members resolution about that widow discrimination, widow disrobing. You said last session you would bring it. Now it's 1.5 years. No, that's on my, I had given a commitment and we'll meet immediately after this session so that there's no next session coming. So you also take some initiative. No, I withdrew my private members resolution based on your assurance. Private. There's a government in place. You tell me what it is, we'll form a jointly and we'll take it forward. I have no problem. You bring it, I think you need to get a bill. You need to get a bill. Honorable Chief Minister's wife also had initiated this particular thing, this discussion on this subject. And also I am telling you as leader of opposition, you take it forward. I'll support you. We'll form it together and take it forward. Speaker Sir, I am Emakadista Gurjechi host and we should lead by example in the entire state. So you take the initiative. Speaker Sir, I would not speak on the safety and security of the woman that comes under Home Department and the crimes that are rising. I'll speak on that day. Now, the Honorable Chief Minister said while presenting his budget that this is a gender budget statement. These are his words. When he says gender budget statement, Speaker Sir, consolidation and analysis basically of budgetary resources to the state and would be spent on to benefit the woman. And that's because if we look at this is the last week I pointed to the Honorable Minister, Griha Aadhar Pad scheme, and I agree to what Cabral Baba has said. Griha Aadhar almost 9 crore 5 lakhs not been settled for 50 months. आता पोयर लाडली लक्ष्मी एनवेलोप धाडली सगळ्यांक दिसलें ते सँक्शन लेटर मो तेजे you have sent with a lot of doubt. I'm telling you, most of these forms were correct. Most of these forms, you have to pay, I mean the department needs to pay 59 crores. That is 3,932 applications. My constituency itself, there are about 300 or 400. Speaker Sir, this is a long pending demand. Will this happen? Even if you want to do it, do you have the funds? Last time you said 10 crores was given. He said, tuck, 10 crores he would transfer. Did you get it? Amge tori ekui dilna the sanction letter. So hui na hui, under the pretext that the form is not correct, it is, that is a wrong thing because I believe that the government has no money to give it. It's because Anganwadi teacherache maga dista jo anyay zada, they approached us as well. They were protesting, but selectively they've been targeted. I think the Honorable Minister needs to tell us about that as well. Because I would like to bring to the
notice of the Honorable Minister ki grants for year 24-25 under budget 102, 5 million ka 102 and 41. This you made a provision of 18 crores 55 lakhs. Speaker sir, this has been made under budget estimate 24-25. But revised estimate zori to tuge gelte orsa choilyar. Your revised estimate last year was 73 crores. From 73, you've been put on a diet to 18.55 crores. Speaker sir, what is this exactly and what is the reason for this drastic reduction? I think the Honorable Minister needs to tell us. Speaker sir, speaking on municipal administration, akke sogle municipalities je structure are in basically dilapidated condition. Most of the 14 municipalities that have all these structures. Heavy monsoons have become an annual feature. So against this torrential rain, जे बाब दिगंबर कामतान सांगला जे ऑक्ट्रॉय पयले मेटाले in the year 2007 till 2012 हे ऑक्ट्रॉय जे मेटाले हे ऑक्ट्रॉय हुई ना हुई मेटले फायनान्स कमिशनाक मीटिंग जाले रिपोर्टूय गेला whether municipalities will be given this octroi because they lack resources, they have huge expenditures, huge technical expertise and lack of scientific tools while a building sarkor park and tengelo revenue staff are salary poisu. I think even you will know in your municipality. Speaker sir, smart city je jana olela 1,500 crore. Now minister at the start said that he is not responsible. So who is responsible for it? One chairman was there who used to swipe his credit card and expenses, even he's gone to the US and he swiped the credit card at that time and 1,500 crores has been spent. He said that 200 crores is spent on, 250 crores is spent on cameras. What type of cameras, I don't know whether this you can see right to the moon or what. Speaker sir, maka dista ki you have to look into it. It is basically mud. Smart city basically is become like a monument of corruption. Monument of corruption. Speaker sir, this has put us to shame. Mukhyamantri in Augusta sangile ki Swachh Sarvekshan Awards 2023. Enka Panaji has been ranked #1 as the fastest moving city nationwide. This, I believe, is a big puzzle to me. Residents as well as visitors. Last almost 4 or 5 years, Speaker sir. 2 people have died, Ribandaracho, Panajicho, due to this contractor's fault. Judges from the High Court had to come because of the dust pollution that is in. If you look at the roads, the condition is absolutely pathetic. You feel as if you have landed on the moon. When you look at the roads, there's a shabby and pathetic work. So who is going to take responsibility for it? So because don't last mudde jao manta with regards to garbage management. This is something I believe that no management of solid waste management is there in Goa. Basically, it's only segregation at source. At present, we have waste collection and waste dumping. This is all that is there. I believe all these urban areas are mostly flooded with this garbage. Construction debris is another issue. And I want to draw the attention out to the Honorable Minister last part about TERI, the Energy Resource Institute. They have said, they have highlighted that Panaji's changing climatic change pad jata, that in particular with the sea level rise of 73 millimeters, areas like Pato, Fountainage, Santinez, La Kampala, Miramar, Karanjale, 10% Panajan Urpanam. So what steps is the corporation taking to look at it? What steps is the government taking? Speaker sir, म्हाका दिसता की आमच्या कुंकोळच्या गांवांत we have proposed the shifting ती आख्खी आल्ता municipality आहा ती alone we have moved so हें पडटा केदो कामू chairperson म्हणटा केन्ना shift जातले कामू that file is pending with you. Grant in aid 14 तुमको हे आहाय municipality 13 BJPचे एकू मोगे आहा ती काँग्रेसीची. सो आमचेर हो अन्याय कित्याक ग्रांट इन एड आमकांय दिये तुवें आयक मरे तुवें कांय दिलें ना. तुजेर केन्ना अन्याय केला? ना मुजेर केला लोकांचे अन्याय कित्याक? स्पीकर सर हे म्हाका एक ग्रांट मातशें दिये. यू हॅड प्रॉमिस लास्ट टायम सांखळी यू गिवन 5 crores. यू गिवन 5 crores. हे मातशें आमकांय दिये बिकॉज देयर लॉट ऑफ थिंग्स दॅट नीड टू बी डन. स्पीकर सर
At Amrut Mission also you had promised pipeline change. Just try and accommodate. And staff, last the staff high speaker sir, regularize korpak maga dista after what happened in Margao. You have taken a standstill. There are a lot of people in my municipality as well who are working for 15, 20 years. A lot of staff in Suda as well. Thank much fix kor. Then to fix koru mauna. Te fix mache kor hui Vasco data ani hui data ani ye mache je am answer je pod manla te am tum answer dije. Thank you sir. Speaker sir, answering on all the points raised by all the members, it is this portfolio of town planning, I'll start with town planning. This portfolio of town planning as it is a very controversial portfolio. Ata, I am not going to go into too much of depth and detail. A lot of people have said a lot of things. And I think Bob Yuri forgot to talk about some newspaper, something. So you don't have to speak. I'll speak on that. So basically, since you pointed out, I'll tell you why I raised that particular point. And I don't want to take, I never took a name of anybody on the floor of the House, and I don't want to take it also now. Basically, Speaker Sir, it is very easy for me to, whether it is A, B, C, all the members, Bob Benzi has raised certain queries. I understand he has already made a mention to me, and I'm going to be very strict as far as this aspect which you have mentioned. Kenna, you get some particular, somebody comes to you, somebody gets a NOC from Agriculture Department, somebody gets agriculture from some other department, what is required, and we process these zone changes. Now, as far as what has been already said, a lot of answers are within what was also spoken by the members of the House. So I will not go into depth of that. I will go very specific, others will be sitting at 11 o'clock in the night. Speaker Sir, Honorable Leader of the Opposition and along with him, all the other members have been talking about various, all departments. There are very multiple departments today, but talking on zone changing. The question that I had raised was what was spoken, and some people mischievously put it that from 1986 onwards to what didn't happen. Ongoing process of development. My father was the Chief Minister of the state for the longest period of time. Zone changing started case by case in those days. It is nothing new that it started. Unfortunately, then came the President's rule. When came President's rule, then came one Chief Secretary. One came the Chief Secretary who one fine day brought some new thing, and as a result of which we got stuck with that particular kind of law. And after that, what happened is that it became very difficult, because I remember these town planning meetings and all where certain decisions used to be taken, and case by case people's issues used to be resolved. In Bob Benzi's constituency also, right from the Leela onwards, I think Leela comes in the honorable member's constituency, right from Leela to your Ramada to your Radisson to Mr. Avartan Furtado's Holiday Inn, to all this was brought when my father was the Chief Minister of the state. And also bringing it on the tourism map was when we were kids, he was the Chief Minister when Shogam actually came to Goa. I am only trying to say, not getting into any party or any kind of a thing, or not saying anything about any particular thing. Zone changes started long time back. When we talk about 1985 to 2005, nearly 1 crore of square meters of land was changed, and we are all talking about protecting Goa. Different parties came to rule this state, and our government is in power under the Honorable Chief Minister. When we talk about 16B, you yourself said 1 crore and above land was changed. And when you yourself mentioned, and then suddenly you find some social media, some circuit, something happening somewhere, and somebody mentioning something. I agree. When Shri Viresh Borkar came to me, he took names, he mentioned to me certain things. I have said that I will address these issues, and I have told him that I will keep him updated on this particular. There has never been a point of time when whether it's a member of the opposition or member of the ruling party where I have not addressed any issue. When Madam Dilaila Lobo came to me and she said there's some place is running there, they are running without the permission. I just want to bring to Honorable Chief Minister's notice that we need to further strengthen the law in such a manner that the people fear of breaking the law. Somebody today from your organization only, Bob Benzi, Yuri, from your organization only makes an allegation on me that I have given permission. I didn't give any permission to anybody. Actually, today in the morning when we pre-ordered, I was telling Shri Govind Gowde that we sent a team, and this person has actually done this hill cutting in such a manner that must have taken, but unless somebody, we cannot just assume that somebody is doing hill cutting unless somebody from that vicinity or somebody brings it to my knowledge. And this, we have already filed an FIR. Where I can stop is only by filing an FIR and then continue the proceedings.
I do agree that there are a lot of people who through 16B who have got stuck as far as 16B was concerned, as a result of which we brought 17.2 for correction in the regional plan. I am not going into the detail of it, but I just want to make a mention. This, what you're talking about, 1 crore 43 lakhs, and I'm talking right from 2005, about close to about 1 crore of square meters, then more than that was converted between 2005 and onwards. If you go through today, if you see 16B from 2018 to 2022, more than that 1 crore 43 square meters, 1 lakh 43 square meters, what you're talking about. If you look at the zone change and final approvals, are given final approvals and provisional approvals, and then there was violation of certain guidelines due to which it got stuck in the court. Then in order to give relief, we came, and then ultimately we came with 39A. 39A is nothing where you have objections, suggestions, so you can file. And when you say that, when I make a mention, we have not finally notified anything. If anybody has any objection, suggestion, he can file in that particular period. And that was actually the system that was followed earlier. And only what we did is we reduced the period of number of days. Speaker sir, it is easy for me here to stand and तुम्ही ऑपोजिशनान जे कितें आसा आमच्या मेंबरान सांगला जीतान कितें सांगला म्हाका उलोवपाक सोंप्या स्टॅटिस्टीक सांगा आतां हांवें जर बाब आंतोन वाजान सांगलें आय एम अड्रेसींग द इशू इन रियल टायम बाब क्लाउड आल्वारेसान व्हिडिओ केला ते ओके आय रिस्पेक्ट हिम तो बरो नासलो तेन्ना हॉस्पिटलार हांवूच गेल्लो पळोवपाक बेश्टें सांगता तुमकां नाल्यार तुमकां दिसतलें की कोणी म्हाजेर व्हिडिओ केलो म्हणून हांव रागार जाता बी काय ना तें रागार कित्याक जावंक जाय आयज क्लाउड आल्वारेज जेन्ना ताका VVIP रूम दिवन हांवें ताका भितर दवरून ताका वेवस्थीत ट्रिटमेंट दी म्हणून सांगून बसून आयला थंय पण मेन म्हणजे कितें आहा की प्रत्येक मनीस जो आहा ताका अधिकारा तो कसो आपले विशय मांडटा ताका कितें आहा तें म्हाका प्रॉब्लम काय ना बाब एल्टनान पयलींच्यान 16B धरुना ते 16Bचे तुका सांगलेलें हांवें आमी स्क्रॅप करतले आमी स्क्रॅप केले तेज्या भायर फुडें कशें वचपाचें आयज वेदर इट इज इन्वेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड or whether it is town and country planning, we have to work in correlation which is the base plan is the regional plan only. आनी हे रिजनल प्लॅन जे तुमी म्हणटा तो बेस प्लॅन धरून हांवें जर कितेंय जर आश्वासनां दिलीं तें कशें म्हणून फुडें वचपाचें कोणी कितें केलें केन्ना कितें केलें कशें कितें हें सगळें डिटेलान बाब एल्टन तुवें जें सांगलां तें प्रत्येक सेलडीडाचेर हांव लक्ष घालतलो पूण टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट ह्या तरेचें डिपार्टमेंट आहा मनशाक मातशें वॉचफूल रावन काम करचें पडटा आयज बाब विरेश बोरकारान सांगलां तुका खबर आहा की तुवें जे कितें 4 विशय सांगल्या तेजेर हांवें ऑलरेडी लक्ष घालपाक चालू केलां हे जे टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंटाचे जेन्ना आमी उलयता आतां बाब निलेश काब्रालान सांगलें पयलीं ते FSIचे सांगलें हायटाचे आय हॅव ऑलरेडी अड्रेस दॅट इशू नाव वॉट वी हॅव डिस्कस्ड also that bill which was there, we have withdrawn that bill. There is no hard and fast rule why I have to withdraw the bill, I should not withdraw the bill, or what it is. Whatever the reason, we have withdrawn the bill. And that is nothing we will address. Commitment of the government stands. How do we address that commitment is the second issue. And as Honorable Chief Minister we discussed and we have already decided that people's commitments, the matter in which to be resolved, we will take our own time and address those issues one by one. But one thing I want to say is, and I also would like to give an assurance to NZ, is Honorable Member from Banaulim, is that if there is any issue and is there any variation, I have given you already a commitment of out of the house and in the house. That in future this 39A, the way it will function is there's no question of any kind of NDS, whether you superimpose or find any kind of remote sensing, there's no question of touching any NDS, there's no question of touching any low-lying area or a field. I have giving you a commitment on 39A, which is a new law which has been started, which amendment which we had brought with objection, suggestion. आनी कितेंय खंयचे मेंबराक तर दिसता आपल्या कॉन्स्टिट्युन्सीन खंय वयर सकयल जाता तें म्हाजे नजरेक तुमी हाडून दिवपाची गरज आहा नाल्यार म्हाकाच कळचें ना कितें जाता तें आनी मेन म्हणजे कितें आहा की सगळ्या गोश्टीचेर तुमचो लक्ष आसल्यार मागीर एसेंब्ली खातीर रावपाची गरज पडची ना मॅडमान आयल्यान म्हाका पयर सांगलें की कोणी तरी जायरात घातला पेपरान आनी 2 लाख स्क्वेअर मिटराचें कितें तिका खबर आहा तिणें म्हाका स्पश्ट सांगलां हांवें तिका कमिटमेंट दिल्ली आसा की 2 लाख सोडूनच दी ते कम्युनिटीची जमीन आहा आनी आमी ते कन्वर्ट करपाक दिवचे ना केन्ना केन्ना हांव बी मनीस लास्टाक म्हाजी तकली कितले चलता तितकीच हांव काय इतलो हुशार न्हू विजय तरी वाचून येता आमी हांगा उबे रावन उलयता तुमी जे सांगता ते मेमरी आमची म्हाका दिसता विजयची चडांत चड मेमरी विजयची आसतली आतां हें जें आसा हे कागद हे म्हाका सोंपें आहा हे फ्लोर ऑफ द हावजार बेश्टें उडोवपाक हांव दिना ते फ्लोर ऑफ द हावजार तुमी म्हायती काडा कितें आहा तें कितें कितें जालें कोणी कोणी प्रोविजनल लेटरां दिली कोणी कोणी प्रोविजनल केले ते देले आनी ते सोडून दिले सोडून दिवपाचे ते प्रोविजनल दिले ते कोर्टान गेले आनी कोर्टान उरले आतां मेन म्हणजे इशू कितें आहा की जे उरले ते उरले फुडें व्हरपाचें ना ते
एन इवन क्लाउडाचे हांव व्हिडिओ पळयताले नो प्रॉब्लम ही इज अ एल्डरली पर्सन ही इज देर आय हॅव हर्ड हिज नेम फ्रॉम द टायम आय बीन अ किड right from the days of Nylon 66 when my father had gone to inspect that property there when it was given to these Thappars to Dupao Thapar there was an issue here in the state of Goa God knows what age I was but तेन्नाच्यान तेजे नांव तरी जाणा जावना की बाबा क्लाउड आहा म्हणून क्लाउड आल्वारीस म्हणून आपण पळयल्लो म्हणून सो तेन्नाच्यान तो घरान याद काडटालो सांगता हांव बट बेश्टें म्हणून की कोणी कितें म्हणटा प्रत्येकाक अधिकारा म्हणपाक फाल्यां कितें विरेशान पॉयंट काडलो कांय हरकत ना तो आपलें काम करता फाल्यां एल्टनान कितें म्हटलें नो प्रॉब्लम पूण कितें आयज सोशल मिडिया ह्या तरेचें जालां की मनशाक काळें पेंट करपाक 2 मिनटां लागता आनी ते धवे पेंट करपाक मागीर 10 वर्सां लागता एकदां तुमी काळें करून उडयता म्हणजे एक दीस एक कोण तरी एक कितें उलयता दुसरे दीस दुसरें आनी कितें उलयता हे सोशल मिडिया ह्या तरेचें इट्स लायक आय डोंट नो हाव वॉट आय डोंट नो बेस्ट इज विजय टू डिस्क्रायब द वॉट इज दीस सोशल मिडिया एक्चुअली एंड दीस सोशल मिडिया इज सच that the social media reaches everywhere faster than light. I mean, लोक फोन ओपन करतकूच लोकांक दिसता की बाबा कितें चल्लां काय म्हणून लोक जे सोशल मिडिया चड बिलीव करपाक लागले आनी रियलिटी कमी बिलीव करपाक लागले आनी हे खरी गोश्ट आयज जे रियलिटी म्हणून हांवें केन्ना सांगलें कोणाक तरी बाबा तुमी कितें छापलां हें सारकें न्हू म्हणून हांवें तें तेन्ना ब्रीच ऑफ प्रिविलेज हांव नांव घेना हांवें तें ब्रीच ऑफ प्रिविलेज बूक केलें कित्याक इन्फॉर्मेशन जे दिल्लें वॉज एब्सोल्युटली रॉंग. My commitment on the floor of the House is that whatever apprehensions have been raised by the members, it is very easy, like I said. The other day you spoke of a private forest. When we are talking of town planning, one thing is that there are several issues. There are several times, many times people come, people ask for favors, you have to do it. There are many times in my own constituency, I was talking, somebody sent me, Usgaon, जाय ते लोकांची घरां, Honorable Chief Minister हांव सांगूंक सोदता की जाय ते लोकांची कॉलनी जाल्या. आनी ते घरां लोकांनी बांदून जाले त्यो लोकांच्यो घरां आनी आमी जेन्ना वयता थंय प्रचार करपाक काय आमी जेन्ना तेन्ना मतदारसंघान वयता म्हाजेच कॉन्स्टिट्युएन्सी उलयना पयर जितान बी सांगलां आपले घरां जी आहा ती पयलींच्यान घरां जी आसा ती ऑर्चर्डान आहा तुवें जे ऑनरेबल मेंबर विजय सरदेसायान जे सेक्शन हाडलेले दॅट इज नॉट टू अलाव दीस डिविजन ऑफ दीस ऑर्चर्ड लँड्स एंड नॉट टू मेक प्लॉट्स ऑफ ऑर्चर्ड लँड बट दॅट इज द स्टेट टुडे पीपल आर मेकिंग एंड गेटिंग अवे विथ इट ऑल्सो एंड देन वॉट हॅपन्स इज दॅट दोज पुअर पीपल देन देअर हाऊस कम्स अंडर द इलिगल एस्पेक्ट सो दे कम रनिंग देन फॉर फेवर्स हाऊ डू यू नॉट डू इट then you have to do it. It gets notified. So what if there are 21 notifications of Usgaon? It is one house application that has been put there. In addition, people are coming who have invested in the state of Goa. Then you don't want investment in the state of Goa is another question. How you want to analyze it and all that. I'm not getting into the nitty-gritty of that. But as far as Goa is concerned, today it has to be judiciously. What the sentiment of the house is that it has to be judiciously addressed. And I'm ready to judiciously address it. I'm ready to, suppose tomorrow if Rohan County has got certain thing, I will address it the way he wants to address. I have no ego SL here. And I'm not going to be not listening to anybody or doing what I feel like doing. I will not be doing that. Whether it is Viresh, whether you're in the opposition, whether you're in the ruling, everybody has a sentiment. Everybody wants work. Everybody gets work done from the department. Is such a department that it is how to tell you, it is like walking on a line of fire in the middle only because you don't know whichever side you fall, both the sides you'll get burned. So basically, Speaker sir, हे जे आमी उल्लेख करता प्रेस वयर बसल्या म्हणजे तुमकां मी सांगता हांव की हे जे आंकडे जे आहा हे हांव म्हाजे पयलीं 1,40,40,000 जाल्ले म्हणजे म्हणटा हांव बेश्टे सांगपाक नाल्यार तुमी म्हणटले कितें जालें नांव बी चड नांव केन्ना विचारूं नाका असले गोश्टी नोटिफाय बी जावंक नासले गोश्ट वेगळी ते नोटिफाय हांव उलयना हांव उलयतना न्ही हांव उलयतना हांव बेश्टें सांगता हांव उलोवंकूच ना हांवें बेश्टें सांगलें की अशें जालें म्हणून पयलीं पूण अशें जालें तें ओके आहा तें जालें पूण तें जावं न्ही आयज बाब युरीन सांगलें बाब बेन्झीन सांगलें एन आय रिस्पेक्ट हिम बिकॉज ही टेल ते धाडाधड तो सांगून मोकळो जाता ते मागीर तेका धारना मागीर फाल्यां म्हणून तुका हांव अश्युरन्स दिता जे तुका दिसता ते तूं नजरेन म्हाका तुवें सांगल्या त्यो गोश्टीचेर लक्ष म्हाजें आसतलेंच आनी तें आनी ह्यान फुडें जर खंय वयर सकयल जर जालां करेक्शनाचें निमित्त कितें न्हू निमित्त न्हू तें करेक्शन करपाची गरज आशिल्ली कारण आमी जे उलयता हावसान की इतले कोटी स्क्वेअर मिटर ते वेगळे तरेन ते वचपाचें कारण कितें आशिल्लें ते तेन्ना जावन गेले ते पोस्टमॉर्टम करपाची गरज ना ते आतां रेक्टिफाय कशें करून आमकां फुडें वचूंक जाय तेजेर आमकां विचार करपाची गरज आहा गोंयची जनतेक केन्ना केन्ना दिसता की कोणी तर सांगलें काय 4 लोकांनी व्हिडिओ केलो तांकां दिसता ते खरेंच आहा म्हणून ते व्हिडिओ आनी खरें आहा म्हणून हांव म्हणना की सगळें चुकीचें आसता पूण सगळे गोश्टीक एक कारण आसता आयज हे सगळे कल्टिवेबल तुमी म्हणटा ते दोंगराचे दिगेक जे परमिशनां ते दिल्या
हे परमिशनां दिवंक जायना ह्या देगेक आनी हांवें अश्युरन्स दिल्ले आसा बाब आंतोन वाझाक हांव ते रिलूक करतलो ते परमिशनाक तेणी म्हाका काल हांव चर्चा आमी केल्ली तेणी सांगलें आपल्याक मिटिंगाक लोकांक आपयल्या तांणी सांगलें तुवें तूं गेल्यार डायरेक्ट अश्युरन्स दी म्हणून म्हाका प्रॉब्लम काय ना म्हणून आनी हे अश्युरन्स दिवन आमकां हें करचें पडटलें म्हाका कितें आहा म्हाका पर्सनल म्हाजें कांय ना खंय चुकता तें चुकपाक जाय तें तुवें जर पळयलें बाब युरीक सांगूंक सोदता तुजें सांगता न्ही तुवें आतां ते सगळे वायनाडचे बी सांगले तुमचेच लिडराचे हय जाणा रे साहेब तूं गेल्ले ते बरें आहा ते पूण ते खंय गेल्ले भुतानीचे पळोवपाक काय कोण हय तेच सांगता ते आमी आतां रिलूक करता म्हणून सांगलें तेका ते आतां पर्सनल नांवां बी आयक एक सांगता लोकांची कंपनीची नांव बी हांव घेवंक सोदिना हावजान ते तुवें सांगलें तेणी म्हाका फोन आमी फोनार उलयले तेजें हांव करून दिता पूण कितें आहा एक तुमी लक्षांत घेवंक जाय ते वायनाड म्हणून तुमी ते इतले करता की आयज लँडस्लायड खंय जाले खंय रस्त्यार खंय लँडस्लायड जाले म्हूण तेका वायनाड हांगा गोंयान जावपाक आमी दिवं ना एक मिनीट हांव उलयतां स्पीकर सर वायनाड जातले हांव सांगना हांव उलयतां हे माधव गाडगील सांगता आय विल गो फॉर वोटिंग आय एम नो स्पीकर सर एक मिनीट I am not saying it. Madhav Gadgil is saying it. I am not asking. I am talking about. I have not heard him. I am talking about what you just He just made a statement yesterday on NDTV also. Why will I say? No. Bab Yuri has spoken. Let me speak. I am not saying whether Madhav Gadgil, you are equally competent as Madhav Gadgil. No, I'm so not. that's okay. So you are also intelligent because you have went and heard his speech. So you also are free to say that I am equally intelligent because I have taken knowledge from him. It's okay. I have no problem. You are intelligent, there's no doubt about it, because at the depth of which you go, one has to think 10 times before answering you. I just made a mention. I'm not saying, I'm not because he's a respectable person, he's a well-known person to us also. But all these things and these conversions and all these happen, these are ongoing process. An ongoing process, one has to be very judicious, and I assure the House that to be judicious as far as taking this forward. But then there's pressure. People who have got stuck in 16B, who have come and invested in the state of Goa, then they need a way out. I have not gone and sold my land to somebody or A, B, and C, whatever it is. My personal land I'm talking about. I'm making myself very clear. And second thing I'm just saying is that as far as people's sentiments are concerned, then it is important for us to see how to move forward. Now, if there's somebody, one side, Bab Nilesh is saying that higher FSI is required because that 0.6, 0.8 has outlived this time, then one has to look at how to go forward. If his sentiment in his constituency is something, I have to see that. If Alex's sentiment is something, I have to see that. Bab Ullas Tuekar asked a question on urbanization, general urbanization of the area and peripheral area. The requirement is also, Alex is not there. In his own constituency, people are coming forward and saying that please help us out and we want to build our houses, we've got land, we have stuck, we've got ancestral land, we want to do something in that land. Then what do? I can either agree to it or I can just ignore this particular, and all prominent people from his constituency. I told him the other day. When I told him, then he was himself surprised. And basically, Speaker Sir, that my intention here is very clear, is that 17.2 was brought in for correction. Yes, plus minus happens. Sometimes you want to adjust some people's, you want to speak, some people put pressure on you to adjust. Sometimes as human beings, we tend to generally be a little lenient and try to help somebody. It's not for any particular purpose or particular cause. As far as I am concerned, Bab, your colleague Carlos has mentioned that Pomburpa Hills should be no development zone. And he has suggested it should be no development zone, and I have already assured him, and I am already gone for notification also of that particular area, because it is actually very steep. And it is how it was converted, and in the past, I have no idea. And Pomburpa Hills, there were protests in that particular area, and whatever they wanted, I have already demarcated and made it in that particular manner. And as a result, all these hills and all which are there, and peripheral areas which are beyond 25% gradient, you can be rest assured they will not be touched. The rule is like that above 25% any gradient which is there, that we should not be allowing any kind of development to take place. But even if tomorrow we feel, forget about the gradient part of it, we feel that leave the gradient part of it, but it is still a slope which is steep. I am going to ask the department for every meeting to do a video and bring and present it to us in that particular format, so that we just one part. See, with regards to the hill cutting and whatever is happening, 2000 sadhya case hai. I've given you your answer says 2000 cases. Your department goes there, reports it. And when you see a dead man walking, Melo Munis Janna Horpita, Dongor, example, that shows that there is no coordination between the revenue department. Just see, your role stops at that complaint and whatever. But there has to be some mechanism
they have to be fined. The government needs to come with some mechanism. This is happening rampantly. So please come with some Before mechanism. the next session, we will sit with Honorable Chief Minister and we'll Those figure it out. 2,000 hill cutting cases No, it are... is. Now, just now I was talking to Mr. Govind Gowde in the morning, is that this has come from Priol, it became news, and everybody then looks at it as though somebody has given permission when no permission has been given. And then unless that local body or that panchayat brings it to my notice, how will I know what is happening? No, but you all come up with some stringent Yeah, law. we'll no? come up. If And it also doesn't come up, this is going to continue. We will come up because you need to put more fines, only then people will be in a position, they'll get a little scared of it. Otherwise, but then what happens is there are multiple ways of looking at it and we need to do it, and whatever we have reported to you is actually, factually, it is correct, whatever is happening in the state. The whole purpose here is that whether we are going to have a regional plan or not going to have a regional plan. Here, governments have gone on the regional plan. I am making myself clear as a zoning plan also to bring out. It becomes, when if you appoint a consultant and bring it out, then what happens is that they go on their technology, broad roads and other things. It doesn't fit in our definition at all in the state. And then it becomes a problem. So as a result of which, we have to first understand and sit down and have some sort of deliberation exactly what we want in the state of Goa. Speaker, sir, I assure the House and through your medium, I want to assure the members that they have raised all the points which has been noted by me and my office. Each and every point is going to be addressed. I'm not just going to give vague thing, and also in San Jose Real, Cruz has mentioned a certain aspect that is also being addressed. I've told him, he has already mentioned to me and sent me the plans, and I think whatever needs to be done will be done in a manner which I've assured you, telephonically I've assured Cruz that this is going to be done. And I'm going to do it that in a particular manner. सेल्डिडाचे जे कितें एल्टनान दिला ते पळयल्लें आसा. जितान जे कितें विशय हांवें सांगला ताका की आमी वचून पळया कितें तेजें कितें what is his concern. Madam Dilela came today with a communique to me. Her issue also I'm addressing. I've already told the department to go and check exactly what has happened, whether we have any application pertaining to any of these things and take it forward. That day there was in the news that in Kadamba Plateau, large number of trees have been cut, but we have not given any permission. Forest Department has not given any permission. Many times people unilaterally go and start cutting the trees, and we, at the maximum, when I intimated the PCCF, immediately we took whatever action from our side is there, we take. We have not allowed anything, and as far as private... Your answer that I gave you, your department has given permission for that subdivision, plot, with... WhatsApp... दिला मातशें 3-4 लाख 5 लाख स्क्वेअर मीटर दाखले कोण illegally तू NOC you please take action on that. I know, I've kept it here only. So basically, whatever you have said till now, whether it is Kunkulim or whether it is other areas, we have always addressed the issues that you have raised and the members have raised. As far as paddy fields... Disturb you. But the point is, you said that about the RP, governments fall because of RP. That cannot be a reason for... No, 1 minute. Let me complete. 1 minute, Minister. Speaker, sir, regional plan is required because it is fundamental to planning. In the absence of the regional plan, what you have is unplanned development. The point is, till you keep making... regional plan... I couldn't make it because there were 4 years to go. I was in 17. I was not in 24. जय सरदेसाय मंत्र्या कंप्लीट करपाचें स्पीकर सर एकूच मिनिट वो मेन मुद्दो कितें आहा मागीर सांग तूं सगळो इश्यू आयला बिकॉज ऑफ रिजनल प्लॅन केन्ना तरी करूंकूच जाय ताणें he may not like it but he has to do it. स्पीकर सर, वॉट ऑनरेबल मेंबर विजय म्हणटा तें सारकें आहा, पूण तेज्यांतल्यान ते प्लॅनिंग करपाक गेल्यार एकूच रिजनल प्लॅन जो सारको जाल्लो तो आहा तो किर्लोस्कर कन्सल्टंटान तेन्ना केल्लो तेन्ना. तेच्या नंतर प्रत्येक रिजनल प्लॅनान खंय ना खंय कॉन्ट्रोवर्सी जावन उरता. कॉन्ट्रोवर्सी जावं रे, पूण यू स्टार्ट तालुका वायज न्ही, यू स्टार्ट तालुका वायज. नाव सिटीज नाव क्रॉस तुम्ही उलोवपाक लागले थांबची ना मागीर ना स्पीकर सर, थांबपाचो इश्यू न्ही. रिजनल प्लॅन म्हणटा एक दीस जावंकूच जाय, ना जाल्यार कितें जातलें न्हू. सिटी तुमच्या गांवांनी सिटी जावपाक लागतल्यो. सिटी म्हणटा सिटीन आसूंक जाय न्ही, गांवांनी सिटी कश्यो जातल्यो. स्पीकर सर, पयली फावट आमी कन्सल्टंट्स अपॉयंट केल्या आनी थंय प्रत्येक ODP करपाक बी आमी तांकां मदत करा म्हणून तांकां सांगलें. फक्त तांकां ओवरऑल पळोवपाक, ओवरऑल तेंचें एक वेगळे तरेन फुडें व्हरपाक. इंडिपेंडंट बॉडीज आहा, इंडिपेंडंटली ते करतले. इवन मडगांवची ODP बरे भशेन. मडगांव तुवें मास्टर प्लॅन केलो तो उपेग दवरला. I as a MLA don't know what क्रॉस करिना in my own constituency. What is this? ना, मास्टर प्लॅन
डेव्हलपमेंट मास्टर प्लॅन एक प्रोजेक्शन एक कितें जाय आशिल्लें की केन्ना जावंक नाशिल्ली गोश्ट आमी केल्या इवन बाब रवी नायक आशिल्ले तेणी आमकां एमएलएक तरी कळपा जाय न्ही आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीत कितें जाता तें पूण आमी ते फायनल नोटिफाय बी करपाक ना नोटिफाय न्ही ही हॅज टू एटलीस्ट मीट अस न्ही यू थिंक यू ऑल कॅन डू विदाउट आवर सपोर्ट ना आय गॉट I will ask them that they should take all the members of the assembly. No, there is a statement by one honorable member saying there is no सगळेजण उठले आसा तर जाय consultation. अरे ताका मंत्र्याक कंप्लीट करपा तरी दिया मरे म्हाका काबार तरी करून हांगाच उरतले 10 पर्यंत 10 कितें 10 आनी मेन म्हणजे कितें की ओवरऑल स्पिकर सर जे मेंबर्सान जे कितें केलें हांवें आतांच उल्लेख केले की कोट्यांनी स्क्वेअर मिटर जे कितें जालां हे कोट्यांनी स्क्वेअर मिटर ते ऑनगोईंग चालूच आशिल्ले पूण हे जे फिगर तेन्ना आयले ते चुकीची फिगर आशिल्ली आनी आयज कित्याक लोक येता सामान्य मनशाक आतांच सीएमाक सांगतालो की आयज सांखळे सारक्या भागान सांखळे सारक्या आमच्या देवळा कडेन स्पिकर सर आयज लायफस्टायल चेंज म्हणून तेच हांव सांगतालो की लायफस्टायल लोकांक एक बरे भाशेन जाय आयज सांखळीन जे बिल्डींग येवंक लाग सांखळीच्या परिसरान आमचे आनी म्हणजे विठ्ठलापूर आनी सांखळीच्या परिसरान जर पळोवंक लागल्यार आयज शॉपिंग पळोवपाक गेल्यार लोक वयता गांवांतलो लोक वयता त्या थंय शॉपिंग करपाक केन्ना अशें नासली परिस्थिती आयज लोकांक जाय की लायफस्टायल वेगळ्या तरेचें जिवन आनी बऱ्यापैकी एक लायफस्टायल एंड क्वॉलिटी ऑफ लायफ बरें जावचें म्हणून आयज वेगळ्या तरेचे प्रोजेक्ट्स वेगळे कडेन येवपाक लागल्या हे केन्ना आमी पळोवंक ना पयलीं आनी हे हांव थारूं शकता जे गायडलायनान जे कितें आसा ते गायडलायना प्रमाणे फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न असो जे कितें चुकता जे कितें केस बाय केस तुमी उल्लेख केला ते ऑलरेडी नोट केले गेल्या तेजेर आमी करेक्शन करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो आनी मेन म्हणजे कितें स्पिकर सर टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंटाचेर उलोवंक गेल्यार रातभर हांगा बसचें पडटलें उलोवपाक आयज जें कितें केलां जें कितें चल्लां आनी जें कितें आमकां करपाक जाय कदाचित वयर सकयल केन्ना केन्ना जावं शकता कारण ते डिपार्टमेंटूच केन्ना केन्ना आमकां सेन्सिटिव्हली ते हँडल करचें पडटा केन्ना केन्ना कांय गोश्टी चुकीचे आसता कांय गोश्टी आमी पळोवंक गेल्यार की थंय एक वेगळ्या तरेचे ते टर्बो स्कॅच म्हणून हांवें सांगलें ते पयलीं एक कंपनी आशिल्ली ते एक नंबर फ्रॉड कंपनी ते फ्रॉड कंपनीचेच आमकां घेवन आमकां इमेजीस आमकां घेवन आमकां फुडें वयचें पडटा आनी ते आदाराचेर आमकां कळना की ते खरेंच स्लोपाक ते स्लोप ना आनी म्हणून आमी तेजेर विश्वास दवरपाचो बंद केला आमी वेगळे तरेन सगळ्या गोश्टी करपाचे आमचो प्रयत्न चालू आहा म्हणून आमी वी टेक सगळ्या लोकांक घेवन आमी वेगळे तरेन ते फुडें वचपाचो आमचो प्रयत्न आसूंक जाय फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे जे कितें उल्लेख केला स्पिकर सर आयज आमी जे कितें कट मोशनान जे कितें केलां जे आमचे जे कवरेज जे आसा फॉरेस्टाचे ते वाडोवपाचो 2021, 22, 23 पर्यंत आमी वाडोवपाचो आमकां एक 15 ते 20 किलोमिटर स्क्वेअर किलोमिटर आमचे ओवरऑल हे कवरेज वाडलेले आसा पूण ओवरऑल हे सगळे गोश्टी व्हेरिफिकेशन करपाक गेल्यार सॅटेलायट इमेजीन आमी करपाचो आमचो प्रयत्न आतां बाब युरीन सांगलें की हेलिकॉप्टराची गरज आहा म्हणून पूण आमी ड्रोन्स आनी इतर कांय नवे टॅक्नॉलॉजीच्या माध्यमांतल्यान एक ओवरऑल मॅनेजमेंट करपाचो आमचो प्रयत्न आमचो आसा आनी चालू जाल्लो आसा हें सोंपें न्हू तें तुमकां बी खबर आहा हे वयर जे CM नांव आशिल्लें एक दोंगर आशिल्लो आमच्याच मतदारसंघात रातचे आमी पावले थंय आनी रातचे थंय मिटींग आमी घेतली थंय वचपाक मुश्कील मागीर सकाळी आमी जेन्ना गेले सकाळी हेलिकॉप्टर घेवन ते डावजिंग करून ते बंद करपाक आतां एक सांग म्हाका एकूच तुगेलो जेन्ना फॉरेस्ट फायर जाले एंड तुगेलो आन्सर पीपल कुड नॉट गो दे योर डिपार्टमेंट सेज 2 snakes died this is your answer what is the damage mana 2 snakes died speaker sir can we get an answer like this speaker sir you can give answer it shows that the department start करचे आसा ती दोन इतलो फॉरेस्ट फायर तुगे काणकोणूय पेटलोलो स्पीकर सर काणकोण तुमकां केन्ना आयकूंक आयला कितें ना हे तुमी जेन्ना सांगता की फॉरेस्ट डिपार्टमेंट इज अ रिस्पॉन्सिबल डिपार्टमेंट यू आर सो एक्युरेट दॅट 2 snakes died आतां तांकां आतां 2च सोरोप दिसल्यार हांवें कितें करपाचें आतां हांव वचून सोदूं अरे 2 सोरोप अरे रिप्लाय दिता आसता साथ दिवपा जाय न्हू 2 सोरोप दिसले म्हणजे फुडल्या फावट तूं आयज आमदार जावन भितूर आयला तेन्ना नाशिल्लो असेंब्लीन ना आल्लो गेलते सेशनाकूय तो फुडल्या फावट तुवें हांव दोनी भोवया आमी सोदून काडया आमी कितें चल्लां तें नाल्यार जावपाचें ना तें हांव खरेंच सांगता तुका युरी तूं आनी हांव दोनी आमी टीम घेवन आमी या नाल्यार जावचें हे आतां आन्सर दिला CCF लेवलाच्या ऑफिसरान दिला म्हणजे तो बी फकाणां करतलो हांवें तुका एकूच विचारूंक पत्रकार भाव बसला म्हणून अशें छापूं नाका की 2च सोरोप आहा म्हणून फॉरेस्ट मिनिस्टर सांगता तशें जायना तें हांवें 2च सोरोप दिसल्यार करपाचें कितें मागीर
आनी तुका जर दिसता कितें तुका कोणी सांगलां कितें व्हडले 4 पांयाचे असले काय 2 पांयाचे ते सांग मागीर आमकां ते कळपाचें ना तशें आतां डिपार्टमेंट जे दिता त्या आदाराचेर There was so much loss, and only see what I'm trying to say. You check, you have no gadget. The department doesn't have any mechanism. There is no fire lines that have been drawn. See, you need to look at proactive. Position leader, you complete करपा स्पीकर सर हांवें ऑनरेबल मेंबराक सांगला आमी ड्रोन्स आमी कंप्लीट करपा नाका खूब पेटवतो तूं भिरांत दिसना म्हणजे लासत तें अरे लासपाचें आमी लासपाक दिवचे ना ते लासले तेन्ना गोबोर जालो गोबोर लासन इतलो गोबोर जालो पूण स्पीकर सर Bob Uri is unnecessarily allow me to answer. They will be sitting here all night and then it will become a casual conversation. It will not become an answer to the demands. हांवें कितें सांगपाचें उद्देश इतलेंच आहा की तूं जें सांगता तें सारकें आहा आमी कांय कडेन पावले ना म्हणून ड्रोन्स आनी बाकीचे टॅक्नॉलॉजीचो उपयोग करून घेवन ते इम्प्लिमेंटेशन स्टेजार आसा आनी तांकां ऑलरेडी सांगलेलें आसा आनी हे फावट बी तेंचें लक्ष आशिल्लें की खंय खंय तेणी कितें कितें प्रिकॉशन्स घेवंक जाय तेणी घेतला हे फावट ते 96 फायर जे 2023 जाल्ले ते देंवला टू अबाउट 11 आयडेंटिफायड फायर्स आनी दॅट्स वाय आय एम जस्ट मेकिंग अ मेन्शन ऑफ वॉट इन्फॉर्मेशन इज गिवन बाय द ऑफिसर्स. स्पीकर सर टायगर रिजर्वाचो उल्लेख तुमी केलो तेजेर तुमी तुमचो व्यू सांगलेले आसा आमचो सरकाराचो स्टँड तुमकां खबर आहा आनी मेन म्हणजे कितें आहा की तुवें जें सांगलें की आमी हे सगळे चर्चा जेन्ना केल्या की आमी ऑलरेडी वायल्ड लायफ सँच्युरी आहा तेजे फुडें वचून आनी कसलें प्रोटेक्शन आमी करतले ऑलरेडी इतले स्ट्रिक्ट रुल्स रेग्युलेशन्स फॉलो डिपार्टमेंट करता कोणाक म्हणजे हेजे कितलो इम्पॅक्ट जातलो आनी जावचो ना ते ऑलरेडी आमी चर्चा केल्या म्हणून आमचो स्टँड आमी तुमकां ऑलरेडी फाटल्या फावट आमी सांगलेले आसा स्पीकर सर. आयज प्रायवेट फॉरेस्टाचो जे प्रायवेट फॉरेस्टाचो विशय तुमी जे ऑलरेडी सांगला हांव मंत्री जाले उपरांत आमी तांकां इंटरीम रिपोर्ट ते जो आशिल्लो तो इंटरीम रिपोर्ट इन टोटल फायनॅलिटी म्हणून आमी रिपोर्ट आमी फायनल करपाक लायले म्हणजे ते आनी मॅन्युप्युलेशन करपाक कोणाक चान्स गावचो ना. म्हाज्या टायमाक तरी म्हाका दिसना की हांवें 1 इंच प्रायवेट फॉरेस्ट हांवें खंय काडला. प्रायवेट फॉरेस्ट जे रिविजनाक बी वयता ते आतां फायनल करपाक ते फुडें सरल्या म्हणजे तांकां जें कितें दिसता फायनल रिपोर्ट आय थिंक बिफोर डिसेंबर आमकां जावंक जाय की ऑलरेडी आमचो टायम खूब जाल्लो आसा तो रिपोर्ट फायनल करून आमी इंटरीम रिपोर्टचे शब्द चेंज करून इन रिपोर्ट इन टोटल फायनॅलिटी म्हणून आमी ते चेंज करून नोटिफाय केले म्हणजे ते आनी परत एकदां आमी दुसरे एफिडेवीट आमी वी आर नॉट गोइंग टू बी इन द पोजिशन टू डू दॅट. सो हांवें ऑलरेडी PCCFा कडेन चर्चा करून सांगलेलें आसा की बेगिना बेगीन हो विशय संपोवंक जाय. सांग हय तिगे जो रिपोर्ट आहा तितून पयलीं प्रायवेट फॉरेस्ट आहलें हें भुतानी सांकवाल जो प्रोजेक्ट येयलो तो तूं आतां परतून घेतलो हें तूं आतां मातशें क्लॅरिफाय कर की हांव चॅक करपाक म्हाका सीएमान बी विचारलो तो प्रायवेट फॉरेस्ट हांव ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस तुका दिता हांवें ऑलरेडी थॉमस कुकागे पेज नंबर सगळें घालून दिलो नो प्रॉब्लम. थॉमस हांव काबार करता विरेश हांव काबार करता मागीर तूं हांव सांग वेंजे वेगस वेंजे काम कंप्लीट करपाक दिया नाका. स्पीकर सर सेम प्रिस्कॉन म्हणून प्रोजेक्ट आसा मिनिस्टराक खबर आसा आतां तेका स्पीकर सर परमिशन दिला पळय. अरे मंत्र्याचें कंप्लीट जातकच तुमी ताका विचारपाचें विचारात तुमकां मदीं कोण तुमी उलयता आसतना कोणें डिस्टर्ब केलो तो TCP बोर्डान ताका परत परमिशन दिला. सो हे क्लियरिफिकेशन आमकां जाय स्पीकर सर की TCP बोर्ड प्रायवेट फॉरेस्ट आसा ऑलरेडी आनी हे मिनिस्टर विरेश बोरकर बसून घेत. सर जो विशय बाब विरेश बोरकर मांडटा तो विशय आमी पयले सस्पेंड केले परमिशन जेन्ना हांवेंनूच सांगलेलें ते प्रायवेट फॉरेस्टाचो विशय मागीर आमी ते एसेस केले प्रायवेट फॉरेस्ट कितली एरिया ते कुशीक दवरून बाकीचे कितें आहा ते हांव नो डेव्हलपमेंट स्लोप बसून आसा विरेश बोरकर हांवें ऑलरेडी कंप्लेन बसून घेत. सर स्पीकर सर तो प्रोजेक्ट जो आहा हांव मंत्री जावपाचे पयलीं ते सगळे परमिशन दिवन जाल्ले हांव आयला तेन्ना आमी ते सस्पेंड केल्ले बरोबर ऑलरेडी ते बिल्डिंगे बी उबे जावंक लागले ताका खबर आहा विरेशाक खबर आहा जर ताका दिसता की खंयचे प्रायवेट फॉरेस्ट एरियाचेर काय सर्वे नंबरचेर काम चालू आहा नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा तुका फायलूच दिता ऑलरेडी ते फायलीन सांगता तुमी परमिशन दिला म्हणटा मंत्री तुम्ही तुमचो विषय कंप्लीट करात. स्पीकर सर अँड बेसिकली कितें आहा स्पीकर सर की प्रायवेट फॉरेस्टाचे जे कितें विशय आहा आनी जे कितें ते आतां सांगला फ्लोर ऑफ द हावसाचेर दवरतात ते हांव आमच्या डिपार्टमेंट कडेन दवरून फॉरेस्ट डिपार्टमेंट टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंटाक ते व्हेरीफाय करपाक हांव दितलो. पूण कांय अशे घटना घडल्या
की घटना घडल्या जे खंय ते प्रायवेट फॉरेस्टाचे इतलें हें जावंक लागलां की आमकां सगळ्यांक त्रास जावंक लागले. प्रायवेट फॉरेस्टाचे केन्ना केन्ना लोक येवन सांगता की बाबा आपले अचानक आपले बाजू सगळी कडेन सेटलमेंट आहा आनी आपल्या कडेन आतां आपली कांय झाडां नासतना ती त्या तरेन जाल्ली आसा. कांय अशे 2 ऑफिसर बी आमकां गावले जे हांवें ऑलरेडी ते उल्लेख केल्लो. ते ऑफिसर मागीर पयशे मागपाक लागले की बाबा आमी तुमचे प्रॉपर्टी फॉरेस्ट प्रायवेट फॉरेस्टान घालपाचें ना जाल्यार आमकां इतले पयशे तुमी दिवंक जाय. ते हांवें नोट मारून हांवें ऑलरेडी डिपार्टमेंटान धाडलेलें आसा की हांकां परत आनी दुसऱ्या डिपार्टमेंटाचे असले तरी बी आमी तांकां घेवप ना. हे लोकांक आमी परत आनी तांकां सर्वे करपाक धाडूं नाका. पूण फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक बेगिना बेगीन हे सर्वे कंप्लीट करून हे प्रायवेट फॉरेस्टाची खूब वर्सां जालीं प्रायवेट फॉरेस्ट म्हणून चल्ला. सुप्रीम कोर्ट पर्यंत आमी जे गेले, आमी हे जे कॅनपीचो जो विशय आशिल्लो ते थंय पळय ऑर्डर हाडली आनी हे लोकांचे हितान जे कितें काम करपाक जाय ते करपाक आमी प्रयत्नशील आसा. बेंजीबाब कंप्लीट जावं दी कंप्लीट जावं दी. बसून घेयात. कंप्लीट जावपाची. कंप्लीट जातकच तुमी उलयात. बसून घे. सो स्पीकर सर हे सगळे गोष्टी आमी जे इवन इल्लिगल ट्री कटींग हेजेर डिपार्टमेंट एकदम सक्रिय आनी कितें कांय पावर आमकां ते वाडोवचें पडटलें. कित्याक लोक केन्ना केन्ना गृहीत धरता की डिपार्टमेंट एक्शन घेवचें ना. टावन प्लॅनिंग एक्शनाचे मर्यादीत पावर असल्या कारणान टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करून आमकां कसलेय परिस्थितीन आमकां ह्यो एनफोर्समेंटाच्यो ज्यो गोश्टी आहा हे फक्त FIRचे मर्यादीत न दवरता आमकां ते फुडें वचून वेगळे तरेन आमकां विचार करचो पडटलो की आमकां कशें फुडें वचूंक जाय. आयज बिलांचे निमित्तान टावन प्लॅनिंग बिलाचे निमित्तान परत एकदां हावजाक क्लॅरिफाय करूंक सोदता. ते वॅलिडेशनाचे क्लॉज हांवें घालूंक ना. ते वॅलिडेशनाचे क्लॉज तुमी सगळ्या लोकां कडेन सगळ्या मेंबरां कडेन बिलां आसता. ते बिलान वॅलिडेशनाचे क्लॉज कोर्टान वचपाचे ना. ते लॉ डिपार्टमेंटाचेर सजेशन आहा आनी लॉ डिपार्टमेंटान घातला. ते आमच्या डिपार्टमेंटान कांय सजेशन केलें ना. आनी म्हणून हांव क्लॅरिटी कारण चर्चा ह्या तरेन जाला की आमकां म्हणजे एक डिक्टोटोरियल फॉर्म ऑफ गव्हर्मेंट आमी चलयता म्हणून असले वेगळे तरेचे एक भावना लोकां मदीं निर्माण करपाचो प्रयत्न केला आनी लोकांनी तेजेर भाशण दिलें सगळें केलें. पूण हे सगळे लॉ डिपार्टमेंटान जेन्ना सजेशन करता की हो क्लॉज आसपाक जाय तो क्लॉज मागीर ते दवरचो पडटा स्पीकर सर. म्हणून आयज आमी तो बिल बी विड्रॉ केल्लो आसा. ते बिलाचेर आनी चर्चा करूंक ना. आमी 39 मुख्यमंत्री सांगला 39चे थ्रू ह्यो सगळे गोश्टीचेर आमकां तोडगो काडपाक जाय. ते तोडगो आमी काडुया. तेज्या नंतर जर कितें आनी करूंक जाय की आमी चर्चा करून आमी ते योग्य तरेन आमी फुडें व्हरपाचो. लोकांचे इन्व्हेस्टमेंट जे आसा गोंय राज्यान आनी इन्व्हेस्टमेंट सेंटिमेंट हांव एक हावजान सांगूंक सोदता की इन्व्हेस्टमेंट सेंटिमेंट आमी दुखोवपाक दिवचें ना. आयज आमी बील फाटीं घेतल्या. आयज आमची चर्चा जाली बील आमी फाटीं घेतल्या कांय प्रॉब्लम ना. पूण आमकां ते फुडें कशें वचूंक जाय हेजेर बी चर्चा जातली आनी हेजेर चर्चा जावन आमी एक वे आउट काडपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. म्हणून कोणी चिंतीत रावं न्ही. गोंय राज्यान जर लोक येता आतां ते कशें येता. आयज तुवें सांगले प्रमाणे वेगवेगळे लोक येता ते आमी करपाचें तरी कितें. आयज तुमी साश्टीक गेल्यार आतां बाब वेंजीच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन काय आनी खंयच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आयज हे हॉटेलां आयलीं कशीं. कित्याक खंयची त्या मनशांनी कोणाक तरी विकले आसतले जमीन म्हणून ती आयली. आयज लिला हॉटेलाचे सेंट रिजीस जाले. कंप्लीट जावपाची. कंप्लीट जाल्या शिवाय काडटा. पयलीं कंप्लीट जावपाक दी. स्पीकर सर नो. स्पीकर सर आतां हे सगळे गोश्टी कंप्लीट करा. जर फुडें वचूंक जाय आयज गोंय राज्यान आयज आमी कोणाक फोर्स करिना की तुमी तुमची जमीन विकपाक जाय काय तुमी तुमची जमीन कितें करपाक जाय. हे प्रत्येकाचो अधिकार. तुमचे कडेन जमीन आसल्यार तुमी ठरवू शकता की तुमकां कितें करूंक जाय. आयज कोणा कडेन जर जमीन आसली तो थरयता आनी मागीर गव्हर्मेंटा कडेन गायडलायन प्रमाणे आमी मागीर तेजेर आमी जे कितें अप्लाय करता आमकां हे डिपार्टमेंट तेच्या खातीर. आनी हे सगळे गोश्टी जर फुडें स्पीकर सर व्हरूंक जाय. आयज ऑनेस्टली स्पिकींग स्पीकर सर आयज जे पोंबुर्पा हिलचे जे प्रोटेस्ट चल्लेले तेणी जेन्ना म्हाका पत्र दिलें ताबडतोब हांवें ते सगळे आमी टोटली नो डेव्हलपमेंट म्हणून आमी सोडून दिले. येस तुम्ही स्पीकर सर वुमन अँड चायल्ड डिपार्टमेंटाचेर उलयतना मुख्यमंत्रीन ऑलरेडी डायरेक्शन दिल्या. तूं आज युरीन सांगलें की पत्र धाडून दिलां तुका की कित्याक खुबशे कडेन ते डेफिशियन्सी गावल्यो आमकां. आनी deficiencies we checked after you gave. There are no deficiencies. Deficiencies of vitamin M. Vitamin M are deficiencies. पोजिशन लीडर युरिया लेमाव. आमकां ते लाडली. पोजिशन लीडर युरिया लेमाव जस्ट आतां स्टार्ट केला जस्ट कंप्लीट करपाक दिया मरे. कंप्लीट करपाक तरी दी न्ही. तुका उलयता आसतना कोणें डिस्टर्ब करूं ना न्ही तुका. ताका कंप्लीट करपाक दी न्ही. स्पीकर सर हे सगळे फुडले जे आमी मागता पयशे ते आमकां तुजे क्लियर करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आमी आतां हे थरयलां
डिपार्टमेंट आनी डिपार्टमेंटाक घेवन की हे सगळे केसीस जे उरल्या जे कितें सर्वे ते ऑनगोईंग आसूं दी पूण कमिटीची मिटींग ऑलरेडी 31 जुलय 2024 दवरलेली आसा अँड आय अश्योर द हावस दॅट मॅक्झिमम केसीस ड्युरींग दॅट टायम बाय दॅट टायम आय आस्क देम टू सी दॅट सॉरी 31 जुलय दवरलेली मिटींग आनी फुडें जें कितें करूंक जाय ह्या म्हयन्याच्या ह्या ऑगस्ट म्हयन्यान आमकां जें कितें करपाक जाय तें आमी क्लियर करतले जशें जशें आमकां क्लियरन्स कमिटी दिता ते सगळ्या गोश्टीचेर आमी वील सी दॅट कॉन्स्टिट्युन्सी वायज ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी क्लियर करून लाडली लक्ष्मी आनी जें कितें क्लियर करपाक जाय तें क्लियर करतले जे ग्रांट्साचे उल्लेख केलो गेलो आय थिंक मोर ऑर लेस it's on line. I'm just talking to the department wherever it is. All amounts are very small amounts, but we will make sure that there is no delay in giving the grants to these institutions. Child care institutes. I'm aware. Now, immediately, they are all small amount. Which one are you talking about? Grants are small. What Child care institutes. 10% share you have to give. No, we will give 23, 24 is not. Child care we will give them. And also, Speaker sir, in addition, हांवें फॉरेस्टाचे प्रायवेट फॉरेस्टाचे उल्लेख केले आनी WCDचेर आमी अंगणवाडीचो जर विशय केल्यार अंगणवाडी मुख्यमंत्री खबर आहा की आमी एक मॉडल अंगणवाडी करपाचें आमी थरयल्लें आसा आनी तें कांय कारणा खातीर खंय तरी जमनीचो विशय आसा खंय कितें आसा म्हणून तो उरला CMाक खबर आहा आमी पयशे आमी PWCका GSIDCक दिल्ले पूण परत म्हाजी विनंती आसतली मुख्यमंत्री की कॉम्प्रिहेन्सिवली एक मॉडल म्हणून प्रत्येक तालुक्यान बरें जे खरेंच गरजेचें आहा तें GSIDCनूच केल्यार आमकां दिसता तेजो आउटकम बी आमकां बेगीन गावतलो आनी हे सगळे गोश्टी करपाक एक मॉडल अंगणवाडी म्हणजे ते भुरग्यांक बी दिसूंक जाय की बाबा आपूण ते थंय वयतलो भाडें जें आसा तें भाडें वाडूं शकना ते गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे गायडलायन प्रमाणे तितकेच पयशे गावता आनी तितकेच स्टेट आपलो शेअर दिता अंगणवाडी ओपन करपाक बी पावर आमचे कडेन ना अंगणवाडी ओपन करूंक जाय जाल्यार आमकां केंद्रांतल्यान आमकां परमिशन हाडचें पडटा वुमन एंड चायल्ड मिनिस्ट्री कडल्यान तरच आमी अंगणवाडी आमी हें करूं शकता कांय कडेन जे खंय पंचायतीन आमकां जागो दिला कांय शाळा मुख्यमंत्री आमकां दिल्या ह्या गोश्टीचेर आमी हे सगळे गोश्टी आमी फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न आमचो चालूच आसा स्पीकर सर जाय ते अर्बन डेव्हलपमेंटाचे काही कॉमन केडराचो जो विशय आहा हे म्हाजी विनंती हांव हावजान सांगूंक सोदता की आमी परत एकदां DMAक सांगून आमी आमचे सांगलेलें आसा हे बेगिना बेगीन व्हरूंक जाय कांय चर्चा अशी जाली की स्टाफ एक कडेन उरता मागीर ते कोणाकूच आयकना आनी कॉमन केडर खंय ना खंय आमकां खंय तरी ते इम्प्लिमेंट करपाची गरज आहा आनी त्याच बरोबर स्पीकर सर जे 15 वर्सां 10 वर्साचे वयर लोक जाल्ले आसा आनी ते थंय तेंचे खातीर पोस्ट करून तांकां खंय ना खंय तांकां रेग्युलरायज करपाचो रेग्युलर म्हणजे ते पोस्ट करून कितें तरी सोल्युशन काडपाक जाय हे हांवें ऑलरेडी नोट मूव केल्लें आसा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान तेच परिस्थिती आहा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान ते आतां जाणटे जावपाक गेले पूण ते आयज खंय ना खंय तांकां एक वाट काडून आमकां वेगळ्या तरेचें कितें सोल्युशन तांकां काडपाची गरज आहा स्पीकर सर बोंडलाचो कोणी उल्लेख केलो बोंडलाचे हांवें विनंती केला CMाक की आमकां खंय तरी लोन तरी घेवपाक आमकां दिवचें नाल्यार ते एक वेगळ्या तरेन एक वेगळें मॉडल जे बायकला झू तेणी केला मुंबय त्या तरेन एक कॉम्प्रिहेन्सीव हे करपाक जाय आयजचे परिस्थिती आमकां 2 वाघ सँक्शन जाल्ले हांवें ते रिजेक्ट केले आमकां नाका म्हणून कित्याक वी डोंट हॅव दॅट आमकां तें पळोवंक जाय जाल्यार इट शूड बी अ कॉम्प्रिहेन्सीव वे लोकांक दिसूंक जाय की आपूण थंय वचून भुरग्यांक वचून थंय आपूण ते थंय भोंवतलो दिसतलें पूण तशें परिस्थिती ना सद्याची परिस्थितीन आयज सद्याचे परिस्थिती हाडपाक म्हाका दिसता आमकां खूब मेहनत करची पडटली ते करपाचो आमचो प्रयत्न आसा आमी सजेशन्स दिल्ले आसा गव्हर्मेंटा कडेन की आमकां ह्यो तरेच्यो गोश्टी आमकां फुडें वचूंक व्हरपाक जाय आनी मेन म्हणजे स्पीकर सर मेन म्हणजे आनीक हे सगळे तुमी जे उल्लेख जे केल्या हां खंयचे ब्रेकअप I'll give it to you. I see. Also details of total amount of change of zone covered under 39A and 17(2) because the figures presented by you are incorrect. Yeah, तुम्ही on the floor of the house घात म्हणले 5 मिनटां सभागृहाचे कामकाज 15 मिनिटांनी वाडयता स्पीकर सर हांवें परत सांगता हांव हांगा कोणाचेर ब्लेम गेम करपाक हांवें सांगलें की हांव घालता फ्लोर ऑफ द हावस पूण हांव हे हातीना म्हाज्या तुका जाय जाल्यार कॅबिनान येवन पळय हांव घालिना फ्लोर ऑफ द हावसाचेर तू हे फ्लोर ऑफ द हाऊस घात म्हूण एश्युरन्स दिली आतां तू नेकार वयता ते म्हाजो प्रोरोगेटीव तुका फटयना हांव तुका दिता हातीन मागीर तूं जाय तें कर तें घेवन पूण कितें आहा एक फ्लोर ऑफ द हावसात दवरपाचो म्हणजे दुसऱ्यांचेर बोट दाखोवपाचें म्हाका करपाचें ना आनी हांव करचो बी ना आनी कित्याक म्हाज्यातल्या तोंडांतल्यान आयलें भायर की हांव फ्लोर ऑफ द हावसाचेर दवरतलो तूं येतात न्ही म्हाका मेळपाक रेस मागोस तुका 3 प्रोजेक्ट सांगलेले बॅक घे म्हूण आनी मेन म्हणजे कित्याक स्पीकर सर हांव एकूच सांगूंक सोदता की आयजचे दिसा
हांव गोंय राज्याचे विश्वासघात करपाक मंत्री जावंक ना. हे TCP आहात तसो पोर्टफोलिओ जेजे म्हाका लक्ष दिवन काम करचें पडटा आनी सेन्सिटीव पोर्टफोलिओ आसल्या कारणान लोक इन्वेस्ट गोंयान करता तांकां सोल्युशन दिवपाचें काम आमकां करता. प्रत्येकाचो वेगळ्या तरेची विचारधारा आसतली. जे विरेश सांगता पळय ताका खबर आहा खंयच्याय विशयाचेर हांवें जर एक्शन घेवंक ना. हांव मानता की केन्ना केन्ना आमचे कडल्यान थोडो वेळ लागूं शकता पूण हे वेळ जालो तरी बी तेजेर आमी तुवें जें सांगलां ते तुका हांवें जे अश्युरन्स दिला तेजेर म्हाजें काम जातलेंच. पूण हांव हावजान खंयच्याय कंपनीचें नांव घेवंक सोदिना. स्पीकर सर आमी उलयल्ले आसा हेजेर. हांव आनी तेजेर चर्चा करपाक वचना पूण मेन म्हणजे दुसऱ्यांचेर ब्लेम गेम हांव घालूंक सोदिना. इतलेंच सांगून हांव एक सोंपयता. स्मार्ट सिटीचे उलयले स्मार्ट सिटीचे 200 करोडा कॅमेरा गायले ते 250 करोडा कॅमेरा गायले ते एक कॅमेरा हांगा दवरला. तुम्ही सगळे उबे रावले अशें जावचें ना न्ही. मंत्री फुडें वचूं. मंत्री फुडें वचूं. स्पीकर सर हे हांव फ्लोर वता तांकां वाचून दी मागीर सेपरेटली. हांव दवरता ते फूल एक्सप्लेनेशन हांगा दिल्या ते. कितलो कॉस्ट फुडें Because I request the honourable members, in view of the assurances I have given, I am not given all 100% assurances, but whatever assurances I have given, to withdraw the cut motion and to support the demand. फुडें वचया. फुडें येस. आतां हांव दिल्ल्या वळेरी क्रमांक 13 आशिल्ल्यो मागण्यो क्रमांक 54, 55 आनी 58 आनी 68 वेल्यो कपात सुचोवण्यो सभाघराच्या मतदारांत घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. ना म्हणटाराचें म्हणणें मान्य जालें. ना म्हणटाराचें म्हणणें मान्य जालें. कपात सुचोवण्यो नामंजूर जाल्यो. आतां हांव वळेरे प्रमाणे आजच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 54, 55, 58 आनी 68 सभाघराच्या मतदारांत घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाराचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाराचें म्हणणें मान्य जालें. मागण्यो क्रमांक 54, 55, 58 आनी 68 मंजूर जाल्यो. The Goa erection of shack on public beaches regulation and control bill. Yes. Mantri. Sir, I request for leave to move the motion to introduce bill number 33 of 2024, the Goa erection of shacks on public beaches regulation and control bill 2024. प्रश्न असो आसा. द गोवा इरेक्शन ऑफ शॅक ऑन पब्लीक बीचीस रेग्युलेशन आनी कंट्रोल बील 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. मंत्र्यान विधेयक म्हणचें. Sir, I introduce the bill. द गोवा इरेक्शन ऑफ शॅक ऑन पब्लीक बीचीस रेग्युलेशन आनी कंट्रोल बील 2024 सभाघरांत मांडल्या. The Goa Town and Country Planning Amendment and Validation Bill to फाटी घेवपाक खातीर आतां नगर नियोजन मंत्री विश्वित राणे हाणें द गोवा टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग अमेंडमेंट बिल आनी वॅलिडेशन बिल 2024 फाटी घेवपाक प्रस्ताव मांडचो. Under Rule 160, I would like to move the motion to withdraw the Goa Town and Country Planning Amendment Validation Bill 2024. प्रश्न असो आसा. द गोवा टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग अमेंडमेंट आनी वॅलिडेशन बिल 2024 फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. बिल फाटी घेवपाक प्रस्ताव मान्य जाला. आतां मंत्र्यान फाटी घेवचें. Sir, I withdraw the bill. The Goa Town and Country Planning Amendment and Validation Bill 2024 फाटी घेतला. The Goa Clinical Establishment and Registration and Regulation Amendment Bill 2024. आता भलायकी मंत्री श्री राणे. I would like to move the motion to withdraw the Clinical Establishment Registration Regulation Amendment Bill 2024.
प्रश्न असो आसा द गोवा क्लिनिकल एस्टाब्लिशमेंट एंड रजिस्ट्रेशन एंड रेग्युलेशन अमेंडमेंट बिल 2024 फाटीं घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. बिल फाटीं घेवपाक प्रस्ताव मान्य जाला. आतां मनशान बिल फाटीं घेवचें. आय विड्रॉ द बिल. द गोवा क्लिनिकल एस्टाब्लिशमेंट रजिस्ट्रेशन एंड रेग्युलेशन अमेंडमेंट बिल 2024 फाटीं घेतला. द गोवा म्युनिसिपल अमेंडमेंट बिल 2024 फाटीं घेवपा खातीर आतां नगर विकास मंत्री विश्वित राणे हांणी द गोवा म्युनिसिपल अमेंडमेंट बिल 2024 फाटीं घेवपाक प्रस्ताव मांडला. अमेंडमेंट बिल 2024. प्रश्न असो आसा द गोवा म्युनिसिपल अमेंडमेंट बिल 2024 फाटीं घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. बिल फाटीं घेवपाक प्रस्ताव मान्य जालात. आय विड्रॉ द बिल. येस. द गोवा म्युनिसिपालिटी अमेंडमेंट बिल 2024 फाटीं घेतला. द सिटी ऑफ पणजी कॉर्पोरेशन अमेंडमेंट बिल 2024 फाटीं घेवपाक खातीर प्रस्ताव. आतां नगर विकास मंत्री श्री विश्वित राणे हांणी द सिटी ऑफ पणजी कॉर्पोरेशन बिल अमेंडमेंट फाटीं घेवपाक प्रस्ताव मांडला. मोशन टू विड्रॉ द सिटी ऑफ पेंजीम कॉर्पोरेशन अमेंडमेंट बिल 2024. प्रश्न असो आसा द सिटी ऑफ पणजी कॉर्पोरेशन अमेंडमेंट बिल 2024 फाटीं घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें जालें. बिल फाटीं घेवपाक प्रस्ताव मान्य जालात. म्हणजे बिल फाटीं घेवपाचो प्रस्ताव. द सिटी ऑफ पणजी कॉर्पोरेशन अमेंडमेंट बिल 2024 फाटीं घेतला. सभागृहा मुखार कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान सभागृह मंगळार 6 ऑगस्ट 2024 सकाळीं 11:30 मेरेन स्थगीत करता.